होता एक झाले दुसरे तर सांगता पळय स्पीकर सर की आपण एक खंय विधवा झाली बायल जाल्यार फोर्स करतले फॅन मारतात त्या सिच्युएशना लागून तो बिल फाटी घे म्हणटा स्पीकर सर म्हाका स्पीकर सर लॉ जर कोण हातीन घेता लॉ कोण हातीन घेता तो सांगता ते सारखे क्रिमिनल सिव्हिल मॅटर म्हणून सांगता ते सिव्हिल आसा शी स्टील हॅज अ रायट स्पीकर सर आणि कम्युनियन ऑफ लॉ शी स्टील हॅज अ रायट ऑन द हजबंड प्रॉपर्टी तो किती सांगतालो स्पीकर सर आणि कोण आसा स्पीकर सर म्हाका दिसता हे बिल क्लियर आसा पण कित्याक काडटा जस्ट टेल अस द रिजन खंयचो ब्रदर इन लॉ आनी कोण सिस्टर इन लॉ ही तुमकां मेळ्ळा तुझो ब्रदर इन लॉ तुझो सिस्टर इन लॉ मेळलो सांग मरे गिव दिस नेम गिव से दॅट म्हजो ब्रदर इन लॉ बिल खंयचे स्पेसिफीक कोणा खातीर हाडिना ओके स्पेसिफीक कोणाच खातीर हाडिना कितें इतले बिलां हाडपाक लागले तुमी स्पीकर सर आमी पळयता की गोंयच्या कायद्या प्रमाणे प्रॉपर्टी जी आसा पळय न्ही लग्न जाल्या उपरांत म्हणजे मिसेसीक हाफ प्रॉपर्टी ऑटोमॅटिकली वता ओके आनी तिका रायट आसा ओके त्या खातीर म्हणजे ब्रदर इन लॉ स्पीकर सर एकूच सांग बेनामी ट्रान्झॅक्शन म्हणून आसता पळय ऐकून घ्या कशी जाता अशी कशी जाता ती सांगता तुका बसून ना स्पीकर सर हाजेर मुख्यमंत्र्यान विचार करचो कोण कोणाच्या नांवार घेता कशें ट्रान्सफर जाता आनी ताका गिफ्ट म्हणून दिता आनी तें सगळें लिगल जाता स्पीकर सर हाजेर तुमी विचार करा तुमकां फाल्यां ओगीच कोण कितें कितें बरयतलो आनी तुमची फकाणां करतलो काबरालान जर कोणा तरी हाडला काबरालाक कोण मेळ्ळा जाल्यार डिफरंट हांव म्हणून विचारता कोण तुमकां मेळ्ळा तो सांगचो स्पीकर सर कोण कोणाकूच मेळूंक ना ओके गोंयच्या कायद्यानुसार परत ना जाल्यार कितें जालां आमी म्हणटा त्या अनुसार ना जाल्यार परत हे जे हर्डल्स क्रिएट जाता पळय न्हू हेका लागूनच म्हणजे ब्रदर इन लॉ आनी सिस्टर इन लॉ ह्या खातीर एटीन ब्लड रिलेशन जरी नासले आसत जाल्यार ताजो रायट्स शेअर्स जो दिवपा खातीर ताका रायट आसा दिवपा खातीर सो दॅट त्या खातीर बिल हाडटा Yes, Minister. Speaker, sir, I request to move that Bill number 10, 2023, the Indian Stamp Goa Amendment Bill Just 2023 be passed. कन्सिडरेशन नका हय मंडळाचे म्हणणे मान झाले हय मंडळाचे म्हणणे झाले विधेयक विचार डिव्हिजन मागला मरे विजय मागला डिव्हिजन मागला डिव्हिजन मागले त्याने विजय मागला आम्ही उभं राहू सर इन फेवर स्टँड अप फेवर एल्मर भाऊजी पार्टी भाऊजी मंडळाचे काय राव, 27. भाऊजी काबराल काबराल भाऊजी भाऊजी तुझी काय फाल्या दितात पळय तुझी डिव्हिजन माग आता उभे राहा अगेन्स्ट कोणा ते सांगता हय मंडळाचे 27 भाऊजी Against. मीना मीना असा ते 7 अगेन्स्ट 7 येस एकटो ना जालो पळय हांव आतां हें विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रतिमथ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां कलम 2 कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रतिमथ्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात मनसूर मंत्र्यांनी आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो मिनिस्टर Speaker, sir, I request to move that Bill number 10, 2023, the Indian Stamp Goa Amendment Bill 2023 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां हय मंडळाचें म्हणणें मान्य जालां भारतीय स्टॅम्प गोंय दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जालां गोंय अनधिकृत बांदकामाचो अधिनियमनकरण दुरुस्ती विधेयक 2023 रेव्हेन्यू मिनिस्टर Speaker, sir, I request to move that Bill number 11 of 2023, the Goa Regularization of Unauthorized Construction Amendment Bill 2023, be taken into consideration. येस प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जाका मान्य आसा ताणें ना म्हणचें स्पीकर सर Speaker, sir, Rahul Tamre. सांग बाबूश सांग Speaker, sir, Speaker, sir, reason for extension of time limit for 90 days of Goa Regulation of Unauthorized Construction Act 2016, Goa Act 20 of 2016.
Many persons who have carried out constructions which are coming under the purview of term unauthorized construction, as defined in Section 2H of the Goa Regulation of Unauthorized Construction Act 2016, Goa Act 20 of 2016, have approached the government with a request to extend the time limit for filing of applications for regularization of their unauthorized construction, as they could not file the application within the time limit as specified in the said Act, on account of being unaware of the provisions of regularization of such unauthorized construction contained in the said Act, or due to several other unavoidable circumstances. Many of them have filed application away expiry of such time limit, some of which are pending for final disposal in an inquiry under subsection 3 of Section 3 before the authorized officer, while some are pending for final disposal in an appeal under Section 7 against rejection of application being made beyond time limit before the government now. Therefore, it is seen that the purpose of the said Act stands defeated. It is the above cases, if the above cases are not given opportunity. However, as on date, total 2,445 applications has been rejected out of 8,320 applications for various reasons by the deputy collectors of the concerned talukas. Yes. Speaker, sir, the title itself of this bill makes it clear that unauthorized must be made legal and authorized. I would only ask the Honourable Minister, a very specific thing to do is you need to add the incorporated domicile clause so that, Speaker, sir, you protect Goans and there is no misuse of this act. हो आमी एक्ट हाडिल्लो गेले खेपे जेन्ना LAQ आमी घालो तातूंत आन्सर मेळ्ळें की 5,291 एप्लिकेशन्स रिसीव जाली हय आनीक 1,000 रुपया तुवें घेतले पर एप्लिकेशन 10,000 सॉरी आनी आतां तुवें सांगलां की 2,445 तुवें भायर उडयली आउट ऑफ सम 8,300 स्पीकर सर म्हजो पॉयंटेड क्वेश्चन आहा how many of these applications are pending, accepted and rejected? Sarke exact. Kidak your LAQ gives a different answer. 1 minute. Of this, how many are in one's own land and how many are in Comunidad land? Will houses where temporary house number is given under recent Panchayat Raj Act be eligible for regularization? How will government guarantee that private property is not encroached and claimed under regularization in the future? Because, just give me answers to these questions. Because this has got nothing to do as far as Comunidad land is concerned. This is only on private lands. But yeah. you will, for example, you will encroach on my land. And illegal construction, and you will give a number and regularize that. No. Speaker sir, हितूर clear असा own land. पयली act जो आहा पळय न्ही 2014 पयली ज्याच्या स्वताच्या जाग्यान बांधलेले घर स्वतःचे जागो म्हणल्यार कितें ओनरशिप विकत घेतलेलो ओनरशिप तुझे ओनरशिप घेवना ते बरें आनी हे आतां 2016 एक्ट कितें जालो 2016 एक्टान 5,291 एप्लिकेशन घेतली ते विचार विचारले बरोबर आसा 2016 पर्यंत एप्लिकेशन तुम्ही घेतलेली तांचे कितें जालें 5,000 अरे राव रे भाऊजी मातसो बस तुझं भाऊजी वतलो घरा गेले की कोळशा कसो करतालो भाऊजीन हाडले आसतले कोण भूमिपुत्र भरपाक हातून हे भूमिपुत्र न्ही मरे हे भाऊजीन हाडिल्ले ते भूमिपुत्र लास्ट टाइम See, as far as the applications are concerned, total application received was 8,320. Disposed applications are 1,046. Rejected are 2,445. Now, some of these applications are rejected because of this delay. And pending application are 4,829. Yes. Only one this thing. The Honourable Minister may only clarify that those except which are rejected because they were not filed within time, what guarantee is that they will not apply under this and now get reapply and then be considered again? No, that's the reason we have given them a chance for another 90 days time. All those applications will be taken into consideration now. Even a new application also will be taken. Speaker sir, I stand to oppose... new application, that's the reason we said whoever missed out the date. Speaker sir, I stand to oppose this amendment.
तुम्ही पळयता आसतले लास्ट टायमूय तांकां एक्सटेंशन दिलें आनी 180 दीस दिले जे अनऑथोरायज इट सेल्फ सांगता की अनऑथोरायज म्हटल्यार इनलिगल स्ट्रक्चर्स जे आसा तांकां लिगल करपाक सोदता. आतां मिनिस्टर म्हणटालो की आमी जे गोंयकारांचेच आसा ते करूं सोदता. हांव म्हणटा की इनलिगलिटी सगळ्यांनी केल्या कोणानूय करूं त्यो आयज खंय ना खंय ते लिगल करपाक सोदता. आयज तुम्ही पळयता आसतले हांगा मेन्शन केला स्पीकर सर मुद्दम 3 of C any unauthorized construction by application in undivided property jointly held by a unit of family तांकां ते लिगल करूं सोदता. म्हटल्यार एनी आतां तितून तो खंयचोय आसूं आतां ऑर्चर्ड लँडार समज घालता आनी तितून डिविजन करूं ना तेवूय मेन्शन केला. समज खंयचोय इनलिगल स्ट्रक्चर लिगलायज करपाक सोदता आतां एक्सटेंशन परत वाडयता. आतां हितून प्रमोशन झोपडपट्ट्यांक दिता. सद्याक तुम्ही पळयता आसतले आख्खे गोंयभरान झोपडपट्टे चालूच आसा आनी हेजेर खंयच मेन्शन केल्लें ना की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन नाव नेटीव गोवन जे नोटरायज एक्टा प्रमाणे पासून आसा नेटीव गोवनाक दिवचो हेंय तेजेर मेन्शन केल्लें ना. म्हटल्यार कोणूय येतले आनी खंयूय बांदतले स्ट्रक्चर. स्पीकर सर तो जे आत्तां एप्रेन्शन जे आसा पळय न्ही तेजें कोण आतां बांदपा खातीर न्हय परत एकदा हांव क्लियर करता. 2014 पयलींचें जेचें स्वताचें घर आसा स्वताच्या जागेन एक्सटेंशन 114 ताज्या नांवार आसा. ओके तेणी पार्टिशन केला म्युटेशन केला एक क्लियर आहा पयलींचें आणि जॉईंट आसा जर जॉईंट प्रॉपर्टी आसा जॉयंट प्रॉपर्टी आसतली तेजे कडेन बट तेणी पार्टिशन करून आपली क्लियर केल्ली आसा. ओके तितून तेणी घर बांदलां फक्त ते वयल्यान म्हणजे सरकाराक कसलोच रेव्हेन्यू दिनासतना बांदलेलें. ओके तेद्या वेळार तो आतां सरकार ताका ऑथरायज करता ताज्या कडल्यान फीज घेता. ओके आनी भितर वयल्यान थोडेशे एकूच म्हणजे ताका रोड क्लियरन्स सेटबॅक हे ते सगळें वचून इन्स्पेक्शन करता सगळें करता. आतां कोणाक करपा खातीर न्ही 2014 तेजी डेडलायन आशिल्ली 2014 पयलींची ती थोडी एप्लिकेशन्स आजून थोड्यांनी कोणी करपाची उरलेली तांकां परत एकदां सरकार ऑपॉर्च्युनिटी दिता. 2014 आनी दुसरी गजाल आसा जस्ट म्हणजे अपोजिशन लिडरान जे उलयले म्हणून तेणी रेजिडेन्शियल क्लॉज जर कोणी येवन स्वताच्या जागो कोणा कडल्यान विकत घेतला आनी घर हांगा जर बांदलां जाल्यार तेचें घर रेग्युलरायज जातलेंच. जाल्यार तेणी विकत घेवन बांदलेलें आसा. पार्टिशन म्युटेशन सगळे प्रोसेस कंप्लीट केल्या. आमी ताका आडूंक शकना स्पीकर सर. म्हाका सरकाराक एक विचारपाक दिसता 2016 हाडलें आनी 2023 आतां आमगेले हॉनरेबल मिनिस्टरान मोविन गुदिनान गोवा पंचायत राज एक्टाक अमेंडमेंट हाडलें तेज्या पडले आमगे TCP मिनिस्टराक गेले तेगले आहा जाल्यार आमी सजमताय जाल्यार लोकां तरी हे तोकल्यान जाल्यार परसेप्शन आसतलें बाबा एवरी 5 months सरकार जे इलिगल आहा ते आनीक 5 वर्सां आनीक बील हाडलें आनी परतून लिगलायज करतलें जाल्यार म्हाका सरकार लोकांनी आनी ते लिगलिटीन चोवप ना टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगांनी घालप ना पंचायती घालप ना म्हणजे सरकार ना स्पीकर सर हांव कितें म्हणटा हेच कोण सी वी आर गिविंग अ चान्स टू द पीपल हू वॉन्ट टू डू इलिगॅलिटी आनी 5 वर्सां आनी एक बील हाडपाचें आनी मागीर 5 वर्सां गेले तेंगे परतून मागीर लिगल कराय हें करीत रावपाचें कन्स्ट्रक्शन वाय वी हॅव टू डू दॅट. स्पीकर सर आमचें इंटेन्शन क्लियर आहा. आतां कोणाकूच इल्लिगल घर बांदपा खातीर कोणूच परमीट करिना. ओके तेजेर डेमोलिशन म्हणजे डायरेक्टर ऑफ पंचायत म्युन्सिपालिटीज डेप्युटी कलेक्टर्स हे सगळे कोणी जर कंप्लेन दिली आसत जाल्यार तेजेर एक्टूय जाता. ही घरां जी सगळीं आसा पळय न्हू ही 28/12/2014 हाज्या पयलीं म्हणजे जी घरां ती बी कशा पार्टिशन म्युटेशन हे सगळें कंप्लीट करून म्हणून सांगतात दुसऱ्याच्या जागेन गव्हर्मेंटाच्या जागेन बांदलेली हे क्लियर करता परत. ओके कोमुदातीच्या जागेंतलेंय न्हू. ओके जी ओन स्वताच्या जागेत बांदलेली घरां त्या खातीर तेजें जें एप्रेन्शन आसा परत म्हणजे कोणूय येतलो खंयसरूय बांदतलो कोण कोणाक बांदूंक दिना आनी कोण कोणाची अशीं घरां सर म्हणजे कोमुदातीच्या हितून स्पीकर सर परत गव्हर्मेंटाच्या जाग्यार बांदलेली आहा ती डेमोलिश जातली. परत सांगता म्हणजे तशें जर आसत म्हणजे गव्हर्मेंटाच्या जागेत बांदलेली आसत आनी इल्लिगली आसत आनी हेज्या फुडें कोण बांदता आसत जाल्यार डेमोलिश जातलेली. स्पीकर सर वॉट आय जस्ट वॉन्ट टू मेक अ पॉयंट इज दॅट लोक कितें जाता हे तोकल्यान दोन आतां तेज्या मतदारसंघात जर गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन बीन कोणी बांदला जाल्यार दिवनी. आमगे केप्यां लास्ट 20 वर्सां कितलीं इलिगल आहाय केप्यां मोलो आहाय. आय कॅन शो यू द सर्वे नंबर्स आय हॅव डिटेल विथ मी. नाव हांय गेलो म्हाका आय जस्ट वॉन्ट टू आस्क हॉनरेबल टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग लास्ट असेंब्ली घायला आज पासून तेजें कांय जालें ना.
दिता हांव Demolish सर्वे नंबर करपाची तेंची मरे. स्पीकर सर what I am saying is that हे तुमी इन्फ्लुएन्स कोताय for the people to do ना. illegality बिलकुल because they ना. know after परत 5 एकदा years सांगता. they will again to do you all will legalize it. 2014 पयलींची त्यांच्या ओन प्रॉपर्टीन घरां आसत जाल्यार ती डायरेक्टली रेग्युलरायज करपाक घालपाक लाय आनी जर नासत गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टीन बी आसत जाल्यार नांवां ती सर Demolish करया. स्पीकर सर what I am saying इतले ते लोकांनी लिगल केले ती बिस्ती घालपाची तें करपाक नाकाल्ले why they had to run from pillar to post to Speaker do all sir, this. परत एकदा सांगता ही बेस्टी करिना हेंची फायन घेतली वता इट इज पयलीं तेंची सर्वे करपाक समथींग 10,000 रुपीज घेता आनी मागीर अकॉर्डिंग टू दॅट तेंची फायन एक 50 to 1 lakh रुपीज पर्यंत कितें तरी तांकां फायनूय पडटा आनी रेव्हेन्यू कलेक्ट एज पर द एरिया सॉरी एज पर एरिया वी आर चार्जिंग देम कोण बेस्टी डायरेक्ट ऑथरायज करिना In fact, this has to change. Speaker. डिस्कशन क्रू सिल्वा आनी नॉट मोर दॅन 250 बी इन्क्लुडींग Speaker, sir. एक मिनिट क्रू सिल्वा स्पीकर साहेब विजया बसून घे म्हाका मातशें जाण जावपाक जाय आसलें हांगा रेग्युलायज केला ती फाटली जे रोड वायडनींग एरियांक कोण एप्लिकेशन कितले रेग्युलायज जाले रोड वायडनींग एरियांक Road widening areas is not been considered. सेकंडली ऑर्चर्ड प्रॉपर्टी Orchard property also is not considered. सो एज पर माय इन्फॉर्मेशन म्हापसा बार्देसांक ऑर्चर्डाक दिला सालसेट आनी मार्मागोवा दिला They have got to Speaker get sir, I would like to tell the Speaker, Honourable sir. Minister with a fine. that properties in Orchard is बार्देसांक दिला ऑर्चर्डान दिला considered. कन्सिडर ऑर्चर्ड प्रॉपर्टी बार्देसांक दिला सालसेट मार्मागोवा दिला Sorry, orchard is considered, एक but minute. they'll have to pay a fine after that. सर Yes. ही घरां जी आसा स्पीकर सर जेन्ना कायदो काडलेलो 2014 एका 250 स्क्वेअर मिटर तितली 200 स्क्वेअर मिटर घर आणि 50 स्क्वेअर मिटर कमर्शियल यूज तेज्या वयर घराची रेग्युलर जायना आतांय जायना सर स्पीकर सर आणि हितू भितर नो डेव्हलपमेंट झोन CRZ एरिया बाकीचे एरिया ना इंटू जे TCPच्या एक्टा अंडर क्लास 2 म्हणजे तितू भितर सेकंड हितू ती सगळी रेग्युलर जाता स्पीकर सर स्पीकर सर आत्ता मंत्र्यान म्हणला आणि मुख्यमंत्र्यान आमकां सांगला की अंडर दीस 2016 रेग्युलरायझेशन गोवा रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन एक्ट 2016 हातून कुमुंदाद लँडीचेर आमी करूंक ना म्हणून बट एक क्वेश्चन आशिल्लो बाब दिगंबर कामतीचो 15/7/2022 म्हळ्यार गेल्या सेशनान LAQ नंबर 8A दिगंबर कामत टू बी आन्सर्ड ऑन 15/7/2022 हाजेर तुवें उत्तर दिलां रेव्हेन्यू मिनिस्टरान नांव वाचून दाखयता तुका हांव एक मिनिट दिलीप रंगा जाधव रेजिडेंट ऑफ तेलियावाडो कोळवाळे 161 सेल डीड केला कुमुंदाद लँड आनी रेग्युलरायज केला मागीर पळय आयक यलप्पा नगप्पा बुडगोली कोळवाळे 110/1 सर्वे नंबर 85 स्क्वेअर मिटर सेल डीड आता कुमुंदादीन सेल डीड केली कशी आणि तुम्ही रेग्युलरायज केले कशें स्पीकर सर हे आन्सर आन्सर गिवन इन दीस हाऊस बाय द गॉड टू द गॉड मॅन दिला आणि हे कोळवाळेचे इश्यू हे अशी कितलीच आहा स्पीकर सर हाजे खातीर जे बाबा एल्टर म्हणटा ते सारकें यू आर गिविंग अ सिग्नल सगळ्यांक की बाबा या बाना आणि खाओ पिओ मजा करो गोवा में चलता है सब Okay, you just give me. स्पीकर सर भाऊजीचे मातशे हे करा तुम्ही हो भाऊजी उलयता म्हणून उगी बिलां पास करू नाका Okay, sir, let the honorable member give me the details. I will inquire into the matter. हांवूय लिस्ट दिता लास्ट टायम आमी दिल्ली आसा सीएमान म्हटला की लिस्ट दिया म्हणून लास्ट टायम हांवें प्रोवायड केल्या मिनिस्टराक पावल्या आसतलें काय खबर ना नॉर्थ गोवा कलेक्टराक पावल्या गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन स्ट्रक्चर बांदल्या जशें कोमुलदाद प्रॉपर्टीनी स्ट्रक्चर बांदल्या इनलिगली जावं तांकां रेग्युलायज करपाचो तो आमी लिस्ट दिता एक्शन घेयत ना एवरी टायम ते फुडें व्हरता हांव सीएमाक लिस्ट दिता हे फावट काडून सीएमान आतां मेन्शन केला तूं लिस्ट काडून दिता Speaker, sir. ते म्हणटा तुज्या पयलीं दी खुबश्यो इनलिगलिटी आसा तेजेर लिस्ट आमी दिता सीएमान एक्शन घेवची Speaker, sir, as far as the Komunidad land is concerned, is the managing committee of the Komunidad. Basically, they must initiate the action against them. गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी No, government ऑलरेडी property दिल्ली they आसा हांव सीएमाक दिता कन्सिडरेशन घालपाचें already. I put it already for this thing. I will. 5 मिनटांचें म्हणणें मान्य जालें 5 मिनटांचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला हांव आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता विधेयकाचे दुरुस्ती नात
प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियमन सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 कलम 1 अधिनियमन सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात महसूल म्हणजे आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Speaker, sir, I request to move that Bill number 11, 2023, the Goa Regulation of Unauthorized Construction, Amendment Bill 2023 be passed. येस प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें डिव्हिजन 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 म्हाका डिव्हिजन डिव्हिजन म्हाका येस कोणा डिव्हिजन सांग उबें करपाक चल डिव्हिजन चल येस तो गेलो भायर तो ना तुज्या वांगडा तो पळय आं येस जालें राव रे यो बेगीन राव 20 येस 27 येस डिव्हिजन एक शब्द येयलो तो डिव्हिजन चल चल मल्टिप्लिकेशन येतलो आता. कोवपाक जाय पास केला एक कमी झाला बरं आता डिव्हिजन ना 1 2 3 4 5 6 तो ना आता तुमच्या वांगडा 6 मल्टिप्लिकेशन करा मल्टिप्लिकेशन डिव्हिजन आता रे उलोवपाचें ना एल्टन 6 27 येस मल्टिप्लिकेशन सर झाले आता पुढे प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें 8 जाण वेले जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें गोंय अनधिकृत बांदकामाचें अनियमितीकरण दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जालां गोंय शार आनी नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक 2023 Sir, I request to move the bill number 3 of the 2023 Goa Town and Country Planning Amendment Bill to be taken into consideration. काळजी बरोबर ना प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता विधेयकाच्यो दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात शार आनी नगर नियोजन मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो मंत्री Sir, I request to move the bill number 3 of 2023, the Goa Town and Country Planning Amendment Bill to be taken into consideration. येस प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें आं येस कन्सिडरेशन जालें Statement, Speaker, sir. स्टेटमेंट ओके येस The bill seeks to amend Section 17 of the Goa Town and Country Planning Act 1974, Act 21 of 1975, so as to provide for rectification of errors in the regional plan correction and consistent, coherent zoning proposals in the regional plan in accordance with the rules that may be made in this behalf. Speaker, sir, the Honorable Minister has moved this amendment. It is proposed to Section 17. I would like to ask the Honorable Minister, Speaker, sir, when you have brought this amendment, in 16B चेर जायत चर्चा जाली. What is the status? तें आहा, stopped, kept in abeyance, मुखार under study, कितें आहा open आहा, close आहा, तेजेरूय माननीय मंत्रीन मातशें हावजा सांगचें. हॅलो स्पीकर सर जेन्ना माननीय मंत्रीन हे न्यू अमेंडमेंट हाडा लास्ट टायम हांवें सांगिल्लें आनी इनफॅक्ट आय फॉलोड अप फॉर द लास्ट 4 months जेन्ना आतां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सांगता म्हाका थोडे नंबर दी म्हूण हांवें सर्वे नंबर एक्चुअली म्हगे क्वेश्चनूय आहा ते सर्वे नंबर 23/1 23/39 29 नो एब्सोल्युटली नो क्लॅरिटी कांयच ना आतां तें पयलीं 16 आहा वो ना तें सांग मागीर बिल पास करूया पयलीं हें कितें आहा सो इन दॅट देर इज समथींग एल्स सो वॉट इट इज यू जस्ट क्लॅरिफाय दीस हें केलें ताणें मूव केलें ताणें आं ना फायल ती सुटकेस ओपन ओ क्लोज हांवें म्हणलां तें स्पीकर सर हें जें बिल सेक्शन 17 एमेंड करपाक हाडलां
हे shortcut which was tried through earlier 16B हे न्ही म्हणून कित्या वयल्यान हे मंत्र्यान सांगचें पडटलें. हे नंबर 1. आयक 16B चे परते हांव सांगता. 16B हाडपी हांव. आयक रे कंप्लीट कर न्ही मरे. 16B हाडलें आनी 16Bचे मागीर ओपन आनी तुमी अशें ओपन केलें की तें क्लोज वचून जायना, ओपनूच आहा. तो सांगता तें सारकें अजून ओपनाचेर तुमी चलयला येदो व्हडलो गल्लो. हांवें केल्ले 32 केसी, तुमी केल्ल्यो 6700 केसी आनी हांवें 32 केसींनी जर गल्लो केल्लो जाल्यार आज मेरेन हांव भितर आसपाचो. तुमी म्हाका सोडपाचें न्ही. स्पीकर सर, आतां हें नवें दुकान, नवो गाडो हो ताजेर कसो न्ही हो मंत्र्यान सांगचो पडटलो. एक. दुसरें म्हणल्यार सेक्शन 17 कितें म्हणटा? If the government at any time after a regional plan has been published in official gazette is of the opinion that a revision of such a regional plan is necessary, it may direct the chief town planner to undertake the revision. आता हे अंडरटेक रिव्हिजन करपा खातीर आतां आमचो हॉरायझन पिरियड रिजनल प्लॅनाचो सोंपला. सो नवो रिजनल प्लॅन कित्याक जायना? ऑलरेडी गव्हर्मेंटा कडेन प्रोविजन आहा झोनींग प्लॅन्स करपाचे. केरला अशी स्टेट आसा जी स्टेट बरोबर एक धपक्याक रिजनल प्लॅन करपाक घेना. ते डिस्ट्रिक्ट वायज प्लॅनिंग करतात. हो डिस्ट्रिक्ट जालो, तो डिस्ट्रिक्ट जालो. हांगा मंत्र्यान हें तालुका वायज कित्याक करना? बट वाय डू अशें दर्या भंय दिसता की सगळो रिजनल प्लॅन केलो जाल्यार तो जावचोच ना. बरें आहा, तूं तालुका वायज कर. पूण पॉयंट असो आहा स्पीकर सर, इट शूड नॉट बी अ शॉर्टकट टू चेंजिंग झोन्स विच आर इको सेन्सिटीव. डिस्ट्रक्शन ऑफ इको सेन्सिटीव एरियाज म्हणटा ताजेर सारको दोळो आसूंक जाय, गॅरंटी आसपाक जाय. एक हातून इनएडवर्ट एरर्स म्हणटा पळय, रेक्टिफिकेशन, हाका एक केस आसा. कित्याक 4 crore square meters of land which was in the settlement zone in the regional plan of 2001 was made into orchard in 2021, and 8 crore square meters of land which was in orchard zone was converted into settlement. हो अन्याय त्या लोकांचेर जाला. तो अन्याय तो तांकां जर न्याय दिवपा खातीर हें सेक्शन हाडटा. इट कॅनॉट बी रॉंग, बट एट द सेम टायम इट शूड नॉट बी अ लायसन्स. It should not be a license, Speaker sir, to bring the same thing what was initially planned under 16B, and how the minister will convince the house. That is the issue. ना जाल्यार कितें जातलें की आमी हाडिल्लें आतां हे पळय उबे रावले आनी सपोर्ट करतात म्हणून. आमी तशें सपोर्ट करपाक हांगा येवंक ना. We have come to find out your true intentions. Speaker sir, I want to place on the table of the house the report from the department, town planning department, and जे आमगेले केप्यां आमोण्या आमगे श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ हेंगेले लोक ते देवासाक मानता आनी भितात तेंगेले जमीन हिल कटिंग केलोलें मुको रिपोर्ट आहा फ्रॉम द डिपार्टमेंट. ऑनरेबल मिनिस्टराकूय सांगूं सोदतां, I have a report from your department where that hill cutting is been done and they have admitted it is of Sri Chandreshwar Bhutnath आमगेले केप्यां त्या देवळाचे property. There is a issue report आहा. I want to place it on the table. Sir, I would like to oppose the bill number 3 of 2023 amendment to DCP Act. The bill proposes to amend the DCP Act to enable the government to instruct the CTP to amend RP for rectifying inadvertent errors and correction inconsistent to incoherent zoning policies. The bill is unlawful because it is a shortcut for illegal changing zones of lands, as was earlier tried through 16B, which has been widely opposed as it allows corrupt changes in zones to help profit-seeking speculators. Under Rule 16, the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. Mike. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by 2 hours. Those who favor ayes. Aye. Those who favor no. Ayes have it. Ayes have it. The duration of the sitting of the House extended by 2 hours.
Okay, this amendment is contrary to Section 11 of TCP Act itself, which requires prior social, physical and economic studies before changing zones. It grants unfettered powers to change zones without any proper studies, thus allowing corruption and nepotism. Number 4, guidelines for change in zones under this provision must be included in the Act itself to prevent any corruption and destruction of eco-sensitive areas. As an example, the following guidelines could be given to prevent abuse of this provision. Changes from ecological sensitive zones to settlement, industrial, institutional zones are permitted only for existing legal structures and land uses, not for any further changes for construction. And the last point, changes from settlement, industrial, institutional zones to appropriate ecological sensitive zones must be carried out where settlement zones are wrongly shown in sloping lands, NDZs of CRZ, tenanted agricultural lands, common lands, water bodies and their buffer zones, forests including open forests as per Supreme Court orders, plateaus, irrigation command areas and other prime agricultural lands, wetlands and low-lying areas. Speaker sir, I would like to present it and put it in the House. Yes. Minister. शहर आणि नियोजन मंत्र्यांनी आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. स्पीकर सर, आमचे थोडे क्वेश्चन जे आहा ते ताणें क्लॅरिफाय करचे न्ही. स्पीकर सर, जे आम्ही रिव्हिजन हाडलेले आसा, जे अमेंडमेंट हाडलेले आसा ह्या टाउन प्लॅनिंग एक्टान and section 17, I just want to make it very clear to Honorable Member Shri Vijay Sardesai, this is totally different from 16B. This is totally different, and mainly what has happened, as you are aware, you just mentioned about the figures in the regional plan that was prepared, and in a lot of irregularities that happened in 2000, after 2001 was already finalized, that a lot of properties, a lot of private properties, roads have been shown wherever they want, and also playgrounds, garbage treatment plants in private property, which needs to be rectified. You cannot wait for a regional plan to come to have it rectified. People have suffered for a long time, and these irregularities and these incoherent things that have been done need to be rectified. So in brief, I just want to make a mention that the amendments that we have proposed to the Town and Country Planning Act are primarily aimed at giving powers to the government to modify, revise the regional plan, to rectify errors which have crept into the plan, to correct the zoning proposals which are inconsistent or lack any kind of rationale which was there in the 2021 plan. Considering the pace of development of the state, these powers are very important because state is not impeded or slackened because of the long time gap in finalization of two regional plans, which is actually the fact. For example, there are large projects that are coming up like MOPA and other things. Honorable Chief Minister also mentioned, and also whatever needs to be done around in terms of creating a right type of ecosystem. One cannot wait for the next regional plan in the event there are any modifications required which fall within the purview of the proposed amendment. This power will also ensure that nobody suffers prejudice on account of inadvertent errors and zoning proposals. Power is not in any manner unfettered. Just like my friend Mr. Venzi mentioned, it is a regulated power intended to benefit for the state. The said provision is conceptually and fundamentally different from 16B. 16B is a provision which relates to changing of zone on basis of individual application received by the government and operates for different purpose. The proposed amendment is a broader power to the government for correction, rectification and modification of the regional plan based on the prescribed rules. The process of effecting modification revision is fair and transparent. Necessary guidelines will be framed to ensure that ecologically sensitive zones, and especially ecologically sensitive zone 1, are protected and there is no breach of existing environment laws. As also there is a process in place, there is no question of any misuse and abuse of power. This is in a nutshell the whole thing. Rather than me, each one who has raised, as Mr. Elton also Honourable Member, talked about 16B. We have already taken decision on 16B. We have put it, it's already sub judice. No, see, Speaker sir, decision on 16B we heard, but we never heard the execution of that decision. Because we heard it in the House, we have heard last time also the decision was heard, but nothing has been 16B. आम्ही सगळे केसीस अभियन्सान दवरल्या कारण ते सबज्युडीस आहा. त्याच बरोबर आम्ही ठरयल्लें आसा की ते केसीस जे कितें नॉट फिटिंग इन दोज गायडलायन्स टू बी टेकन ऑफ. And as a how many of them are related? So in board meeting and decision because board meeting case. How many of these cases are there which don't fit it with your guidelines? No,
Speaker sir, जे 16B cases, you know that the whole thing started with about 60 cases, which according to the petitioner, whoever had filed a PIL, was not in confirming with the guidelines. So after that, what we decided is when we took a decision in the board is to take away all these cases and relook at it. As a result of which the Chief Town, Mr. James Matthew was appointed as the head of the committee to examine these cases and go through it in detail. But as far as at the moment, we have said it is totally non-operational 16B. As far we have not taken a single case. How many projects that have been approved under 16B finalized? How many projects have been completed? Speaker sir, वो आयज आमी अमेंडमेंटाचो विषय आमी मांडटा. तो जो विषय हा तो विषय Speaker sir. Speaker sir, this is rectification of the regional plan. स्पीकर सर, तो जो विषय आसा 16Bचो जो विषय आसा तो आमी सध्या आमी अभ्यासान दवरल्या आणि मेन म्हणजे कितें आसा बोर्डान बी डिसिजन घेतले आसा की 16Bची आमी खंयचीच केस घेवची ना कितें घेवन काय अर्थ ना आमी त्या केसी ज्युडिशरी कडेन फॉलोअप करीत आहा पण त्याच बरोबर त्यो केसीस जे तांकां कमिटीक योग्य दिसतले पण एट द मोमेंट आमी ठरयला की आमी बोर्डान जुने केसेस कुशीक दवरल्या. Speaker sir, 1,200 cases sub judice are in abeyance, but 6,000 cases you have the power to scrap it, say that is gone. 1,200 are in abeyance, in sub judice. बाकी 16,000 आहे तो किती? That you have the power. That is not sub judice. Speaker sir, already जे 1,000 and odd cases, 1,000 and odd cases, those are the only cases which the committee is reviewing, which have got their final this thing. But तुझे पहिली that is what I am trying to say, sir. That 1,200 cases are sub judice, but 16,000 आहे the application. You say that is. बाकी सगळे board has already scrapped it. You are saying in kept in abeyance. You are not saying that it is kabar. Still there are 1,000 and odd cases which. So that is sub judice. No, so that let it be sub judice. But 6,000 cases. Your 6,000 and odd cases is as good as they have to reapply. As good as, but it is not. They have been scrapped by the board. So say that it is been. Because sir, एकूच आमचे भंय कितें आहा 16B केल्लो अशेंच नोबल इंटेंशन आशिल्लें. एक परिस्थिती हांव 16B मूव करपी मनीस हांगा येवन उबो रावन सांगूंक लागलो 16B स्क्रॅप कर म्हणून. कित्याक म्हणपाक लागलो? कित्याक 16Bचो दुरुपयोग जालो, सारको होलसेल दुरुपयोग जालो. आतां आमचो एकूच प्रश्न मंत्र्याक असो आहा, 16B नाशिल्ल्यो केसूच 17 येतल्यो. कित्याक एक मिनिट जस्ट आय एम टेलिंग यू, एक मिनिट मंत्र्यान आयकुचें. इंटेंशन इज द सेम. इफ injustice has been done to me from 2001 to 2021, I went to 16B. That is scrapped now, already sub judice. So what I do? I come under 17. Nothing wrong. Nothing wrong. I am not saying it is wrong, but the point is, ह्यो केसी होलसेल पडत्यो येवन त्योच केसी 17 भितर येवच्यो ना म्हणून कित्याक वयल्यान? स्पीकर सर, होलसेलान कितें जालें म्हाका खबर ना, कित्याक म्हाजे कडेन काय होलसेलान जायना. ना तुका सांगला ते भशेन आमदारान ओपन जाला क्लोज जावंकूच ना. करपाक जाय ते आतां पळोवचें पडटलें. आतां होलसेल रिटेल बी आतां ते हाडपाक आतां शब्द वापरल्यार 16Bचो विशय जो जालो ते 16Bचो जालो आनी ते कोर्टान आहा. ते कांय कोणाक फायदो ना तेजो. ते 16B जे जाले ते सगळे शिरकाला ते कोर्टान आनी कोर्टान आतां काही जजमेंट बी दिवंक ना. ते कांयच तुमी फुडें डिपार्टमेंट फुडें व्हरूंक शकना. तेजेर काही आमी फुडें आमी डिस्कशन बी करून काय करतना की सबज्युडिस. बेसिकली तुम्ही जे उल्लेख करता की 16B तू डायरेक्ट कोर्टान सांग मरे की आमी स्क्रॅप केला सगळे केसी भायर म्हणून. आणि सांगता स्पीकर सर कितें स्पीकर सर ते कंप्लीट करू तो आन्सर करता न्ही स्पीकर सर. जाप करून स्पीकर सर. स्पीकर सर बेसिकली वो विषय जो हा आताच उल्लेख 2-3 बिलां जाली जे आमी स्पश्टीकरण मुख्यमंत्रीन बी दिल्ले जाय त्यो गोष्टीचेर. पण कितें आसा की राज्य आमी थारू शकना. आमकां जर फुडें वचून लोकांक न्याय दिवंक जाय आमकां वेगळे तरेन विचार करचो पडटलो. फाल्यां कोणी कायदेशीर सबज्युडिस म्हणून आमी दीस कितले काडटले. लोकांचे जमनीवन जर आमी प्लेग्रावंड दाखयले, लोकांचे जमनीवन आमी जर रस्ते दाखयले, जर आमकां कितें मॉडिफिकेशन करपाक सरकाराकूच पावर ना आनी सरकार तशेंच उरले. आतां आमी जेन्ना चर्चा करतले प्रत्येक गोष्टीक वाट काडपाची गरज आहा. प्रत्येक गोष्टीक संशयेचेर पळोवपाक गरज ना. आयज कोणाचे संशय आसल्यार तुमकां एज इट इज तुमकां सगळे गोष्टी आतांच विजयान सांगले प्रमाणे RTIच्या माध्यमांतल्यान सगळे गोष्टी गावता. माझ्या डिपार्टमेंटान बी RTIच्या माध्यमांतल्यान तुका जाय तशी तुका म्हायती गावतली. जर तेजो दुरुपयोग जालो तेजो परिणाम कितें जावपाचें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. ते दुरुपयोग जाल्यार परिणाम जातलो, पण दुरुपयोग जावना जाल्यार ते पयलींच आमी ते दुरुपयोग जातलो म्हणून कित्याक म्हणून तेजेर संशय काडपाचो. म्हाजे तरी
म्हाका तरी दिसता स्पीकर सर की पयलीं जें कितें घडलें सगळे आमी म्हणटा की एक्सपर्ट्स म्हणून, पूण सगळे एक्सपर्ट्स करता ते सारकें नासता. एक्सपर्ट्स केन्ना केन्ना सत्यानाश करून दवरता. हे रिजनल प्लॅन 2021 सगळे म्हणटाले इतलो बरो व्हडलो प्लॅन, ते व्हडलो प्लॅन कितें, ते व्हडलो प्लॅनान व्हडलो स्कीम ऑफ इव्हेंट्स आशिल्लो आनी आमकां तेन्ना कोणाकूच कळोंक ना कितें जालां तें. आनी मेन म्हणजे कितें आसा, हांव मुख्यमंत्री कडेन चर्चा आमी केल्या, पूण त्याच बरोबर सामान्य मनशाची एक मनीस स्पीकर सर, हांव तुमकां उदाहरण दिता, सांताक्रूज तो रावता, एक ल्हान फॅमिली, तो आयुश्य काडलें तेणी ते रेक्टिफाय करपाक, ते जें कितें कर्मां केल्ल्यो 2021 तो एक्सपायर जावन गेली, तेजी आतां बायल फॉलोअप करता. सेटलमेंट आशिल्ली 2001 आनी 2021 जालें ते ऑर्चर्ड जालें परत. आनी ह्या तरेच्यो जायत्यो गोश्टी आहा, कित्याक म्हणून न्याय दिवपाचें ना? आयज हावस आहा, प्रत्येकाक दिसता आपल्या मतदारसंघात. आतां एल्टनान प्रश्न विचारलेलो ते आयल्ले, फाल्यां आसता दिसा म्हाका ते केपेंचे कितें कितें डेव्हलपमेंटाचो विशय. जायत्यो गोश्टी आसा जे खंय कोणाचे 2001 जो बेस प्लॅन आशिल्लो, 2021 आमी व्हडले म्हणटाले, व्हडले बरें जाल्ले प्लॅन, एक्सपर्ट्स इतले हाडले, पूण एक्सपर्ट्स हाडले म्हणून सदां योग्य तरेचे आमकां न्याय गावना. म्हणूनच हांव विनंती करता, प्रत्येक मेंबरा कडेन विशय आसता आपल्या मतदारसंघाचो. वेन्झीक पयर हांवें सांगलें, आमी बेश्टे खंय लॉबीन आमी मेळ्ळे. बेनावली आसा, बेनावलीन जर अशें कितें डिस्क्रिपन्सी आसल्यार न्याय कोण दितलो मागीर? तुमी रावतले 5 वर्सां, रिजनल प्लॅन येतले. आतांच विजयान सांगले प्रमाणे केरला, तेंचे प्रत्येक राज्यान आमी आतां ऑलरेडी मुख्यमंत्रीचे ह्या सरकारान आमी ऑलरेडी झोनींग प्लॅन हाडलेले आसा. आमी जाय तसो आमी विशय फुडें व्हरूंक शकता. मॉडिफिकेशन आनी रिविजन आनी जें कितें रेक्टिफिकेशन जाय तें सामान्य मनशाच्या दृश्टिकोनान, फक्त श्रीमंत लोकांच्या दृश्टिकोनान न्हू, पूण सामान्य लोकांच्या दृश्टिकोनान तें तरी करपाक आमकां सरकारान हे निर्णय घेतलेले आसा. हे म्हाका दिसता आमकां फुडें व्हरूंक जाय स्पीकर. शार आनी नगराच्या मंत्र्यांनी विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the Bill number 3, 2023 of the Town and Country Planning Amendment Bill 23 to be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय शार आनी नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जालां. गोंय जमीन विकास आनी इमारत बांदकाम नियम दुरुस्ती विधेयक 2023 शार आनी Sir, I request to move the Bill number 4 of the 2023, the Goa Regulation of Land Development and Building Construction Amendment Bill 23 to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. Statement and objection reason. The bill seeks to amend Section 8 of the Goa Regulation and Land Development Building Construction Act 2008, Goa Act 6 of 2008, so as to enable the government to relax any provision of regulation framed under the said Act to extend as may be prescribed by rules for the purpose of implementation of the government policies, including land development for inclusive housing and affordable housing. Yes. This particular bill, the Goa Regulation of Land Development and Building Construction Amendment Bill 2023. Speaker sir, this amendment will bypass the Goa Regulation Land Development and Building Construction regularization of 2010 for certain housing projects. Now, Speaker sir, the Honorable Chief Minister is also here. The Honorable TCP Minister is also here. I would like to ask the Honorable Minister, Jay Magadista, I had raised this issue last time with a housing project. I think Sankar Pamonkar was also there on record that time. But he had raised it with regards to Mukhyamantri tuyan with regards to this housing project coming up in Kankanamudi, Paul Tinga. Ada Tuntesh Eta, Zaitpusa Eta, Amge constituency Eta, right on this Tipoda. There is a major destruction. And this destruction, Speaker sir, I was given an assurance in this house that it would not go through. Aaj to file municipality yellow hai. And there seems to be an housing project. Dongor disti pata. This is an aquifer. Such type of things, Speaker sir, needs to stop.
I request the Honorable Minister to first answer to this and the Honorable Chief Minister. तूं थिंग येता थंय चोयलां, रायट. कांकणामोडी, पांजोरकोणी, रायट आहा थंय. तो एक एक्विफायर आसा. थिंगा आमगे आज आहा थिंगा, ते जाग्या वयलो. तुमी संकल्पान थंय गेले त्या दिसा म्हाका सपोर्ट केल्लो. पूण हांव मागोतां, हें जें डिस्ट्रक्शन थिंगा जावपा आहा, हें बंद जावपा जाय सो डिस्ट्रक्शन. स्पीकर सर, आता ऑपोजिशन लिडरान सांगलें एक केस. मिस्टर विश्वजीत राणे, यू आर मूविंग अ बिल. ही इज गिवन अ केस टू यू. Does this fall in the category of inclusive housing? I don't know what is this inclusive housing. तुझ्या आता definition, objection तुवें घाला inclusive housing and affordable housing. Affordable I understood. What he is saying, how is it not falling in inclusive housing? What is this inclusive? He has not said that whether it falls in inclusive. I'm asking you. I don't know the definition of inclusive housing. He has not asked whether. No, he is giving you an example. He has raised apprehensions of that project. He has brought it to my knowledge also. I am examining it. I have called for the file today itself. No. What is your definition of inclusive housing? Definition of inclusive housing, which I have been, which we generally. What is happening is that initially, in any, which we have to still prescribe the rules and figure it out we have figured it out what we want to do. Earlier it used to be, if you go to the villages and all, or you have any kind of housing scheme, you need to have smaller areas of houses. People in the village cannot afford 200 square meters and leave your 3 meter setback. When you're planning, you need to plan from a particular perspective to at least see that the smaller houses and the poor people are able to also affordable housing is yes, because 75 square meters and 100 square meters with minimum. Yes. That's त्या तरेचें हावसिंग. आतां आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन तुमी गेल्यार खंय इवन सीएमाच्या जर कॉन्स्टिट्युन्सी तुमी खेडेगांवान भितूर गेल्यार तो तुजे 200 स्क्वेअर मिटर 250 स्क्वेअर मिटर ताका परवडपाचें ना. That will be very expensive for him. So as a result of which, we have to see whether in a square meter, like in a 4,000 square meter plot, a certain amount of these type of structures with this type of a setback, which is minimum setback, which will benefit the common man, we are able to clear it. As a result of which this was introduced, because there is no clarity in the law. When you talk about inclusive housing, affordable housing, we only talk about, like Honorable CM was just mentioning, 20-point program, that has got a certain amount of relaxation. But generally, we need to see and figure it out, how do we provide relief to the common man? It is not only large projects. Every time we talk about a large project, every time in the assembly we discuss, but nobody ever talks about it. It is the Chief Minister who has supported this initiative of bringing this inclusive housing so that the small man is able to benefit. What Yuri, Honorable Leader of Opposition, is saying, he is talking to a specific project which has got a specific issue in that particular place, which I have assured him that I have already called for the file. Today I will have the file and I will be able to give him an outcome on that. The Honorable Minister in the last Assembly session had given us a word. I would like to tell the Honorable Home Minister, the Chief Minister, that if this project goes ahead, revolutionary, there will be a law and order situation there. तुई थिंग जायत पुसा येता तुवें मातशें हेजेर लक्ष घालचें आनी हें स्क्रॅप करचो. Speaker, sir, I want to add to this. I don't want to go to the legality of this project, but हांवूय कोंकळेचो आमगेलो Honorable Chief Minister भयणा आहा थिंगा, तिने सदां वयता because town planning minister गोळे पावल ना थिंगा. But as far as my knowledge, because I am also close, that has something, that तो जागो मातशें भरपूर देवायलो, the आजागे जाग म्हणटाय. And we don't want anything bad to happen to anyone. Actually, this is one very important point. कित्याक थिंगा मातशें देवा भरपूर आहा. So it shouldn't be just, I don't know the technique, but this is the point what I know. Speaker sir, एक issue आहा. Inclusive affordable housing म्हणटा तें थोड्या हातून ताणें आतां दिला ते भशेन setback issue असतात. Single family dwelling. आतां फाल्यां बाब मोविन गुदीन म्हणूंक शकता आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते सिंगल फॅमिली ड्वेलिंगान काम जायना. ग्राउंड प्लस ते म्हळ्यार SRA करुया म्हणून. अशें SRA जर गांवांनी करूंक गेले जाल्यार द एथोज ऑफ द गोवन विलेजीस वील ऑल्सो बी irreparably damaged in certain villages, because you see that certain villages which have maintained their architectural aesthetics and the ethos of Goa, I have got value today. The others where massive development has happened have got finished. Many North Goa villages where ODPs have come have now become not very sellable.
The ones which are low density, high cost is a model which has to be propagated in Goa. How do you give us a guarantee that this type of SRA units won't come up under these guise? No, we will, when we are prescribing the rules, we will make sure that this is specifically done in a particular manner. It has to be judiciously used. A law is brought in to make the provision to allow these things to happen. Like if you, in the villages today, if you go to see, my question is not only from the village point of view. If there is a large development that is taking place, in that large development also we can prescribe a certain section where a certain amount of plotting can be done for specific sizes and specific houses with specific setbacks. So when we talk about inclusive and affordable housing, that gives us only the flexibility to devise this type of a framework and policy. So as a result of which, I can assure you that this will be judiciously used and there will be no question of allowing these type of, because whatever, if you say that there's a 0.80 FSI in a particular place or 0.16 in a particular place, that all those factors will be taken into consideration and maintained. The whole idea is to create this type of affordable housing and to create inclusive housing. Inclusive housing was a word, that terminology that we use, so that to give us a flexibility. We can differ from project to project, but then we have to see that particular area. You have just mentioned, you just clarified that certain areas have been overexploited and used. We don't want to do that. But then we must also see that every section of society is integrated in when we are talking about planning. Yes. No, only Speaker sir, rules jenna frame karta under the amendment. That time be careful about this. Because you are only passing the amendment and you are bypassing other rules. So whilst making the new rules, this has to be considered. We will consider. Yes. Because a mantrin te answer maase teje ticha. The Kunkuliche, I am file Magalia, and I will, I will give you, I've talked to CM has also said, I will take strict action in that matter. we will not proceed on that. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें जाका मान्य आसा ताणें अजून उरला So I stand to say that I do not agree to this bill number 4 of 2023. This bill proposes to empower the government to relax any provision of regulations framed under the said Act and allow implementation of government policies including inclusive housing and affordable housing. This bill is unlawful because the bill dilutes the existing provisions of law for protection of environment and hence violates the non-regression principle. Second, the government policies are general in nature and any change in land use or activity, even if destructive to nature, displacing local communities or unsustainable, can be included as required by the implementation of government policies. Therefore, this amendment will lead to large-scale corruption and nepotism. There is no need for this amendment as it is not clear how it was initiated and decided upon. This bill provides powers to the government to allow relaxation of any of the existing regulations, road accesses necessary, setbacks, heights, FAR, etc., in the name of implementation of government policies. It is therefore completely not correct and purely for corruption by amending this. So when the law is being put, we have to make sure that all these considerations are taken and it does not make the environment impact when you are applying this law for this amendment. Yes, I would like to place this in the floor of the House. Minister. Sir, I request to move that the Bill 4/2023, the Goa Regulation of Land and Development Building Construction Amendment Bill 23 be passed. Pass. हांव आतां विधेयक कलमगार सभाघरांत सादर करता. विधेयकांत दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचें काय कितें? जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 1 अधिनियमन सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. शार आनी नगर नियोजन मंत्र्यांनी आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. मिनिस्टर. I request that Bill number 4/2023, the Goa Regulation and Land Development and Building Construction Amendment Bill 23 be passed. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां. गोंय जमीन विकास आनी इमारत बांदकाम नियमन दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जालां.
गोवा मूल्यवर्धित कर दुरुस्ती विधेयक 2023 मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक विचारात घेवपाचे प्रस्ताव म्हणतो. सीएम. Sir, I request to move that the bill number 8 of 2023, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2023 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारात घेवचें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला. विधेयक विचारात घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. Sir, I requested to move that the bill number 8 of 2023, Goa Value Added. एक मिनिट. हांव आतां विधेयक कलमगार सभाघरांत सादर करपाक विधेयकाची दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा कलम 2, कलम 4, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीप मथ्याचो विभागाचो भाग जावचो काय कितें. जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला. कलम 2, 4, कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रदीप मथ्याचो विधेयकाचे भाग जाला. चीफ मिनिस्टर नामो मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I requested to move that the bill number 8 of 2023, Goa Value Added Tax Amendment Bill 2023 be passed. Sir, a bill as a step towards the ease of doing the business. It is a requirement for the renewal of the registration certificate under the VAT Act, removed since 10th April 2017, and which was a long pending demand of the taxpayer, and after introduction of the GST to making the registration under the VAT, it is valid till cancelled. Yearly requirement of the renewal of the registration is being a long away with, and this will be bring the VAT structure in par with the GST law, as also encourage an upfront of the registration under the VAT Act. In order to keep the check on the fraudulent dealers, and it is a proposal to make the declaration of the PAN number, mobile number and email address in the registration application compulsory. Considering the hardship faced by the taxpayer during the pandemic, and it is a proposal to insert the new provision enabling the government to grant the benefits of the taxpayer for the COVID period, and to the extent and various time limits under the VAT Act. And the bill seeks to allow the refund to excess ITC determination on the account of the order of the authorities and which cannot be carried forward with the introduction of the GST. Yes. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय मूल्यवर्धित कर दुरुस्ती विधेयक 2023 मान्य जाला. येस. आभार प्रस्तावाचेर मुखावली चर्चा चालू दवरची. कंटिन्युएशन. एक जस्ट 1 मिनिट. विरेश बोरकर हाणें आपल्यो दुरुस्ती मांडच्यो. Speaker sir, I beg to move the following amendment to the motion of thanks to Governor's address as per list number 4. दुरुस्त्यो सभागृहा मुखार आसात. जांकां उलोवपाचें आसा तांणी उलोवपाक हरकत ना. काल जें उरलां पूण एक टायम आमकां काल ऑपोजिशन सायडीक कोण कोण उरला तो कोणाक उलोवपाचें आसा कोण उरला. एक एकटोच. मुख्यमंत्री सीएम सत्ताधारी कितलो टायम जाय, कोण कोण उलयतले, कितलो टायम जाय तुमकां, कितलो टायम जाय. स्पीकर सर, आमचे कोण उरला तेजे बटन मारतले आता. 1 वर. तेवटेंच्यान कोण उरला. बाब तुका ऑपोजिशन सायडीक विरेश दोगूच जाण उरल्या. 6:30. 1 वर. आमकां बाय 8:30 पर्यंत सोंपपाक जाता. 1 वर लागतलें स्पीकर सर. हांव काल उलोवपा आसलो ती सांगेल आज रावला. वोटिंग आसा. विरेश परत येवपा जाय. विरेश बाब. स्पीकर सर, आमकां 1 वर. आमकां 1 वर. तुमकां 1 वर कित्याक रे. दोगूच जाण मरे. काल उलोवपा आसलो. काल उरले मरे. आमी अर्द्या वर. Can I speak yesterday? Half an hour. I will speak. तांकां दोगांयकूय मेळून पावण वर. हय. 45 मिनिट. 45 मिनिट. 1 वर. हांव उलयता आसतना. सुरू कर. स्पीकर सर, विदाउट वेस्टिंग टायम. पयलो. चल विरेश बोरकर. येस. मूव करता ना उलय तू.
सुरू कर. Speaker sir, I raised to support the amendment moved in list number 4. Speaker sir, गव्हर्नराच्या एड्रेसान पयलू म्हणजे घेवंक सोदता ते म्हणजे गव्हर्नराच्या एड्रेसान म्हादयचो जो विशय आसा तो म्हादयचो विशय घेतलोच ना. आमकां खूब दूख दिसता, आमकां ब्लॅक डे कसो दिसता, कारण येद्या व्हडल्या गव्हर्नराचे स्पीच जी आसा ते गव्हर्नराचे स्पीचीन म्हादयचो विशय मांडलोच ना. मात कर्नाटकाच्या विधानसभेन जो कर्नाटकाचो गव्हर्नराची स्पीच आसा 2018ची, त्या स्पीचीन तेंच्यांनी मेन्शन केला म्हादयचो जो विशय आसा तो तेंच्यांनी मांडला. आयज खरेंच गव्हर्नरान मेन्शन करपाक जाय आसलें, कित्याक म्हादयचो इश्यू गोंयांत वाडत चल्लेलो आसा आनी चड जाल्लो आसा, मात सरकाराक तेजे पडलेलेच ना. हें ह्या अंदूच्या गव्हर्नराच्या स्पीचीन दिसता. तशेंच कर्नाटकाच्या सरकारान बजेट जो स्पीच आसा तितूनय 2022च्या तितूनय म्हादयचो इश्यू मेन्शन केल्लो. मात आमचो गोंय सरकार कितलो सिरियस आसा हें म्हाका खबर ना. फुडें पळोवंक गेल्यार गोंयची जी क्रायम रेट आसा, आयज तुमी पळयता आसतले हांगा क्रायम डिटेक्शन रेट सांगलेली आसा 84%, पूण क्रायम प्रिव्हेन्शन रेट ही सरकारान कांयच सांगलेली ना, मेन्शनूच केल्ली ना. आयज तुमी पळयता सगळे कडेन न्यूज पेपरार एवरी डे क्रायम्स येता, पण क्रायम कसो प्रिव्हेंट करपाचो हें आजून पर्यंत सरकारान हेजेर मेन्शन केल्लें ना. गव्हर्नर स्पीचीर कांयच मेन्शन केल्लें ना. आयज तुमी पळयता आसतले स्लम्स वाडत चल्लेले आसा, इनलिगलिटीज वाडत चल्लेल्यो आसा, स्क्रॅपी यार्ड्स वाडत चल्लेले आसा. आयज जाय तशे मशरूम इनलिगलिटी मशरूम जायत आसा, मात सरकाराचो एक्शन प्लॅन जो समज मायग्रंट व्हेरिफिकेशन जें आसा तेंच्या नेटीव प्लेसीच्यान म्हटल्यार तेंच्या स्टेटींच्यान तें जावपाक जाय तें मेन्शन केल्लें ना. सो म्हाका खूब दूख दिसता, कारण सरकार हें सिरियसली घेयना. तशेंच इंटरस्टेट मायग्रंट वर्कमॅन एक्ट हो जो आसा तेजी डॉक्युमेंटेशन केल्या काय ना हें कांयच मेन्शन केल्लें ना ह्या गव्हर्नर स्पीचीन. जेन्ना आमी फुडें पळयता आमचे एक्सिडंट्स, आयज गोंयभरान तुमी पळयता आसतले कितलेशे एक्सिडंट जायत आसा, मात तेजी प्रिव्हेन्शन आमच्या PWD डिपार्टमेंटान हेजेर कांयच मेन्शन केल्लें ना की प्रिव्हेंट करपा लागून एक्सिडंट प्रिव्हेंट करपा लागून कितें करता. इयरली ऑडिट एक्सिडंट जाल्या कितले, इयरली ऑडिट केला काय ना हें कांयच मेन्शन केल्लें ना ह्या जे गव्हर्नर स्पीचीन. एक्सिडंट डिक्रीज करपाक आमी कितें स्टेप्स घेतले, अवेरनस कितें केल्या, जावं फुडें आमी कितें स्टेप्स घेतले हेजो एक्शन प्लॅन रिपोर्ट जावं हेजेर कांय मेन्शन केल्लो ना. रस्त्याची आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक कडेन रस्ते डेंजरस जाल्ले आसा, रोड इंजिनियरींग फेलियर जाल्लो आसा. आयज गोंयांत तुमी पळयता जेन्ना आमी रस्ते वयता, आयज मेन रोड आमचो जो हायवे आसा NH66 हो हायवे इतलो डेंजर जाल्लो आसा, खंयच्यान वचपाचें ना हें कांयच कळना. आमच्या हायवेंचेर आयज ओव्हरब्रीज जावपाक जाय आसले, जो डिझायन जावपाक जाय आसलो ओव्हरब्रीज अंडरपास, खूब कडेन ओव्हरब्रीज अंडरपास सारके ना. उदकाचो जो फ्लो आसा तो फ्लो खंयच्यान वचपाचो ते सारकें ना. आमी ऑलरेडी मिनिस्टरांकूय सांगला, पण आजून पर्यंत तेजो न्याय मेळोंक ना. खंयच्यान एक्शन प्लॅन कितें आसा, फुडलो एक्शन प्लॅन कितें आसा तो आजून पर्यंत सरकारान हेजेर मेन्शन केल्लोच ना. फुडें आमी जेन्ना पळयता फायर डिपार्टमेंट, आयज खरेंच जेन्ना पिलेन इंडस्ट्रियल स्टेटीन उजो लागलो फायर फायटर्स थंय धांवून येयले, पण सरकाराचो हेजेर प्लॅन कांय ना. कशें आमी फायर प्रोटेक्शन करतले जावं प्रिव्हेन्शन करतले, जेन्ना उजो लागता तो उजो कसो प्रिव्हेन्शन करतले, फुडें हेल्थाक प्रोविजन कितें आसा तें मेन्शन केल्लें ना. आयज तुमी पळयता खंयच्याच जे इंडस्ट्री आसा तो ऑडिट टायम टू टायम जाता काय ना हें ह्या स्पीचीन मेन्शन केल्लें ना. ऑडिट रिपोर्ट्स कांय ना. सो आमचो सरकार जो आसा तो अपयशी ठरलेलो आसा हें ऑडिट करपाक जावं ऑडिट मेन्शन्स करपाक. आमी पळयता उजो कंटिन्युअसली लागत आसा. आयज
लास्ट टायम कोलवाळे येदो व्हडलो स्क्रॅप यार्ड तो इनलिगल स्क्रॅप यार्ड आसा. सरकार तांकां कशी प्रोविजन दिता, सरकार कित्याक एक्शन घेयना म्हाका खबर ना. कोणाची कितें सेटिंग्स आसा ती म्हाका खबर ना. मात एक्शन ही हेंचेर जायत ना. आमी कितल्योश्यो कंप्लेनी घातल्यो मात तेंचेर एक्शन जायना. तशेंच म्हापसावी असोच उजो लागलो, तेजें कितें फुडें जालें तें कांयच खबर ना. आयज पिल्यान उजो लागला, पिल्यानूय कितें जातलें तें कांय खबर ना. कॉम्पन्सेशन मेळटलें काय ना, रेक्टिफाय करतले काय ना हें कांय खबर ना. इंडस्ट्रीज ज्यो इंडस्ट्रीन आसा तांकां प्रॉपर ट्रेनींग मेळटली, प्रॉपर ट्रेनींग मेळटा हेंय कोणाक कांय खबर ना. हेजेर कांयच मेन्शन केल्लें ना. जेन्ना आमी पळयता आमचो आयज टॅक्स पेयराचो पयसो इनवॉल्व जाता, आमचे फायर फायटर थंय वयता, तांकां कितलेशे उदक यूज करचें पडटा, आमचे ग्रावंड वॉटर खंय ना खंय पोल्यूट जाता. हो जो ग्रावंड वॉटर पोल्यूट जाता हेजो हार्मफूल इफेक्ट सगळ्या लोकांक जाता. सो हेजेर सरकारान दखल घेतल्या काय ना हेजेर कांयच मेन्शन केल्लें ना की कितें एक्शन घेतलें, कितें जो आतांच इन्सिडंट जाला त्या इन्सिडंटाचेर कितें एक्शन घेतलें तें गव्हर्नर स्पिचीन कांयच मेन्शन केल्लें ना. आमी जेन्ना सेफ्टी आमची पळयता आयज प्रत्येक कडेन सेफ अशें आमकां दिसना. जेन्ना सरकार म्हणटा की आमी सगळे कडेन क्रायम डिटेक्शन वाडयत डिटेक्ट करता, प्रिवेंशन जायना, पण स्क्रॅपयार्डां जावं स्लम्स जे आसा आयज थंय ट्रॅकिंग जायना की बाबा हांगा एक्शन कितें जालां, हो पुलीस फोर्सान एक्शन घेवपाक जाय, होम डिपार्टमेंटान प्रॉपर एक्शन घेवपाक जाय, हें कांयच मेन्शन केल्लें ना. फुडें आमी जेन्ना वयता तेन्ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, जेन्ना एग्रीकल्चराचें आमी उलयता आयज आमी डिमांड केल्लो आसा की खाजन जी शेती आसा हेजेर कांयच मेन्शन केल्लें ना की रिवायवल ऑफ खाजन लँड जे आमी रिवायव करपाक सोदता. सरकार खरेंच सिरियस आसा काय कितें, काय बेश्टोच सांगता की आमी शेतकारांक वयर काडपाक सोदता, शेतकारांक ही स्कीम दिता ती स्कीम दिता. खरेंच आमी प्रोटेक्ट करूंक सोदता काय कितें शेतकारांक, काय ह्यो ज्यो आमच्यो जमनी आसा त्यो पडींग पडटा तांकां काबार करपाक सोदता, त्यो स्लम हाडपाक सोदता, जावं तेजेर इनलिगलिटी हाडपाक सोदता. सरकारान हेजेर कांयच प्लॅन केल्लो ना, कांयच सांगलेलें ना, हेजेर दाखोवनूच दिल्लें ना की एक्शन प्लॅन कितें आसा सरकाराचो. आमी मागलेली आसा 10,000 करोडाची पॅकेज खाजन रिवायवलाक लागून सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन, ती सरकारान घेवची, हितून घालची की आमी पॅकेज मागता म्हणून. कारण कितलेशा हजारांनी हेक्टर जमीन आसा खाजनाची आनी फक्त आमच्या मतदारांक न्हू प्रत्येक मतदारसंघात केदी व्हडली शेती आसा, मात ती शेतीक रिवायवल करपाक लागून आजून पर्यंत एक मेजर स्टेप घेतलेलो ना. सो हांव मागता सरकारा कडेन की तुमी एक्शन प्लॅन करचो, रिवायवल ऑफ खाजन लँड ही पॅकेज हाडची, मागची, डिमांड करची. कारण जेन्ना पर्यंत ही पॅकेज घालिना आमचे जे बांद आसा, आमकां वॉटर फ्लोज आसा त्यो प्रोवायड सारक्यो करपाक जाय, आयज त्या बांदांची हायट वाडोवपाक जाय, हेजेर कांयच उलयल्लें ना, हेजेर कांय दखलूच घेतलेली ना. सो मागता सरकारा कडेन की तुमी हेजेर एक्शन प्लॅन घालचो आनी फुडल्या आतां तुमी एवरी टायम म्हणटा की आमी शेतकारांक बरें करता, शेतकारांक वयर काडटा, मात तुमी दाखोवन दिवपाक जाय. तशेंच सरकार म्हणटा की ऑर्गेनीक फार्मींग, आमी ऑर्गेनीक फार्मींग प्रमोट करता. लास्ट टायम सरकारान सांगलें, सीएमान सांगलें की आमी 500 क्लस्टर्स केल्या म्हणून, ऑर्गेनीक क्लस्टर्स. म्हाका तरी एकूय ऑर्गेनीक क्लस्टर दिसना आनी आयज हितूनय आयज तेंच्यांनी मेन्शन केल्लें ना की ऑर्गेनीक क्लस्टर जाल्या. आयज तुमी पळयता सरकारान सीएमान आनीक मेन्शन केल्लें तें म्हणजे 25,000 पर मंथ ऑफ शेतकार जोडटलो. म्हाका खबर ना खंयचो शेतकार 25,000 जोडटा तो, कित्याक सीएम सांगता एवरी टायम की आपूण हें करता म्हणून, मात तेजेर मेन्शनूच केल्लें ना आनी तेणें हांगा बरोवंकूच ना की कितले जाण शेतकारांनी 25,000 जोडटा म्हयन्याक, हें ह्या गव्हर्नर स्पिचीन मेन्शन केल्लें ना. तशेंच आतां फुडें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना आतां स्टार्ट केलां सरकारान की आपूण नॅचरल फार्मींग करता. सो नॅचरल फार्मींग करता म्हणून सीएमान स्टेटमेंट दिलो, पण नॅचरल फार्मिंगाचो कांयच उल्लेख हांगा केल्लो ना. नॅचरल फार्मींग कशी करतली, कितें करतली, ताचो एक्शन प्लॅन कितें आसा हेजो कांयच उल्लेख हांगा केल्लो ना. जेन्ना आमी पळयता की आमचे एग्रीकल्चर लँडान आयज खुबशे इनलिगलिटीज चालू आसा, लँड यूज चेंज करपाक चालू आसा, मात हेजेर सरकार कितें एक्शन घेता. कारण आमी पळयता आमचे दोंगर आसा, येदे व्हडले दोंगर आसा, त्या दोंगरांचेर इनलिगलिटीज चालू आसा, आमचो लँड यूज चेंज जाता, कित्याक आमची कॅजू प्लांटेशन आसा, आमचे जॅकफ्रूट प्लांटेशन आसा, आमचे कोकोनट प्लांटेशन आसा. सो प्रत्येक डिफरंट वरायटी ऑफ प्लांटेशन आसा, हे प्लांटेशन लँड यूज चेंज जाता. शेत आमचे जी एग्रीकल्चर आसा ते एग्रीकल्चर देंवत आसा, सकयल देंवत आसा, मात सरकारान तें कांय मेन्शन करूना. सरकार म्हणटा आमी एक्सपोर्ट करतले. एक्सपोर्ट खंयच्यान करतले जेन्ना
हो जो लँड यूज आसा तो चेंज जाता, एक्सपोर्ट खंयच्यान करतले, खंयच्यान आमकां काजू पिकतल्यो, जेन्ना काजीचे जे दोंगर आसा ते कन्वर्ट करून खंय ना खंय इनलिगलिटी करून थंय स्ट्रक्चर बांदता, बिल्डिंगो बांदता. सो हे खंय ना खंय सरकारान दखल घेवपाक जाय की बाबा हे आमचे एग्रीकल्चर लँड आसा हो आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. हे खंयच दिसना ह्या जी गव्हर्नर स्पिचीन. आमी पळयता खुबशे शेतां पुरयता, दोंगर कट करता आनी थंय कितलेशी इनलिगल स्ट्रक्चर्स जाता, आमचे स्लम्स जाता. सो हेजेर सरकार स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा. ही ह्या स्पिचीन कांयच दिसोंक ना की आमच्यांनी इतली एक्शन घेतल्या आनी इतलें काम केलां म्हणून. फुडें आमी जेन्ना वयता तेन्ना मोपा, आयज मोपा एअरपोर्ट जाला, कितलेशे गोंयकारांची थंय जमीन गेल्ली आसा. आतां कालूय सेम विशय तापलोलो. मोपा एअरपोर्ट जाला पण तांकां कॉम्पन्सेशन मेळोंक ना. स्थानीक आमदार जे तुमच्याच वाटेन आसा ते आमदार सांगता की तांकां सारकें कॉम्पन्सेशन मेळोंक ना, आजून पर्यंत तांकां भरपाई मेळोंक ना, आजून पर्यंत तांकां सारकी घरां मेळोंक ना, जागे मेळोंक ना. सो आजून पर्यंत तांकां कामां मेळोंक ना. सो जो मोपाचो येदो व्हडलो विशय आसा आयज तेज्या बाबतींत कितल्या जाणांक कामां दिल्या. सरकार म्हणटा, काल सीएमान स्टेटमेंट केलो की 1300 जाणांक कामां मेळल्या म्हणून. हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां, हांव सीएमाक सांगपाक सोदतां की 1300 जाणांक जागा जी कामां मेळिल्लीं म्हणटा ती तांकां काडून उडयले. आयज थंय कोणूच ना भितूर. सरकार सांगता तांकां भितूर घेतल्या पण भायर सरल्या ते कोण सांगिना, तांकां भायर काडून उडयले ते कोण सांगिना. सो आजून आमच्यांनी जेन्ना एलक्यू घातली आनी एलक्यूचेर मागलें की बाबा कितले जाणांक कामां मेळल्या, ते म्हणटा तेंचे कडेन एक्झॅक्ट 500 जाणांची तेंच्यांनी नांवां दिलीं, 500 जाणांची डिटेल दिल्या. पण जे कितले जाणांक कसले कॉन्ट्रॅक्ट बेज गावल्या काय आनी कसले हितून फिक्स टर्म बेज गावल्या ते कांयच मेन्शन केल्ले ना. ते म्हणटा आमचे डिटेल ना. सो जेन्ना सरकार म्हणटा की आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातले, आमी आमच्या लोकलांक कामां मेळटलीं, पेडणेकारांक कामां मेळटलीं, सो सरकारा कडेन कांयच डेटा ना हेजो की बाबा कितले जाणांक कामां मेळल्या ती. हांव फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना एनवायरमेंटल डॅमेज मोपा एअरपोर्टाक लागून जाल्या. आयज कितलेशे दोंगर थंय कट जाल्या, कितलेशे आमचे जे इकोसिस्टम आसा तो कोलॅप्स जाल्लो आसा. सो तेजेर एक्शन प्लॅन कितें घेतला, तो एनवायरमेंट डॅमेज जाला तेजेर एक्शन प्लॅन कितें घेतला तेंय सरकारान मेन्शन केल्लें ना. जेन्ना आमी फुडें वयता आमी पळयता एड्युकेशन डिपार्टमेंट. एड्युकेशनान आतां कंटिन्युअसली व्हिडियोज येत आसा. कितलेशे व्हिडियोज येयले. प्रायमरी जे स्कुल्स आमचे आसा, प्रायमरी स्कुलान सारकें इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. आयज इन्फ्रास्ट्रक्चर कोलॅप्स जाल्लो आसा. हांव स्पेसिफिकली आमच्याच स्कुलाचें सांगता. लास्ट टायम हांवें सांगलेलें, सीएमानूय एश्युरन्स दिल्लें की तो आमचे जे प्रायमरी स्कूल आसा ते खंय ना खंय दुरुस्ती करतलो. मात आजून पर्यंत त्या प्रायमरी स्कुलाची दुरुस्ती जाल्ली ना. थंयचे वाशे कोलॅप्स जाता, वाशे पडले सकयल. आयज थंय PTA मेंबर आपणाचे पयशे काडटा, 1,000 काडटा आनी ते रिपेर करता. इतली परिस्थिती जाल्ली आसा आनी एवरी टायम तेच रिपेर करता. आयज थंय पिटो पडटा, त्या प्रायमरी स्कुलान पिटो पडटा. आनी अशें आमच्याच स्कूल न्हू, आयज कितलीशीं स्कुलांचे व्हिडियो येता ते दाखोवन दिता की बाबा जो एड्युकेशन सिस्टम आसा, ज्या एड्युकेशन सिस्टमान म्हणटा आमी प्रत्येक भुरग्याक रायट आसा शिकपाचो, तांकां फ्री एड्युकेशन मेळपाक जाय. जेन्ना फ्री एड्युकेशन मेळटा तो सिस्टम सारको प्रोवायड करपाक जाय. आमी जेन्ना म्हणटा की एड्युकेशनान आनीक कांयच पळोवपाक जायना, बजट सारको एलोकेट जावपाक जाय. म्हाका खबर ना सरकार हेजेर बजट कित्याक सारको एलोकेट करना, जावं तें काम कित्याक सारकें करिना. हांव फक्त आमच्या सानंद रेन कॉन्स्टिट्युन्सीच्या प्रायमरी स्कुलांचे उलयना, हांव सगळे गोंयचे उलयता. कारण सगळेच जाण सांगता की प्रायमरी स्कुलान सारकी जी इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो सारको ना म्हणून. तशेंच जेन्ना आमी पळयता टिचर्स, आयज टिचरी टायम टू टायम टिचरी मेळना. आमकां सोदच्यो पडटा, आमकां सांगचें पडटा, परत परत रिक्वेस्ट करची पडटा की टिचर शॉर्टेज कित्याक जाल्या. म्हाका कांयच खबर ना कित्याक प्रायमरी स्कुलां मागीर म्हणटा प्रायमरी स्कुलां बंद करुया. आमची कितलीशीं स्कुलां बंद करपाक काडली, परत सांगलें की हे 2 स्कुलां मर्ज करुया. सो हें जावपाक जायना. कित्याक लागून शॉर्टेज कित्याक जाल्या. सरकारान तांकां प्रॉपर प्रोविजन दवरपाक जाय, तांकां सारकें टिचरींक घेवपाक जाय, रिक्रुटमेंट सारकें करपाक जाय. हें सरकाराचें पयलूच. आयज कितें जाता 2-2 म्हयने 3-3 म्हयने बॅकलॉग उरता. थंय भुरगे कितें शिकतले. एक स्कुलान एकटी टिचर शिकयता, प्रायमरी स्कुलान एकटी टिचर शिकयता.
ना तांकां 2 जाण 3 जाण टिचरी जाय नाल्यार ते कशें म्हणून शिकयतले एक टीचर दोनूय क्लासीन रावपाक शकना परत तांकां वांगडा बसोवचें पडटा तांकां सिलेबस घेवचो पडटा सो हें सरकारान आपणा सायडीन करपाक जाय तशेंच आमी पळयता आसतले की बालरथाचे आतां रिसंटली बालरथाचो इश्यू जाला तेंचे भुरगे आसा ते कामाक वयता ते इतलीं वर्सां काम करता मात तेंचो आजून पर्यंत तेंच्यांनी निकाल कांय लायल्लो ना तांकां कामाक मेळटली सारकी तांकां फिक्स मेळटली आयज तांकां 10,000 पगार खूब दूख दिसता म्हाका जो सरकारान जो गव्हर्नर स्पिचीन जे बालरथाचे जे कामाक वयता तांकां फक्त आजून पर्यंत 10,000 पगार मेळटा म्हटल्यार 10,000 पगारान कितें जातलें सो हें खंय ना खंय वाडोवपाक जाय सरकारान तेंची दखल घेवपाक जाय तांकां सांगपाक जाय हे ड्रायव्हर आसा जावं आमचे कंडक्टर आसा तांकां खंय ना खंय प्रोविजन दिवं कंडक्टराक 5,000 मेळटा सो हें सरकाराकूच सीएमाकूच विचारपाक सोदता की बाबा ह्या 5,000 जावं 10,000 तेंचे जातले हाफ डे म्हणटले मागीर मात हाफ डे न्हू हेंय सांगपाक सोदता की ते हाफ डे न्हू तांकां सकाळच्या 5:30 संक वयचें पडटा तांकां पिकअप करचें पडटा मागीर सांजेचे 4 जाता तांकां 4, 4:30 जाता केन्ना केन्ना फंक्शन्स आसता दुसरे कडेन ट्रेनींग प्रोग्राम्स आसता दुसरे रवींद्र भवनान धाडटा बाल भवनान धाडटा सो खंय खंय धाडटा तांकां सो तांकां खंय ना खंय प्रोविजन करपाक जाय सरकारान की बाबा तेंचो जो सॅलरी आसा स्ट्रक्चर तो वाडोवपाचो मातसो राव हांव उलयतां जालें न्हू मातशें सो हें एड्युकेशनाचो खूब गरजेचो आसा कारण जेन्ना आमचे जे एम्प्लॉईज आसा आमचे जे कामाक आसा ते सॅटिस्फाय जातले तेन्ना आमच्या भुरग्यांकूय ते बरी सर्वीस दिवपाक पावतले कारण ते आयज घेवन वयता सगल्यांक स्कुलाक व्हरता परत हाडटा तेंचेर खूब स्ट्रेस आसता फाल्यां तांकां घराचो स्ट्रेस येता सो हेजी दखल सरकारान घेवपाक जाय सीएमान घेवपाक जाय फुडें आमी जेन्ना पळयता आयज चतुर्थी बाजार म्हणून मेन्शन केल्ले आसा चतुर्थी बाजार आमी सेलिब्रेट करता हांगा एवरी चतुर्थी कडेन हांव म्हणटा कित्याक चतुर्थी बाजारूच कित्याक सगळे जे बाजार आसा आमचे जे परमनंट बाजार आसा हे परमनंट बाजारान आमच्या बायलांक थंय जागे दिवपाक जाय म्युनिसिपालिटी एक्टा अंडर प्रोविजन हाडपाक जाय की बाबा आमचे जी वुमन सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तांकां म्युनिसिपालिटीन जे प्रोविजन करा शॉप दिया तांकां कंटिन्युअसली तांकां थंय विकपाक मेळपाक जाय सो हें प्रोविजन सरकारान करपाक जाय फक्त चतुर्थी बाजारूच न्हू प्रत्येक कडेन आमचे कितलेशे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा तांकां प्रोविजन दवरपाचें सरकारान जालें लास्ट तुजें उरलां स्पीकर सर आमी जेन्ना उलयताले तेन्ना PWDचे आयज मिनिस्टरूय आहलो PWDचो मिनिस्टरूय खूब कितें उलयलो उदकाचें क्रायसीस कशें जाला पण आमी तांकां डिटेल सांगली तेंच्यांनी आमकां सांगलें की अशें आसा म्हणून पण तेजो निकाल कितें गोंयभरान उदकाची स्कॅरसिटी वाडत चल्लेली आसा आयज व्हडलो इन्फ्रास्ट्रक्चर येत आसा पण इन्फ्रास्ट्रक्चर येता ताका खंय स्टॉपेज अशी ना आयज व्हडले जो TCP क्लियरन्स व्हडले प्रोजेक्टांक TCP क्लियरन्स मेळटा आनी ताका लागून आयज आमकां उदक मेळना हांव मेन्शन करपाक सोदता ओदो म्हाका चुकलें तें म्हणजे आमकां उदक जें येता आयज खंय ना खंय तें डायवर्ट जाता व्हडले कंस्ट्रक्शनाक आनी तें म्हणजे कदंबा प्लेटो सारके कंस्ट्रक्शनाक आमचें उदक डायवर्ट जाता दोनूच मिनटां ती 18 minutes जाले दोन पॉयंट उरल्या दोनूच मिनटां 18 minutes you continue दोनूच मिनटां उरल्या आमकां ऑपोजिशनाक 1 hour दिला दोनूच मिनटां 20 minutes कर तेका मागीर उलोवनी हाफ एन आवर 20 minutes कर दोन मिनटां नाव घेतलें दोन मिनटां सो दोन मिनटां स्पीकर सर जे वॉटर क्रायसीस आसा काबरालो मातसो राव उदकाचे स्पीकर सर जे उदकाचो इश्यू आसा हो प्रत्येक कडेन आयज चालूच आसा आयज तुम्ही पळयता आसतले कितलेशे व्हिडिओ येता कोरगांव सारके हितून सांग्यार डॅम आसा थंय सांग्यार लागीं थंय पासून इश्यू येता सो हे PWD हेचेर मेन्शन केल्लें ना की उदक कशें मेळटलें टायम टू टायम मेळटलें काय ना हो जो रिपोर्ट कितें आसा एक्शन प्लॅन कितें आसा हो मेन्शन लास्ट स्पीकर सर लास्ट घेता ते म्हणजे ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट काबराल मातसो 2 मिनटां दी ऑपोजिशनाक आतां उलोवपाक दिवपाक जाय न्हू आमकां दिवपाक जाय 2 मिनटां दिवपाक जालें one second जालो टाइम जालो एकूच मिनट स्पीकर सर ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट 1987
ह्या अंडर जे ऑफिशियल एक्ट आसा तितून जी नोटिफिकेशन आसा गॅजेट्स आसा. It will not go on record. It will not go on record. Speaker, sir, I rise to support the motion of thanks moved by Honorable MLA Shri Premin Sheth, seconded by Honorable MLA Shri Kedar Naik and Shri Rajesh Desai. His Excellency, Honorable Governor of Goa, Shri P.S. Sridharan Pilleji, in his Goa Sampurn Yatra, travelled across the whole of Goa, interacted with every citizen at the grassroots level, and understood their grievances and conducted outreach programs. Helped a lot of kidney patients, cancer patients, and even gave a lot of aid to students. I would like to make a special mention of his speech in the August House that emphasized all-round development in the state of Goa under the double-engine Sarkar. The people of the state of Goa, after the assembly polls, once again have shown their unrelenting faith in the party by favoring deserving candidates at the Panchayat polls. The leaders at the local government level are the foundation of development at the Panchayat level. Our Honorable Chief Minister Dr. Sawant took a landmark decision of implementing Swayampurn Goa initiative in line with Prime Minister's flagship program Atmanirbhar Bharat. Development and excelling in the field of sports has been a priority area, and today a special emphasis has been laid on sports infrastructure in the state of Goa. We feel very proud that under the Khelo India State Center of Excellence scheme, 46 budding medal prospects for the Olympics 2024, 28 and 2032 are being trained in table tennis, badminton and swimming in Goa. I would like to congratulate Honorable Chief Minister and Honorable Sports Minister for organizing FIFA Women's Under-17 World Cup first time in Goa in October 2022. To increase the milk production in the state of Goa, the government is making efforts under the Kamde Inu scheme. But I would like to mention that in order to further increase the production of milk in the state, consultants can be hired to build mid-range dairy farms that will boost production so that we are self-sufficient and do not rely on other states. Right now, we have a requirement of 3 lakh liters of milk in Goa. But we in Goa produce only 60,000 right now. But if we increase such small mid-range dairy farms and give good subsidies to the farmers and give them the money on a timely basis, I think we can increase our production and become Atmanirbhar. Goa is the first state which launched coding and robotics education from the academic year 2021-22. The state will also be implementing the national education policy in a phased manner. Education is indeed the most powerful weapon, as mentioned by His Excellency. But I would like to reiterate my request for improvement of infrastructure in our government schools, as all the neglected government schools in villages should be upgraded on top priority. And especially in our area, the schools are in really dire straits and need to be upgraded on top priority. Not only the primary schools, even the higher secondary schools. So I'm hoping that the government will look into it and take up upgradation so that the infrastructure, the much needed infrastructure will help our students to even excel better in studies. I would like to congratulate our government for the new Manohar Parrikar International Airport at Mopa. This airport will prove to be a game changer for the tourism sector and improve air connectivity significantly, because this airport will definitely help our villages, our areas, our talukas which are really will benefit with hinterland tourism, and an airport which is close to our areas like this in north of Goa is going to help all these talukas which will benefit with the new airport because of the hinterland tourism, and of course and the cargo too, because with cargo planes coming here, I think our agriculture output also will increase and we'll be able to export much more in different sectors. Road infrastructure in the state of Goa is also developed manifold with the newly inaugurated 4-lane RHS corridor of the new Zuari Bridge by Shri Nitin Gadkari ji, a dream envisioned by our former Chief Minister, late Shri Manohar Parrikar ji.
And I really want to congratulate Honorable Shri Kabral ji for really taking up so much infrastructure in Goa and improving our roadworks and helping, I think, each one of us in improving our road infrastructure in our constituencies. Thank you, Honorable Minister. Health has been one sector which has made great strides in the state as well as the country. I would like to congratulate the Health Department for the newly opened All India Institute of Ayurveda at Pedne, which was virtually inaugurated by Honorable PM Shri Narendra Modi ji. This institute is going to be a model hub for promotion of the use of traditional medicine in the state of Goa. Our government has also given priority to improve power supply to consumers. I want to thank the Honorable CM Dr. Pramod Sawant and Honorable Minister for Power Shri Sudhin Davlikar ji for implementing the first phase of underground cabling in Poria constituency, which was much needed and long pending. And the first phase has started from Sakli to Morle. And I hope that the much required underground cabling in our villages gets completed soon, so that our people who have been suffering from low voltage fluctuations and erratic power supply all these years, all this stops and they benefit with the underground cabling, which is much needed in the villages as much as it has been started in the cities. Our government has been striving towards women empowerment, creating opportunities for women to be economically self-sufficient with the introduction of various schemes like Lagli Lakshmi, Grah Aadhar, Mamta, Swavlaman. Through the Poshan Ma initiative, children are provided with quality nutrition at the Anganwadi centers in order to eliminate acute malnutrition in the state of Goa. Requesting that the government releases the funds for our women on a regular and timely basis without any backlog, because this is going to help all our women from all our villages a lot. I would like to make a special mention of the recently held Purple Fest, a one-of-its-kind national inclusive event for the specially abled. It attracted more than 5,000 delegates from all over India and the world. It was an enthralling experience to witness an array of talent comprising of music, dance, art, stand-up comedy. There were heritage tours, blind navigator, car rally, para, table tennis championship, Miss, Mr. Def, beauty pageant competitions. I want to congratulate Honorable Minister Shri Faldesai ji and Honorable CM for getting this event first time in India and for conducting something like this for the specially abled people. Thank you very much, Honorable Minister, that I could be a part of such an event and I could witness the amazing facilities that were created through your department. And I hope that every year our government conducts this Purple Fest in Goa every year for the specially abled. The state has also ensured promotion of medicinal and interland tourism through the recently held World Ayurveda Congress and Arogya Expo, where leading Ayurveda brands showcase their products in order to boost traditional systems of healing and well-being. Almost over. His Excellency also mentioned about a government's initiative to boost agriculture, wherein 1,44,000 hectares of land under cultivation and a subsidies provided to the tune of 18 crore. Just almost done. Honorable Member Rajesh Faldesai. Just almost done. I'm just one page. Almost done is frightening. Just 1 minute. The agriculture export policy will help Goa in promoting our agriculture industry, and this is going to help our farmers. And hopefully the government will do the payments for our farmers on a timely basis so that more people enter farming and we can really export thanks to the Mopa airport. Okay, thank you. Just 1 minute. Just 1 minute. I'm just finishing in 1 minute. Just 1 minute, please, Speaker, sir. You're the only lady, that's why it's bad. Just 1 minute. It's embarrassing. Our government efforts to resume mining have finally borne fruit with the permission of auctioning of the dumps. 4 iron blocks have already been auctioned.
and I'm hoping that the government auctions the remaining blocks, so that's going to help our people from our villages. To empower the women, already Swayampur Chaturthi Bazaar was arranged, but I'm hoping that the government has this bazaar for the women throughout the year and creates a platform and a market for them. I think 2 minutes are up now. No, all done. This is my last. MLA Rajesh Faldesai, please. Atal Asra Yojan has provided financial assistance for construction, reconstruction. I've called out his name, please. No, this is the last thing. No. So I'm just, this is my last thing. I hope that the government increases the budget for this scheme and makes the lengthy process easy for our common man. I take this opportunity to congratulate Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji for his prestigious G20 presidency. I'm confident that India will take great strides with this presidency and build a more inclusive, sustainable and resilient future. Because our government works on the principle of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas. Thank you, Speaker, sir. स्पीकर सर, माननीय आमदार प्रेमेश शेट यांनी मांडलेल्या राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर धन्यवाद प्रस्तावाचेर हांव स मुद्दे नमूद करपाक सोदतां. स्पीकर सर, हे डायरेक्ट म्हाका रिलेटेड आसा. म्हाज्या मतदारसंघान 3 असे मुद्दे आसा की डायरेक्ट म्हाका रिलेटेड आसा. हे कारण जे पळय मुद्दे आसा स्पीकर सर, एक आसा म्हणजे म्हाजे जे आयलँड, म्हाज्या मतदारसंघान 3 आयलँड आसा. सो जे आमच्या सरकारान, जे आमच्या गव्हर्मेंटान, मुख्यमंत्र्यान एक चड भर दिवन आमचे बांद रिपेर केल्ले आसा, ही खरोखरच तेंची एक म्हणजे मनांतल्यान एक म्हाका सारकें अभिनंदन करूंक अशें दिसता. कारण खुबशे शेतकऱ्यांक हे त्रास जावपाचे ना जाल्यार म्हणून तेणी एक बरें काम करून आमकां सगळ्यांक दाखयलें आनी आजून थोडें काम आमचें चालू आसा. सो म्हाका खूब उमेद आसा, कारण आमचे बरे पैकी आमचे शेतकार थंय तयार जातले. ताका लागून म्हाका हांव तेंचें अभिनंदन करतां. दुसरो म्हाजो प्रश्न की गोवा कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर. स्पीकर सर, होय म्हाज्याच मतदारसंघान येयल्ली आसा आनी हांव खरोखरच म्हणजे तुमकां खरें सांगूंक सोदतां, कारण जर आमची जर ह्या कॉलेज जर आमच्या जर गोंयांत येयला आनी स्पेशली म्हाज्या मतदारसंघान जी येयल्या, हेजेर म्हाका उलोवनशें दिसता. कारण आमचे खुबशे भुरगे हे भायर वयचे पडटाले, भायर शिकपाक वयचे पडटाले, तांकां ते शिक्षण भायर घेवचें पडटालें आनी थोड्यां कडेन ते घडनासलेले. म्हणून खंय नाल्यार खंय तरी बरे शिकलेले भुरगे आमचे फाटीं उरताले. पण आयज आमच्या सरकारान इतलें बरें काम करून दाखयल्या, कारण हांगाच ते आज शिक्षण घेवन दुसऱ्या मनशाकूय तयार करूं शकता आनी आमचे सारके बरे पैकी भुरगे तयार जावन आमकां बरी शेतां जावं बरी बाकीचे आमकां कितें व्हेजिटेबल्स म्हणून हेजेर आमकां सगळो तेंच्यांनी एक पर्याय म्हणून आमकां एक हें करून दिल्लो आसा. स्पीकर सर, तिसरो म्हाजो जो प्रश्न मनोहर मोपा एअरपोर्ट, जो एअरपोर्ट येवन जो कार्गो टर्मिनल आसा, हेका एक्सपोर्ट करपाक आमच्या गोंयकार भावांक किंवा आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक रिवेन्यू मेळपाक लागून हेका आमकां खूब मदत जातली. आनी हांव तेंचे धन्यवाद करतां, सेंट्रल म्हणजे आमच्या केंद्रीय सरकाराचे आनी आमच्या गोंयच्या सरकाराचे. कारण आमकां एक सुंदर एअरपोर्ट हाडून, 2 एअरपोर्ट आहा आमचे इंटरनॅशनल, पण हो सुंदर एअरपोर्ट हाडून जे आमकां पळय तेंच्यांनी करून दिलें, हे टर्मिनल जर आमचें जर कार्गो टर्मिनल जर सारकें ऑपरेट जर जालें जाल्यार आमकां एक्सपोर्ट करपाक भरपूरशे चान्सीस आसा आनी भरपूर आमचे गोंयकार भुरगे कितले तरी तितून बिझनस करूं शकतले आनी प्रत्येक जाणाक एक कामूय मेळटलें. स्पीकर सर, त्याच बरोबर स्पीकर सर, म्हाजो चवथो जुवारी पूल, म्हाका दिसता हांव केन्ना स्वप्नान सुद्दां चिंतूंक शकनासलो. जेन्ना अटल सेतू येयलो तेन्ना आमकां एक विश्वास जालो की बाबा आमचो गोवा गव्हर्मेंट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट खूब कितें तरी करून दाखोवंक शकता. हांवें केन्नाच चिंतलें ना की असो केन्ना जुवारी ब्रीज येतलो म्हणून. कारण जो पळय जुवारी ब्रीज येयला, म्हाका दिसलो थंय एक ब्रीज येतलो आनी आसा तसो त्याच टायपचो एक येतलो म्हणून. पण असो ब्रीज पळोवपाक जितले पाटी तूं वयता तितले पाटी कमी दिसता. एक सुंदर ब्रीज आमकां तेंच्यांनी बांदून दिल्या, तेजें हांव अभिनंदन करतां. भरपूर केंद्रीय मंत्री गडकरीजीचें, तशेंच आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाचें आनी सेंट्रलचें हांव अभिनंदन करतां. कारण आमकां एक सुंदर सारको ब्रीज करून, नाजाल्यार तुमी पळयताले, तुमकां सुद्दां तुमी येवपी वचपी स्पीकर सर डेली त्या वाटेन 2 वरां 1.5 वरां कोणाक फ्लायट चुकताली. एक टायमाक म्हाज्या चलयेक सुद्दां फ्लायट चुकला, कारण आमी ब्लॉकाक उरले. पूण आयज थंय एक सुद्दां सेकंड थंय ट्रॅफीक ब्लॉक जायना. कारण जेन्ना
हेवी व्हेकल जे येताल्यो ते म्हाका सुद्दां कित्याक हांव रिलेटेड म्हणटालो हेवी व्हेकल जेन्ना येताली ती बोरयेच्यान फोंडेच्यान म्हाज्या मतदारसंघान खोर्ले ओल्ड गोवाच्यान वयताली आमकां खोर्लेच्यान सुद्दां एक भरपूर त्रास जातालो म्हण आयज जवळ जवळ 60 किलोमिटर सुमार 40 ते 60 किलोमिटर हे हेवी व्हेकलांक लोकांक त्रास जावपाचे बंद जाला ट्रॅफिक जाम जायना आनी तांकां डायरेक्ट हांगा एक 20-25 मिनटांनी खंयच्यानूय हांगा पावपाक तांकां एक बरो ऑप्शन आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान आनी सेंट्रलान केल्या बद्दल तेंचो एक खूब आभार मानता नाल्यार आमकां त्या सायडीच्यान जे बोरयेच्यान पळय येताले ते हांगा पावसर नाका दिसताले व्हडल्यो गाडयो हेवी प्रॉब्लेम जाताले म्हण ताका लागूनय सामकें आमकां एक चड उमेद आनी आमकां गोंयकार भावांक एक सारको ती अभिमानाची गोश्ट आहा की आमकां मोपा एअरपोर्ट तशेंच आमकां व्हडलो ब्रिज येदो व्हडलो जुवारीचो आमकां आतां लाभलेलो आसा फटाफट. स्पीकर सर, आनी एक मुख्यमंत्र्याचें देवदर्शन यात्रा. स्पीकर सर, देवदर्शन यात्रा म्हटले बरोबर आमकां खूब एक आवड येता जेन्ना थोड्या मनशां कडेन आपले 5,000 किंवा 10,000 मोडून खंय देवदर्शनाक शिर्डीक म्हण वेलंकनी म्हण किंवा तिरुपती बालाजीक म्हण वचपाक भयंकर त्रास जाताले. थोड्यां कडेन गरिबां कडेन 5,000 2,000 सुद्दां आसनासलेले की तांकां आयज आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान आमच्या मुख्यमंत्र्यान अशी एक सुविधा तयार करून दिल्ली आसा की ते स्वताक तांकां व्हरप हाडप ट्रेनीन तांकां रावपाक जेवपाक खावपाक हे गोर गरिबाची एक ताका इतली तुका सांगू इतली सोय मेळिल्ली आसा. लोकांनी ते अशें चित्त आसतले सदांच की आमकां केन्ना तरी बाबा शिर्डीक वचोंक साईबाबाक पळोवंक मेळटलें काय, तिरुपती वचोंक मेळटलें काय, वेलंकनी सायबिणमाईक पळोवपाक वचोंक मेळटलें. पण प्रत्येका इच्छा सारकी आयज पूर्ण जाल्ली आसा. प्रत्येक मनीस सगळे देवदर्शन घेवपाक गेला आनी ती फ्री ऑफ कॉस्ट आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या माध्यमांतल्यान आमकां ही मेळयल्या. तेज्या बद्दल हांव मुख्यमंत्र्याचें काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा कारण अशी तेणी भरपूर सुविधा आमच्या गोंयकार भावा भयणांक तेणी दिल्ली आसा आनी स्पेशली सिनियर सिटीजनांक हे सारको तेजें हांव अनेकदां अभिनंदन करता. स्पीकर सर, म्हाजो लास्ट मुद्दो पर्पल फेस्टाचेर येता. स्पीकर सर, पर्पल फेस्ट आमच्या गोंयांत पयले पावटी जाला. स्पीकर सर, ह्या पर्पल फेस्टाक जवळ जवळ कितले हजारांनी भुरगीं येवन गेलीं, पेरंट्स येवन गेले, टिचर्स येवन गेले तांकां शिकोवपाक. हांव खरेंच सांगता म्हणजे म्हाका अशें एक अभिमान जालो कारण हांवूय ते पर्पल फेस्टाक हांवूय गेल्लो पळोवपाक. म्हाकाय मिनिस्टरान आपयलो, हांवूय आसलेलो. भुरगीं तुका सांगता आयज ती भुरगीं इतली टॅलेंटेड जाली आनी आतां तांकां एक सारको दिव्यांग भुरग्यांक आपल्याक एक सारको आनी आपूण फुडें कितें करून दाखयतलो हेज्या बदला आख्ख्या इंडियेभर गेल्लें आसा. हे सगळ्याक न्यूज पावलो की गोंयान पर्पल फेस्ट हे सारके नंबर 1 जाले आनी हो इव्हेंट सारको हांव आमचो समाज कडल्यान म्हणटा हांव अभिनंदन करता. बरे भशेन तरी हो इव्हेंट सारको पार केल्लो आसा, बरे भशेन करून दाखयल्लो आसा. तेजे हांव काळजांतल्यान धन्यवाद कारण हर भुरगो हांवें पळयला कसो भुरगो येतालो म्हाज्या फुड्यांसून. हांव तेंचें खूब अभिनंदन करता. खूब कितें शिकोवंक मेळ्ळें आनी ह्यान फुडें ती भुरगीं भरपूर आनी कितें करून दाखोवपाचें आयज तेंच्या मनान एक सारकी तयारी जाल्ली आसा. स्पीकर सर, त्याच बरोबर स्पीकर सर लास्ट हांव आमच्या गव्हर्नराचे स्पीकर सर गव्हर्नर म्हाजे तरी हांवें केन्नाच असो गव्हर्नर पळयलो ना जो आमचो गव्हर्नर आसा PS श्रीधरन पिल्लाई जी. हो गव्हर्नर प्रत्येक 40 मतदारसंघात दौरो करपी म्हाका दिसता पयलो गव्हर्नर. स्पीकर सर एकूच मिनट, हांव केन्ना टायम मागना. स्पीकर सर 1 मिनट दिया म्हाका. स्पीकर सर, असो गव्हर्नर हांवें केन्ना पळयला. कित्याक लागून म्हणटा स्पीकर सर, प्रत्येक गोंयान 40 मतदारसंघान वचोन प्रत्येक पंचायतीन भोंवलो. पंचायतीन म्हाजे दिवाडे येयलो, चर्ची पयल्यो, देवळां पयलीं, ओल्ड गोवा येयलो, चर्ची पयली, आमी सगळे भोंवले. हांव तेज्या बरोबर स्वता घाल्लो. प्रत्येक गोर गरिबाचो हो गव्हर्नर आसलेलो. स्पीकर सर, गव्हर्नरान कोण डायलिसीस करता ताका आपले कितें तें काडून दिवपाचें तेणी मदत केल्ली आसा. कोणाक कॅन्सर पेशंटाक मदत. स्पीकर सर, खरोखरच असो गव्हर्नराचे हांव काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा कारण प्रत्येक हो गव्हर्नर कसो आमकां दिसनासलेलो. आमचो गव्हर्नराचो पोस्ट तुमी जाणा आमचो गव्हर्नर कितलो येतो पण तो प्रत्येक गोर गरिबाच्या असो मेळोन तांकां असो तेंचेर हात धरून इतलो तेणी पळय जे पळय केला हांवें म्हाज्या स्वताच्या दोळ्यांनी हांव तेज्या बरोबर फिरला म्हाज्या मतदारसंघान आनी म्हाज्या मतदारसंघान 2-2 पाटी येवन गेला. तेजें हांव काळजांतल्यान देव बरी करूं म्हणटा आनी ताका देवान आमच्या गोंयच्या साहेबान आनी आमच्या सगळ्या देवांनी तेजी बरें आयुश्य ताका बरें दिवचें अशें म्हणून सांगता. स्पीकर सर, थँक्यू. देव बरें करूं. Honorable Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support the motion of thanks to address of the Honorable Governor
Shri P.S. Sridharan Pillai, who has addressed this august house. Speaker sir, Honorable Governor has rightly spoken and congratulated this government on various fronts. He has shown that this government has delivered its promises which were made in the previous budget. Speaker sir, first of all, he has congratulated that this government has organized FIFA Women's Under-17 World Cup from 11 to 26 October 2022 successfully. Speaker sir, a lot of infrastructure was developed for sports. And Governor has pointed out that this infrastructure was rightly put to use. And especially for women's Under-17 World Cup football. And I think more needs to be done. And under the able leadership of Dr. Pramod Sawant, I think, especially for women, football, which is very dear to Goans, needs to improve more, needs a lot of commitments, needs a special ground in North and South Goa. And I'm 100% confident that Honorable Chief Minister and our Sports Minister, Mr. Gowde, will provide this. And Goa team will be the maximum players to represent India internationally. Speaker sir, Governor has also spoken and congratulated chess master Bhakti Kulkarni, who is from Goa, who got the prestigious Arjuna Award in chess. He has spoken about this is only because a platform which is given for women empowerment by this government, and rightly the chess champion who was honored and by Arjuna Award. Speaker sir, Governor has given addressed this house with more than 40 pages. I would not go in length because there is less time. He has spoken about the solid waste management facility, which we have successfully treated waste from North Goa coastal belt, even South Goa. Tons and tons of waste, which would have been sheltered here and there on the hills, rivers, nallas, somebody's fields. But this government brought it together. Started solid waste management facility at Saligaon, Kalangut Plateau, the land which was given by Comunidad of Kalangut. And this facility, which is treating 250 tons of waste every day, is being run successfully by this government under Solid Waste Management Corporation. The work of setting up of 100 TPD solid waste management facility of Kakora is almost ready, and it is doing trial rounds, and it is also treating a lot of waste from South Goa. Speaker sir, government has spoken on various other issues of electricity, which a lot of people are facing in the state of Goa. That this government has spent a lot of money to start new substation at Kalangut and another 33 by 110 kVA substation which requires for the entire Bardez Taluka is underway. The entire consultation is complete. The entire tender process is in final stages. And this will definitely help the entire people of Bardez, where there is a lot of power fluctuations.
Honorable Governor has mentioned in his address about this power station. Speaker sir, a lot of other things which the Honorable Governor has, whether it is education, whether it is health, under Atal Asra Yojana, yesterday we spoke, ST, SC, OBC, all the provisions which are made and the money which has to be rightly given to the marginalized, which we spoke yesterday. And Honorable Chief Minister has said that he will make further provisions to see that all these houses of these people, money will be dispersed to build them. Speaker sir, speaking about Purple Fest, a lot of members have spoken. I would really like to congratulate Honorable Chief Minister, Honorable Minister for Social Welfare, Subhash Phaldesai. This was the first very time that Purple Fest is organized in the state of Goa. And a platform is given for special children, a special for all the Divyangs from all over India, 5,000 participation, so many volunteers, so many hotels taking care of this, so many guest houses, so many, whether it was river cruises, whether it is something else on the beach. You know, this is the biggest platform given by this government to special children. And I think on this, including the opposition who are sitting over here in this August House, they should congratulate this government because this has never happened. We have supported the special children, the differently abled from within the state of Goa, but we have never invited all the other special children and others from other states of India. Once again, I would like to congratulate our Chief Minister and also our Social Welfare Minister. Speaker sir, a lot has been done by the government as far as connectivity is concerned, especially Mopa International Airport, and naming it after our ex-Chief Minister, ex-Defense Minister, who is from our village, Parra, Manohar International Airport. And we are very happy that the connectivity which will be very close to North Goa coastal belt, also the highway which will lead to South Goa. But at the same time, everybody's voice is there that Dabolim has to be there for North and South as well. Because with the connectivity of Zuari Bridge that this government has given, central government has funded, Honorable Prime Minister Narendra Ji Modi's vision for this state that we should be connected with the national highway with the new Zuari Bridge. And I am proud to say that this Zuari Bridge has been completed in a record time, the first phase. The second phase, I think, will take another 6, 7, 8 months. But definitely, it is going to give a lot of relief to the people of South Goa who are traveling this side, tourists who are coming from Dabolim Airport, or people from North going to South. The only connectivity which is remaining is from this August House that is in front up to the Giri Highway. And I think our government will do the required thing from the center, will definitely come up with the tender notice and will start this work. Speaker sir, before I conclude, I would like to mention about the various schemes that government has introduced for all these years. I am here in this August House for the last 11 years. A lot of people are getting help from there. But at the same time, I would request that the Honorable Governor has
mentioned that all this money is going straight in the accounts of these people, whether it is Dayanand Social Security Scheme for elders, for widows, for different people. But this money should always go in time because they wait for this money. And this is my special request that this provision should be made on every 30th of the month, that this money goes in their account so that they can use this money for different purpose. They buy medicines, they buy ration, they pay the electric bill, they pay the milk bill. Because there are people in our state of Goa who live, who are still living, and they get this money, 2,500. Some disabled young people are there, elders are there who get 3,500 rupees and they live on this money. Once again, I thank the Honorable Governor who has come and addressed this August House, and so many things on education which we cannot speak because there is less time, and so many other things what this government has proposed. And especially before I end, the opportunity which the people of Goa will get is the G20 summit, where the delegates from different countries, 20 countries are going to be here. So we will get benefit in the way of infrastructure, and also Goa, the name of Goa will be on the international map as far as G20 summit is concerned. Thank you, Speaker, sir. Thank you. Honorable Member Rudolph. Speaker, sir, I stand in support to the motion of thanks to the address of the Governor. Speaker, sir, पयले सुवातेर म्हाका गोवोरमेंटाक चडान चड थँक्यू म्हणूंक जाय, कित्याक जेन्ना हो म्हादय रिवर आमचो हो जो इश्यू येयलो तेन्ना गोवोरमेंटान इमर्जन्सी मिटींग आपयली सगळ्या MLAची, आनीक ही म्हादय सेफगार्ड करपाक तेणी हो स्टँड घेतला म्हणून हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गोवोरमेंटाक, कित्याक म्हादय रिवर आमची जावन आसा आमची माय कशी, आमचें लायफ, आमचें जिवन, आमच्या जानवरांचे लायफ, झाडांचे ग्रिनरी, जमीन उलोवपाचें आहा. एअरपोर्टाचेर आमचो गव्हर्नर, ऑनरेबल गव्हर्नर उलयलेलो आहा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर मोदीजी स्पेशली टायम काडून हिंगासर येयलो हो एअरपोर्ट इनॉग्रेट करपाक, आनीक चड करून नांव दिलेलें आहा आमचो लेट ऑनरेबल बाब पर्रीकर, मनोहर पर्रीकर, तेजें नांव दिलां म्हणून. तशेंच हो एअरपोर्ट आमकां खुबश्या लोकांक बऱ्याक पडटलो, कित्याक आदीं खूब त्रास जाताले आमच्या लोकांक, तशेंच ट्युरिजमाक, कित्याक आमी आहा ट्युरिजम डेस्टिनेचेर, आमचे गोवा ट्युरिजमाचेर जियेता आनी ह्या एअरपोर्टाची चड गरज आसली. आनीक ताका लागून हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा गोवोरमेंटाक. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा गोवोरमेंटाक एक बऱ्यांतलो बरो फ्लायओवर आमच्या चिंबला गांवांत ऑलमोस्ट 20 लोक आमचे मेले, आमचे माय पाय भाव भयणां तेणी तेंचो जीव थिंगासर दिलोलो आहा. हो एक डेथ ट्रॅप कसो जाल्लो आसलो, आनी ह्या फ्लायओवराक वर्क ऑर्डर दिली म्हणून हांव आमच्या CMाक तसोच मिनिस्टराक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनीक तेच भाशेन हांव मागता जेन्नाय काम चलतलें ब्रिजाचें आनी सर्वीस रोडी जातलो तेन्ना तो लेंथ जी ब्रेथ जी आहा ती मायज वाडटली आनी क्रॉसिंगेक लोकांक त्रास जातले. ताका लागून थिंगासर एक सकलाची चडांत चड गरज आहा. तशेंच थिंगासर जे सिग्नल आहा हे सिग्नल हे पावना. हे हेवी लोडेड पळय गाडयो येता, ह्यो गाडयो फास्ट येता आनी हे सिग्नलाचेर कशेंच तेंचे कंट्रोल जायना. आमी थिंगासर स्पीड ब्रेकर घाल्लेले आहा, ते स्पीड ब्रेकर आसतना पासून ते कंट्रोल जायना. ताका लागून एक गोवोरमेंटा कडेन आमच्या लोकांनी एक मागणें घाल्लेलें आहा की थिंगासर आनीक एक ते चोडटेचेर स्पीड ब्रेकर जावं, एटलिस्ट एक 30 to 40 मीटर एवे फ्रॉम दीस स्पीड ब्रेकर. कित्याक हेतून जे ट्रॅफिक येतले ते स्लो जातले आनी मागीर लोकांक आमच्या क्रॉसिंगेकूय चान्स पडटलो आनी मागीर तांकां दुसऱ्या सिग्नलाक मागीर लोकांक आमच्या फ्युचराक अशें एक्सिडेंट जायना तशें
आमकां हें केलेलें जाय. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल PWD मिनिस्टर, कित्याक तेणें म्हाका वट दिलेले तेसपान सिग्नल घातले आमच्या मेर्से टू पोंडा पेंजीम रोड ब्रिजा कडेन, आनी तेणें म्हाका सांगलेलें आपूण भायली सिस्टम करतलो म्हणून. आनी फरीत तेणें थिंगा TV बा घालून बऱ्यांतले बरें तेणें सिग्नलां घातलेलीं आहा. आनी हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच अशीच सिग्नलाची गरज आहा नॅक्सा शोरूमा कडेन, जे मेडिकला कडेन नॅक्सा शोरूम आहा थिंगासर अशेंच एक डेथ ट्रॅप आहा. आनी थिंगा एक्स कशें ट्रॅफीक चलता, लेफ्टाकी येता रायटाकी येता, वयल्यांनी चडटा लेफ्टाक रायटाक, कांयच समजना कितें करपाचें तें सारकें मॅस जाल्लेलें आहा. थिंगासरी मातसो इंट्रस्ट घेवन तेंय हे आमचे जाग्यार घालचे. दुसरें म्हटल्यार अशें थँक्यू म्हणटा की अंडरग्रावंड वायरींग केबलींग हें आमचें ऑलमोस्ट काबार जायत येयलां. आनीक हांव मागतां की जेन्ना असलें अंडरग्रावंड केबलींग जें कोता तेन्ना रिइन्स्टेटमेंटाचोय टेंडर बाराबर जावंक जाय. कित्याक जेन्ना अंडरग्रावंड केबलींग करपाक ते रस्तो फोडटा तेन्ना आमच्या लोकांक भरपूर त्रास जाता. आमचे खुबशीं जाणटी जावं अशे मोटरसायकलीन कपल वयता ते खूब जाण पडलेले आहा. आनी अशें जावंक कारण जेन्ना रिइन्स्टेटाचोय टेंडर बाराबर जावंक जाय आनी फाटाफाट जेन्ना हें काम जाता तेन्ना तेंय काम फाटाफाट जावन लोकांक त्रास जायना तशें हे गोवोरमेंटान करूंक जाय. आनी तितलेंच न्हू, जेन्ना हे रस्ते फोडटा ते रस्त्याक मार्कींग ना, तेजें ड्रॉईंग ना, उंच्यान पायपलायन गेल्या उंच्यान केबल गेल्या तें कांयच गमना. ताका लागून गोवोरमेंटा कडेन मागता की ड्रॉईंग आसचें, उंच्यान पायपलायन गेल्या उंच्यान केबल गेला ते आमकाडे गोवोरमेंटा कडेन एवरी विलेजीक एवरी वॉर्डाक हें मार्कींग आसूंक जाय. कित्याक नाजाल्यार गमना तूं जेन्ना पायपलायन फोडूंक वयता तेन्ना केबल तुणटा आनी केबल घालूंक वयता तेन्ना पायपलायन तुणटा आनी आमच्या लोकांक खूब त्रास जाता. अशें हें जावंक कारण ना. दुसरें आमचे सुएज प्रॉब्लम आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन खूब आहा. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ध्यान दिलेली 2 डॅम आहा आनी 3 तोंय आहा. कालाफ्रा एक आहा तोय आनी मेर्शे 2 तोंय आहा. तशेंच एक बोंडवा लेक आहा आनी चिंबला लेक आहा. आनी हेज्या कारणान जाता कितें, आमच्या थोड्या जाग्यांचेर जे लागीं आहा थिंगासर जेन्ना तूं जमीन फोंडत जाल्यार विदीन हाफ मिटर तुका उदीक लागता, एके कडेन 1 मिटराक लागता. आनी ह्या रिजनाक लागून जेन्ना सेप्टीक टँक मारता तेन्ना ही सेप्टीक टँकीचे हे उदीक जिरो ना. तशेंच कॉलनीक त्रास जाता. आमच्या सांताक्रुजान व्हडल्यो व्हडल्यो कॉलनी आहा. जेन्ना ते सेप्टीक टँक मारता सोपीट मारता त्या टायमार ते जिरो ना ह्या कारणाक लागून. ताका लागून आमकां चड गरज आहा हे सुएज प्लांटाची. एटलिस्ट त्या जाग्यांचेर तरी घालूंक जाय. दुसरें आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन दोंगरार घरां आहा. गेले फावटी असेंब्लीन सेम सांगलेलें. आनी ही ह्या घरांक गाडी वचना, ती फकत फुटपाथ आहा. लोक चलोन फुटपाथीर वयता वयर. एक चिमलाय गांवान आहा इंद्रानगर म्हणून, तशेंच आमच्या बांद आराडी म्हणून थिंगासरूय लोक रावता. हे लोक जेन्ना ते सोपीट मारता आपल्या आपल्या फाटल्यान आनी हे लोक सारके क्लीन आनी तांकां अशें बुरशेपणां नाका. जेन्ना ते सोपीट मारतात तांकां सोपीट भरली जाल्यार तांकां व्हरपाक थिंगासर टँकर येना. आनी हे तेंचो फॉल्ट न्हू. आनी गोवोरमेंटाची चड गरज आहा की हिंगासर कितें तरी तांकां STP प्लांट बसोवन त्या जाग्यांचेर तरी हे प्रॉब्लम सॉल्व जावंकूच जाय. नाजाल्यार ते लोकांक सगल्यांक प्रॉब्लम जाता. तांकांच न्हू सकला रावता त्या घरांकी हे त्रास जाता. तशेंच आमचें एग्रीकल्चर आमच्या सांताक्रुजान खुबशे फार्मर आहा आनी तांकां उमेद आहा एग्रीकल्चर करपाक. मात जी स्ट्रे एनिमल्स आहा हे स्ट्रे एनिमल्साक लागून हे तांकां हे रोवपाक मेळना. आनी तुमी जाणा आयज भाजी आनी फ्रूट कितले म्हारग जाल्या ते. आनी जेन्ना आमचे लोक शेतांनी भोंवतले जे शेतांनी वयतले काम करपाक ते आमचे एक्टीव उरता आनी स्ट्रॉंग आसता आनी ते दुयेंत पडना. कित्याक तुमी जाणा पॅन्डेमिकच्या टायमार आमचे कितले लोक मरण गेले आनी पॅन्डेमीक जालेल्याक आमचे लोक त्रासान पडलेले आहा. कोण पळय काम करताले ते कामाकी आतां वचना आनी ते एक्सरसायज करताले ते एक्सरसायज करूंक वचना. ताका लागून गोवोरमेंटान चड इंट्रस्ट घालपाचो मॅश फेन्सींग घालून दिवपाक. जे कम्युनिटी फार्मींग जे लोक करता
तांकां एक मॅश फेन्सिंग घालपाचें, कित्याक स्ट्रे एनिमल तिका भितर वचना जावपाक. तशेंच आमचे लोकी हेल्थी उरतले आनी तशेंच आमचे पीक वाडटले आनी हे आख्ख्या गोंयांक बरें. आख्ख्या गोंयांत तर हें करीत जाल्यार म्हाज्या हिसपान म्हाका दिसता उंचोच फार्मर शेत रोयनासतना रावचो ना. कितले तर फॅसिलिटी दिली, इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदलो आनी तर आमकां फेन्सिंग तर ना जाल्यार हे शेतकार आमचे कांयच करूंक शकचे ना. ताका लागून हांव मागतां गोवमेंटान तांकां फॅसिलिटी दिवची, कित्याक सबसिडी तांकां सारक्यो टायम टू टायम मेळना. हे म्हाज्या हिसपान हे तांकां फ्री फॅसिलिटी ह्यो करून गोवमेंटान दीत जाल्यार चडांत चड बऱ्याक पडटल्यो. तशेंच आमचे हे ऑनरेबल मिनिस्टरान आपणाची टीम धाडून इन्स्पेक्शन बा करून एस्टिमेट बा काडलेले आहा. ताकाय हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक बेगीनच्या बेगीन ताणें आमचे सांताक्रूज जी हेल्थ सेंटर आहा सारकी डिलेपिडेटेड कंडिशनान आहा. तेजे स्कॉल आहा धाकट्या भुरग्यांक पळयत जाल्यार कोपशे पडटा सिलिंगाचे. तशेंच हॉस्पिटल सारके मॅस जाल्लेले आहा, ताका व्हेंटिलेशन सारकें ना आनी हे अपग्रेड करपाची चडांत चड गरज आहा. तशीच मेर्शी आनी चिंबला प्रोविजरीचे जागे आहा ते गोवमेंटान जर आमकां फॅसिलिटी दिल्यो जाल्यार चड बऱ्याक पडटल्यो. आनीक एक म्हाका सांगपाचें आहा, जेन्ना गोवमेंट केन्ना अशें कन्स्ट्रक्शन बांदता त्या टायमार जी रेंव यूज करता ही रेंव चॅक करूंक जाय. हे जे कॉन्ट्रॅक्टर रेंव यूज करता ही सॉल्टी रेंव, ही हारी रेंव आनी हे आमी तर चॅक करिना गोवमेंट जाल्यार वणटींक मागीर क्रॅक येता, वणटीचे वयले कोपशे पडटा आनी आमच्या गोंयांत व्हडल्यो खुबश्यो बिल्डिंगी क्रॅक येयलेले आहा आनी इतल्या फास्ट पिड्यार जालेले आहा. ताका लागून चड गरज आहा गोवमेंटान ही रेंव चॅक करूंक जाय, कित्याक आमी असले रेंव चॅक करूंक वचना आनी ती हारी रेंव आसलेल्या कारणाक लागून हे कोपशे पडटा आनी आमच्यो सगल्यो बिल्डिंग्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो पिड्यार जाता. हें अशें जावप कारणा. तशेंच आमचे उदकाच्यो टांकयो, आमच्या मामीन एक व्हडली उदकाची टांकी बांदलेली. ही टांकी येदी व्हडली बांदलेली की व्हडली विसरूच ना पळय तेदी. आनी हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल PWD मिनिस्टराक, ताणें ही टांकी आमची चालू केली. थोडी कनेक्शनां उरला दिवपाची ती ताणें मातशी बेगी केल्यार पुरो. आनी ताका एक चार्ट मागलाय, म्हाका चार्ट दिवचें म्हणून हूंय वाल आहा, कोण उंच्या वालाचेर कोण मनीस थिंगासर कामाक आहा, कित्याक आमच्या लोकांक हे सगळें ओपन आनी इजी करपाक. तशेंच जे दोंगरांचेर आमची घरां आहा, जावं आल्त सांताक्रूज म्हणून एक गांव आहा, आल्त सांताक्रूज म्हणून, आनी थिंगासर ह्या लोकांक हायटीर आसलेल्या पाक हांकां खूब त्रास जाता. जस्ट 1 मिनीट. खूब त्रास जाता आमच्या लोकांक थिंगासर. आनी व्हॅली व्यू म्हणून हे कॉलनीन आमकां ओपन प्लेस दिलेली आहा टांक्यो बांदपाक. तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. आनी जाता तितले बेगी ह्या गोवमेंटान हे सिरियसली घेवंक जाय, कित्याक उदकाक तांकां खूब त्रास जाता, कित्याक उदीक तांकां चडना. आनी त्यो तर तिका टांक्यो बांदल्यो जाल्यार आमच्या सांताक्रूजच्या लोकांक की उदकाक प्रॉब्लम आसचे ना. तशेंच एक इंदिरानगरांनी अशेंच हायटीक आहा म्हणून तांकांय उदीक येयना. थिंगासर एक कॉलमाचेर थिंगाय टांक्यो बांदपाच्यो चडांत चड गरज आहा. आनीक अशेंच आमचो मिनिस्टर, आमचो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर, ताकाय म्हाका थँक्यू म्हणपाचें आहा की ताणें ही आमची यात्रा योजना ने स्कीम हाडलेली आहा CM आनी ताणें ताकाय हांव ऑनरेबल CMाक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ह्या जाणट्यांक आमच्या ही फॅसिलिटी दवरलेली आहा देयाक वचपाक. सदांच आमच्या लोकांची जे लोक हाडलेली तांकां आशा आसता म्हणजे देयाक वचपाक, मात तांकां पयशे आसना कारणाक लागून ते वचोंक पावना आनी थोड्यांक सांगात आसना. आनी ही स्कीम करून हे चडांत चड बरें केलेलें आहा आमच्या लोकांक, थंय आख्ख्या गोंयच्या लोकांक. आनी अशेंच आमच्या गोवमेंटान फुडें करचें आनी आमच्या गोंयांत सगल्यांक सांबाळून आनी सगल्यांक हॅप्पी दवरचें. थँक्यू. Leader of Opposition. Speaker, sir, I rise to speak on the amendments to the motion of thanks of the Honorable Governor. Speaker, sir, today is the birth anniversary of Bab Manohar Rai Sardesai. And Manohar Bab's poem was Goinkarano Zayat Zage. Speaker, sir, this needs to be sung by every Goan today. सगल्या गोंयकारान हें म्हाका दिसता आज म्हणूंक जाय, गोंयकारानो जायत जागे म्हणून. स्पीकर सर, द टायम हॅज कम टू रायज टू सेव आर मदर मादय with this call गोंयकारानो जायत जागे. Speaker sir, the Honorable Governor
has not mentioned a single word on our mother, Madhai. During his speech, Speaker Sir, the opposition MLAs were of the opinion that he should first speak about Madhai. But it is sad, Speaker Sir, that there was not a single word, nor first nor last. Speaker Sir, today as I speak on the governor's address, I get reminded of this great Greek philosopher. This great Greek philosopher, Speaker Sir, basically moved with a lantern in his hand in the street of Athens, trying to find for an honest man. And today, Speaker Sir, as I look into these ministries, I really want to ask, Speaker Sir, do these ministries really exist on the ground? The Honorable Governor, Speaker Sir, has failed to mention the amount of crimes, murders, rapes, thefts, robberies, drugs, drug-related crimes that are on the increase in the state of Goa. Speaker Sir, on one hand, we have the Honorable Home Minister who says that no permissions are given for dance bars. And on the other hand, Speaker Sir, the Honorable Chief Minister makes a statement that if the people find dance bars, they should report it to the police. I would like to ask to the Honorable Chief Minister, if the people can find them, several MLAs from their constituency take a protest, are the police blind? Speaker Sir, what is happening in our prisons today? Day in, day out, there are reports of narcotic substances, drugs, mobile phones being found, Speaker Sir, in these jails. Currently, Speaker Sir, the situation within our home department or the law and order situation, Speaker Sir, there is a complete collapse in this law and order, Speaker Sir, and the governor fails to mention about it. What about the Sonali Fogart case, Speaker Sir? What about the Siddhi Naik death case? What this shows, Speaker Sir, basically is that Goa today is known to be the drug capital, Speaker Sir, of our country. Speaker Sir, the Honorable Governor fails to mention anything on the Vigilance Department. Now the Vigilance Department, Speaker Sir, only seems to be having an inbox. There is no outbox. Why, Speaker Sir, is there no study? Or why is there no report or no logical conclusion on these cases? There are several years, Speaker Sir, that these cases are there. Speaker Sir, if the Vigilance Department does not function, I think we need to rename this department as the Department of Harassment and Stalking. Speaker Sir, the Honorable Governor fails to mention the failures within the Transport Department. I would like to, Speaker Sir, speak what is happening within the Transport Department. Now, Speaker Sir, the most important part within the Transport Department is the public transport module. Now, Speaker Sir, when we speak of the public transport module within our state, the situation is deteriorating year after year. We have practically no or inadequate public transport system. Now, Speaker Sir, inter-village public transport just does not exist. Most of our villages, Speaker Sir, are not linked to the nearest town. What we have, Speaker Sir, is inter-town and an intercity public transport to some extent. What we need, Speaker Sir, is an intra-city and an intra-town module. We all know and we must all agree, Speaker Sir, that our public transport module needs to be taken seriously.
For this, Speaker Sir, we need to take private operators as well as the Kadamba buses into confidence. The Transport Ministry should go beyond Ola app, Uber, Goa Miles, Goa app. It's because of what is happening is because there is no proper public transport system, this is leading basically, Speaker Sir, to a lot of traffic congestion on the roads, leading to a lot of accidents, a lot of deaths. So, Speaker Sir, if our Transport Ministry needs to take this very seriously, because it is only when our public transport module is of a better substance, then, Speaker Sir, we feel that our senior citizens, the youth, working class will benefit. This is what we should look at, Speaker Sir. Speaker Sir, with regards to the mining department, the Honorable Governor he fails to mention. Now, there were auction of 4 mining blocks. I would like to congratulate the Chief Minister for taking this route. But Speaker Sir, auctioning and a corporation, these were the only 2 routes that were possible. This mining resource is the gold of the state. So, Speaker Sir, we need to maintain our intergenerational equity. It is all of our future generations. It is not only one particular generation. So, Speaker Sir, I would like the Honorable Chief Minister that I would raise 5 issues related to mining. First, the methodology of the auction. Second, the implications of the bids finally accepted. Third, the issue whether mining will really start after the auction. Fourth, the adherence of 20 million tons, the cap of that. Fifth, who made the revenue a reality to the government and the state? Now, Speaker Sir, I am avoiding making any allegations and I expect transparency and I request the Honorable Chief Minister that he should put these papers in public domain. First, with the question on the methodology of the auction. I request him to put all the relevant documents relied upon to shortlist the bidder. Second, were the past antecedents of this bidder company verified? Third, was any company blacklisted for engaging into illegal mining in the past? Fifth, what is the grade of the ore lying in the excavated dumps? Sixth, how much mining is possible in the next 50 years? Now I come to my second point, Speaker Sir, with the implications of the bid. Now, the bid is quite astonishing. We are told, Speaker Sir, that the first block is bagged by the bidder by sharing 63.55% of the average sales price. The second block by 88.40%. The third is 99.25%. And the fourth is 111.28%. Over this, there is royalty of 15% of the average sale price. There is NMET of 2% of royalty. There is DMF of 10% of the royalty. And there is GIOF 10% of the average sale price. I would like to ask the Honorable Chief Minister, he should possibly reply to this House about this intelligible performance or intelligible performance of this particular bid, Speaker Sir. Which brings me to my third question, Speaker Sir. Will mining really start with the bids that the way they are bidded? Will these mining companies really start mining? It is only when mining starts that the job generated within Goa and the economy will move, Speaker Sir. The fourth point, Speaker Sir, is the mechanism. Does the Honorable Chief Minister and the government, mining was stopped due to illegal mining. Do you have
mechanism to adhere to the 20 million ton cap? Does this exist? You should possibly tell me about that, Speaker. And the last, which is important, who made the revenue a reality? Now, Speaker, sir, it was who stood for public ownership of these mines. The Supreme Court, Speaker, sir, the contention of the Goa government was the existing leaseholders should be given these mines. What would the state government get from that is basically licensing fees and, Speaker, sir, some fees from the central government. But, Speaker, sir, one person and one NGO who fought, Speaker, sir, against these illegalities and who stood for public ownership was Goa Foundation. If anyone could boast of this windfall revenue to the state, it should be Claude Alvarez. Speaker, sir, the state would get licensing fee and, as I said, a small share from the central government. Now, Speaker, sir, my point is for the government and the House to recognize this contribution. This government might not move a resolution and thanks it and appreciation to Goa Foundation for making this revenue available to the state, or else what the state would get from the contention within the Supreme Court would be very little, Speaker, sir. Speaker, sir, I request the Honorable Chief Minister that since this revenue, he has said that it would be to about almost 36,000 crores in total. There has to be a fixed deposit made. This is not the revenue to be shared only for our generation. This is the revenue that has to be shared for all the future generations, Speaker, sir. Speaker, sir, with regards to finance, the Honorable Governor's address fails to mention, Speaker, sir, of the financial crisis looming large over our state. If you look, Speaker, sir, we have to accept the reality. What is the reality? The reality is that the state was receiving 100 to 150 crores as GST compensation, which stopped in the month of July. Now, Speaker, sir, another alarming fact is that the GST collections are dropping. In December 2021, the GST revenue was 592 crores. In 2022 December, it has dropped by 22%. The Honorable Chief Minister might say that one particular pharmaceutical company didn't pay the revenue. What I'm trying to say, Speaker, sir, is that the tax collection machinery is ineffective. I want the Honorable Chief Minister to answer on the GST revenue deficit. Now, you need to answer on two counts. One, the deficit. How are you going to make up for the deficit due to stoppage of compensation from the central government? Second, the deficit due to drop of GST revenue collection. If you look, Speaker, sir, it's really a paradox. On one side, you see that increased business activities, increased tourism activities. Why is the GST collection, Speaker, sir, dropping? The financial state of the state of the finances in the state today is actually shocking, Speaker, sir. Why otherwise, why are we hiding from reality? Why are cases or payments relating to DSS and other payments to this department, Social Welfare Department, why are they pending for 4 to 6 months, Speaker, sir? Why are files moving from one department or to the other departments? Speaker, sir, the Honorable Chief Minister basically is borrowing time by opening the tap of public borrowing. Speaker, sir, the government could tide over the situation for the year 22-23 due to fund available from the centrally sponsored schemes. Now, Speaker, sir, we cannot give the alibi of mining being shut. This cannot be true. Speaker, sir, mining being shut has created some positive impact in the ambient air conditions within these mining areas. It has allowed people to go to agriculture and agriculture-allied activities. And people somehow have absorbed these shocks because due to the stoppage of mining, and they have moved forward. So we do not give the alibi of stoppage of mining being the reason. Another critical issue, Speaker,
and I would like the Honorable Chief Minister to clear on this, is the growing revenue expenditure and the capital grants diverted for revenue spending. Now, Speaker Sir, one dangerous trend that I would like to bring before this House, and I would ask the Honorable Chief Minister to clarify, is the reliance of the government on third-party short-term finance for capital expenditure. Now, Speaker Sir, Goa was the first state to partner with RXIL on board as a buyer on trades. Now, what is RXIL? RXIL, Speaker Sir, is the Receivables Exchange of India Limited. They were bought on board as a buyer for trades, receivables, and the discounting system. Now, Speaker Sir, what is this RXIL and trades? Basically, bills of contractors belonging to the PWD, to GSIDC, to WRD and KTC. Basically, these are discounted by this agency. Speaker Sir, this to my understanding is at about 2%. Now, this means that RXIL pays on behalf of the government to the contractors and takes a commission of 2%. Now, Goa government is expected to pay within 6 months, and this is usually cost the government at about 6 to 8%. Now, this, Speaker Sir, is a very costly arrangement. It is okay for a short term or a one time. Now, correction, Gadarga. It is for 0% for Goa government. Speaker Sir, you to my answer. No, I correction that it is only they chargeable for the contractors, MSME contractors they pay, and for the government it is a 0%. Speaker Sir, basically this reliance on discounting of this system hides the real states of the finances. Now, Speaker Sir, I would like to ask the Honorable Chief Minister that he should place on the table of the House about this discounting system. Now, let me say, Speaker Sir, of the news of the expected, the future, the revenue on auction of mines. It is learned, Speaker Sir, that the Honorable Chief Minister through media said that the expected revenue would be at around 36,000 crores. I remember the Honorable late Manohar Parrikar. He had said that there was a scam of 35,000 crores, but that report still doesn't exist, Speaker Sir. I hope this is not a figure with that. Basically, what we need to understand is this is a bird in the bush. It is not in our hands. It all depends on the bidders, and it should be workable for them, Speaker Sir. This minerals resource, Speaker Sir, is something that we cannot spend on the current generation. So what I was saying is the intergenerational equity should be maintained. The government should also, Speaker Sir, prepare a separate document on this revenue utilization. I would summarize the points on finance as: one, understand that our finances are weak. We need to work to avoid this crisis. Number two, the state should set up a tax collection machinery, as there are a lot of gaps and a lot of large untouched segments. We should avoid prodigal waste of public expenditure into event management. 4, work with the central government for a special and compensatory funding. We need to review our approach to public borrowing and short-term third-party financing. And the last, Speaker Sir, is prepare a special document on the utilization of revenue from mining. Speaker Sir, the Honorable Governor fails to mention about various sectors within the agriculture, horticulture and the animal husbandry. What I'm saying, Speaker Sir, is what we need to have is agriculture and sustainable development. Now, what is sustainable development? Sustainable development is without disturbing the environment, ecology, which has no adverse effects on the quality of human life. Now, Speaker Sir, during the Legislative Affairs Day, I had raised 3 points about Madai. 1 point was about the casinos, to which the Honorable Chief Minister replied back to me that 2012 there were 5 casinos and the number has not increased. But Speaker Sir, what has increased is the carrying capacity. Speaker Sir, this is not sustainable development. So Speaker Sir,
I'm happy and I congratulate the government that you all have established a college of agriculture. This was the need, and the people actually have taken a lot to agriculture. Within our horticulture units, because of what we have is basically marketing arrangements from Hubli, Belgaum and Bijapur. This, because needs to change. The cattle menace, the Honorable Governor fails to mention. I lost a very dear friend of mine, Prasad Desai, with this cattle menace in Kunkolim, Speaker sir. This cattle menace is getting worse day by day, Speaker sir. It is getting worse everywhere, all over the state. It is the failure of this government to curb these things, Speaker sir. Now, the civil supplies departments, because of the Honorable Governor, we had gone, the Congress party had gone to him with a resolution to look into this civil supply pilferage. But the civil supplies, because it is not in the news for civil supply. It is in the news for pilferage and losses of food grains to such an extent that, Speaker sir, it is not, forget, consumable to humans, it is not consumable to animals. So, Speaker sir, what is the reason for this? And we need to take steps, Speaker sir, what steps the government will take so that this pilferage doesn't happen in the future. What, Speaker sir, we've seen through a lot of LAQs that the godowns in which they are stored, there are a lot of pesticides also around. I was just going through some replies. This is a very serious issue, and I believe that the Chief Minister needs to look at this very seriously. Regarding the environment, Speaker sir, the sound ban, we spoke in the morning. I think this government needs to tell the single engine, it looks to be derailed, tell this double engine and come out with a special law, Speaker sir. Big guys like Sunburn, they are left free to escort, Speaker sir, and our poor people basically have to face this music. Speaker sir, with the pollution, I would raise this because I've been raising this time and over again. No. Speaker, I require at least 20 more. No, you're not getting 20 minutes. Why? Because I hardly started here. Why okay. 20 minutes? Minutes? Okay, you please quick. Because with regards to the pollution in the Kunkolim IDC, it is basically, Speaker sir, Chief Minister, bora hamu sangta, amka tumi time dich mare. Are ami LOP tum tinga uloita he hamu he kide. Are tu uloitlo no maka time diu baza. I am on the behalf. Instead of this crosstalk, please continue. Speaker sir, there is these red category industries. Speaker sir, now there was one plant called Orange Fox, to which I asked the Honorable Environment Minister and I wrote to the Goa State Pollution Control Board. What is happening in these industries? Because they are operating without licenses. They are producing steel to the extent of lakhs of tons. And this, because is lost to the state exchequer. I have told this government, as I have said, I will ask the Honorable Chief Minister. These units have to be shut down. None of them follow the norms of the Pollution Control Board. There are fish meals. The people of my constituency are fed up of this foul smell. When you come to Kunkolim, you come in the evening, Speaker sir. The amount of waste that is generated is left into bowels. This is ridiculous that this government and these ministries cannot see about this pollution, Speaker sir. With regards to the destruction due to these 3 linear projects, somehow, Speaker sir, I wanted to highlight about it. We don't know whether this government is serious at all. Speaker sir, with regards to the PWD department, I would request the Honorable Chief Minister that I believe that there was some amount of finances kept for every constituency. It should not be that it is only the ruling benches, Speaker sir, that get these roads done. He should also allocate certain funds for the opposition, because he is the Chief Minister not only of the ruling, he is the Chief Minister of the entire state, Speaker sir. Speaker sir, with regards to the factory and boilers, the Honorable Governor fails to mention, Speaker sir, of the failure of the Disaster Management Act. Basically, this is a ticking time bomb. What it is a ticking time bomb, and it will explode at any time. There has to be an audit of all these industries. Speaker sir, under Rule 16, the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House
by By 1 one hour. hour. Those in favor may say एक वर aye. तुझ्या खातीर न्हू Those तें. against may say no. तो एक The वर ayes आपल्या have it. खातीर. The हांवें ayes have सांगलां it. मग तुका एक वर जाय The म्हणून. duration of the house is extended by 1 कितली hour. आहाय? Because with regards to the health facilities, the Honorable Health Minister had mentioned about some cat labs being introduced in South Goa. Speaker sir, this is the need of the hour, and the South Goa District Hospital needs to function as South Goa District Hospital. Most of these cases are sent basically to GMC. Another question, Speaker sir, is the availability of doctors on weekends. If you look within GMC, Speaker sir, the senior doctors are not available during weekends. And Speaker sir, basically what we require is these senior doctors also to be placed, because any emergency can happen at any moment. There is no time, Speaker sir. Speaker sir, the Honorable Governor fails to mention about the tourism department. The department seems to be putting its nose in all the other departments. Speaker sir, basically they seem to be preparing a draft jetty policy. Now it comes basically, I think, under the River Navigation Department or the Ports Department. The Honorable Tourism Minister was very vocal when he was in the opposition about the beach cleaning scam. So what happened about this beach cleaning scam, Speaker sir? What the Tourism Department should do is they should study the impact of MOPA on the tourism, and they have to plan basically a proper roadmap. Speaker sir, I am happy and I congratulate the government on homestay policy, because Speaker sir, this I had raised it the last time they came out with a homestay policy, but they should also look at tourism at the hinterlands. Now, Speaker sir, speaking about woman and child, the Honorable Governor fails to mention, if you look at the alarming rise in divorce rates, this, Speaker sir, basically puts the child in problem. They suffer a lot. And basically, when they suffer, Speaker sir, is due to the violence and the incompatibility. Basically, this is not healthy for a child. I request the Honorable Chief Minister, if he could look at the government coming out with co-parenting plan and give it a legal status. You could work possibly with NGOs, experts, and children should possibly grow in a healthy environment, Speaker sir. Rather, they should not be victims of divorce. Regarding the Town and Country Planning Department, Speaker sir, last time I had got several assurances from the TCP Minister. We had a debate today, but I request the Honorable TCP Minister that he should scrap this 16B completely, because people, as he said, Speaker sir, certain cases are in the court, certain are scrapped. This needs to come clear, Speaker sir. With regards to destruction in my constituency, I had several times I had highlighted this. Highlight pertaining to Kangramudi. Honorable Chief Minister is here. I request you look into this, because this is a very serious matter. It is a natural aquifer to Kunkolim and the constituency, Speaker sir. Speaker sir, with regards to the Civil Aviation Department, the Honorable Governor fails to mention, I had said that Dabolim, Speaker sir, would be a ghost airport. Now, Speaker sir, the Honorable Chief Minister in one place makes a statement on Times of India that certain flights will be sent to Dabolim, certain flights, international flights, will be sent to Mopa. Now, Speaker sir, the aviation industry is growing, there is no doubt. But the essence of an aviation industry is traveling from point A to point B in the shortest span of time. Now, Speaker sir, Dabolim has restrictions, timing restrictions. I had said it in the first session. I request to the Honorable Chief Minister that he should possibly appoint a consultant, because it was International Civil Aviation Organization that had warned the government once. But I request the Honorable Chief Minister, you look at it very seriously, because the effects, Speaker sir, of MOPA need to percolate to the entire state.
rather than percolating to our neighboring state of Maharashtra. Speaker sir, it is very critical for our economy and it has to be taken on a very serious note, Speaker sir. I appeal to the Honorable Chief Minister, look at it seriously, because market condition, if you put a rider of market conditions, you can never define the market conditions. What will happen tomorrow? But try and safeguard, Speaker sir, this dual airport existence within our state. Now, Speaker sir, with regards to the implementation of the new education policy, now I congratulate the government, but what I ask, Speaker sir, from the Honorable Chief Minister is that there are 5 months for the implementation of the new education policy. You need to have concrete plans should be in place with departments of higher education, the Department of Technical Education, Goa Board, Goa University. They should be ready with concrete plans. The objectives, Speaker sir, should not only look cosmetic as they seem to look, Speaker sir, currently. The focus should be, Speaker sir, on skill, science and entrepreneurship and internship. Now, Speaker sir, the government might have facilities, but it all also depends, Speaker sir, on the teachers, courses, course content and the methodology of teaching. I believe, Speaker sir, that the academic community, Speaker sir, needs to rise to the new level of this education policy. The Honorable Power Minister is here, Speaker sir. There is supposed to be a price hike. I request the Honorable Power Minister to look into it. People have just come out of COVID and they are in a very tight position. You have to basically look at it. We have been given an assurance, Speaker sir, that the underground cabling would be taken in every constituency. हे म्हाका दिसता माननीय मुखेलमंत्रीन इंतून लक्ष घालपाक जाय, कित्याक even in the opposition camp there are underground cabling to be taken. Now, Speaker sir, with regards to the general administration there is a failure of the Public Service Act. The Honorable Chief Minister tries to make an effort, but Speaker sir, what we need to do is that if this time-bound service, it is a very good act, this time-bound service will be better if the government takes steps to improve the efficiency of these officers, Speaker sir. Another highlight that I would like the Honorable Chief Minister is many departments are not accepting self-attested documents, Speaker sir. Social welfare je mantri inga hai. Why sometimes the schemes are pending, Speaker sir, for so long? We need to give him enough finances because it goes to the people of Goa who really require it. Last time, Honorable Chief Minister was on record that it is the need of the hour and he would notify this. I request him to look at it. Kidak, Speaker sir, these places je hai, Lohia Maidan, Magi Azad Maidan, these places, there were freedom fighters there. Poer हांव मडगांवच्या गांवांत लोहिया मैदाना गेलो, थिंग एकलो सारको बेबदो, थिंग एक कोमोड घेवन बसोन आहा. हांवें तें ट्वीट केलें. दुसरे दिसा गेल्यार तेच कोमोड घेवन आहा. हें कितें चल्लां, Speaker sir? These places need to be, the sanctity of these places need to be maintained. हें म्हाका दिसता सरकारान हें लक्ष हेजेर म्हाका दिसता घालपाक जाय. And also such places, they should be given publicity from the tourism and the publicity department. Gelte hausa, Speaker sir, ek odlo awaz jalo. Jenna revenue che uloyतना Zuari agrochemical. Now, Speaker sir, हे व्हडले scam म्हणून जायतो बोवाड जालो. आज, Speaker sir, जे मंत्री आशिल्ले, मंत्रीन उत्तर दिल्लें की तो he will look into it. Speaker sir, this is not a private issue. This is not about giving our land, जे आमगे land दिल्ले, 50 लाख स्क्वेअर मीटर लँड कित्याक दिल्लें, Speaker sir? गोंयकाराक एम्प्लॉयमेंट मेळपाक. आनी गोंयकाराची जमिन्यो आज हे म्हाका दिसता होलसेल विकती घायले रियल इस्टेट लॉबीक प्रमोट करपाक. सो दीस, Speaker sir, म्हाका दिसता हे जेन्ना बारीक लोक आज एक बील काडलें, स्ट्रक्चर दाखलो आहा म्हणून आनी हे रेग्युलरायज करपा जाय म्हूण.
आज why is the government developing cold feet when it comes to Zuari agrochemical? Why, Speaker sir? This government, Speaker sir, promulgate an ordinance. We will back it. Make sure, Speaker sir, that these big sharks are not let free. Speaker sir, with regards to the Goa government organizing the FIFA World Cup, I congratulate the Chief Minister. But if you look, Speaker sir, at the audience that was present for this Under-17 World Cup, लोक कोण आलो वर्ल्ड कप हांव केपेचे आमदार आहा आम थिंग कतारा गेल्ले मातशे वर्ल्ड कप वाचोवपाक द वे इट वॉज ऑर्गनायज 10 मिनटं दिच्यो ना 10 मिनटं काबार कोता खूंय हें कर जालें रे ऑदर जात थिंगा कितले इश्यू आहाय आनी जायते पण सोंपयता स्पीकर सर जें म्हाका दिसता हर घर जल आनी हर घर जल तुगे कॉन्स्टिट्युएंसी सगळे डिस्ट्रिक्ट तुगे सगळे घरा पावला स्पीकर सर हें कितें वॉट हेज बीन टोल्ड टू द गव्हर्नर हर घर जल पावल मोठो आतां स्पीकर सर with regards to malaria and the elimination, I find it amusing that this government plans to for elimination of malaria mosquitoes by 2023. आता 8 जाणां हिंगा आय थिंक वयले तेंक व्हरो जाता किमसाक व्हरो सोदताय आनी काबार कोताय हें म्हाका दिसता एक क्लॅरिफिकेशन जावपाक जाय स्पीकर सर. नाव the honorable governor says that our daughters are not our burden, they are our pride. जे लाडली लक्ष्मी स्कीम मुखेलमंत्रीन काल सांगलेलें आहा की मार्च पासून ही विल क्लियर हें क्लियर बेगीन जाचें कित्याक तुमकां सांगताय ते भाशेन म्हाका दिसता स्पीकर सर तुकाय ती कितली येता आसतली अरे लाडली लक्ष्मी दिला येल्ले नाय पयशे मेळ्ळे नाय म्हणून तें म्हाका दिसता तुमी पयलें हें क्लियर करपाक जाय स्पीकर सर. I am congratulating Speaker sir and the governor's address fails to mention the government of Goa for receiving yet another certificate for being one of the highest unemployment rates from Niti Aayog. One of the highest unemployment rates within the country is Goa, and this certificate has been given by the double engine, Speaker sir. Now staff selection committee he adpachi goroz alli. Speaker sir, not a single post Speaker sir is taken. आमगेले जे चिल्ड्रन आय भुरगे फ्रीडम फायटर आले दे आर डिप्राइव्ड स्पीकर सर ऑफ गव्हर्मेंट एम्प्लॉयमेंट. फ्रीडम फायटरागे भुरगे आहाय ते स्ट्रायका वयताय पॅरा टिचर आहाय ते स्ट्रायका वयताय. संजीवनी शुगर फॅक्टरी मुनीसांक मेळपाक येल्ले बाब विजय सरदेसायनी तें काडलें आतां तांकां ती एथनॉल फॅक्टरी केदो बांदून दितले हेजेर म्हाका दिसता सरकारान लक्ष घालपाक जाय. वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टंट इश्यूज स्पीकर सर, what happens to the failure to demolish the structure at Old Goa? अरे स्पीकर सर आता जो स्ट्रक्चर ओल्ड गोवा मोठालो इलिगल स्ट्रक्चर आलो तो तेजे कितें जाता तो मुखेलमंत्री यूपीचे एक देख घेवपाचो तो बुलडोजर घेता आनी उडयता हें उडय मारता. ओल्ड गोंयांत आमचो गोंयचो साहेब रावता आनी वी नीड टू मेंटेन दीस दॅट ही इज गोंयचो साहेब स्पीकर सर. चड दुसरें उलयना बट स्पीकर सर आय वूड लायक टू थँक द गव्हर्नर कित्याक खरेंच तो बरें काम तेणें केलां. जायते गव्हर्नर गोंयांत येयले पूण तो सगळे मतदारसंघांत तो भोंवलो आनी जेन्ना भोंवलो एक बरी माहिती गेली आमचे मतदारसंघांत तो येयलो. आनी स्पीकर सर डायलिसीस आनी किडनी आनी कॅन्सराच्या पेशंटाक तेणें पयशे दिले. सो आय वूड लायक टू थँक हिम स्पीकर सर. थँक्यू. Speaker, last point, this is an important issue with regards to the multi-purpose health workers. Now this course, Speaker sir, was started by the skill development in 2020. And here 2 वर्सां course. So now this course is similar to the multi-purpose health workers female and auxiliary nurse male. Tenka sogle subjects je hai theory, practical, ITI, Institute of Nursing Education, and their services are used in CHCs, PHCs. Now, Speaker sir, they were felicitated as COVID warriors. Tenka felicitate kelle. But tenka mark sheet ache, Speaker sir, subject mention ko nahi. The course is not approved by the Nursing Council. And certificate ache, this certificate is not accepted by private hospitals also, Speaker sir, not even by government. So there is no scope for environment. So for employment, I request the Honorable Chief Minister that he should secure these students. We should not leave them, Speaker sir, on the lurch. Thank you.
स्पीकर सर, राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर उलोवपा खातीर सगळ्यांनी आपापले विचार मत मांडलें. पण स्पीकर सर, पयल्यात पयलीं राज्यपालाचें अभिभाशण आयकपाकूच रावंक ना तें चड उलयलें. म्हाका तांच्यांनी वाचून येवनूच उलयलां तें, म्हणजे आसा तें उलयलें, ना तें उलयलें. राज्यपाल जेन्ना उलयताले तेन्ना तुमकांय खबर आसा, म्हणजे पयले फावटी म्हाका दिसता हावजात अशा पद्दतीन डिस्टर्ब करून राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर वॉकआउट केलें. आनी हांव तितून वचना हांव हय. स्पीकर सर, अभ्यासोनी प्रकटावे समर्थ रामदासांची एक म्हण आसा. अभ्यास करून म्हाका दिसता उलोवपाक जाय. हांव कांयच म्हणना स्पीकर सर. राज्यपालाचें अभिभाशण जें आसा फाटल्या वर्सभराच्या भितर सरकारान कितें केलां तितकें काम सातत्यात हायलायट करता, मुखार मांडटा. खुबश्यो गजाली येवंक ना आसतल्यो, हांव ना म्हणना, बट म्हणजे हेंच येवंक ना तेंच येवंक ना, म्हणजे हेजेर मातसो भर आशिल्लो चड. हेंच येवंक जाय आसलें किंवा प्रत्येक ईच एंड एवरी डिपार्टमेंटाचें सामकें. अपोजिशन लिडराचें तर भाशण म्हाका कोणी तरी NGOन बरोवन दिल्ल्या सारकें दिसलें. सामको उल्लेख बिल्लेख करून गौरव विरव तेजो तेणी नांव घेवन केलो म्हणून म्हणटा हांव, आनी कांय न्ही. सामकें स्पेसिफिकली हांव तितूर वचना तरी सुद्दां स्पीकर सर. स्पीकर सर, सगळ्यांत पयली ऑनरेबल गव्हर्नर श्री PS श्रीधरन पिल्लेजी हांचें खूब खूब अभिनंदन करता. तांच्यांनी गोवा यात्रा गोंयांत केली. गोंयांतल्या 40 मतदारसंघांनी तांच्यांनी प्रवास केलो. तांच्यांनी तेजेर एक बुकूय बरयलां पूर्ण गोंयच्या कल्चराचेर, गोंयच्या गांवांचेर, आनी वेगवेगळ्या हेजेर बुकूय बरयलां. म्हाका दिसता तें बुकूय रिलीज करपाचें आसा युनिवर्सिटीच्या वतीन, आनी ऑल लँग्वेजींनी ते आपलो बुकूय काडटा. सो डॅट ती तांचे कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी अशा पद्दतीत फाटली गव्हर्नरूय तिणेय बी गोंयच्या संस्कृतीचेर एक बूक बरयल्लो. आतांचेय गव्हर्नर तांच्यांनी पुराय गोंयच्या कल्चराचेर हो बूक बरयल्लो आसा. स्पीकर सर, डबल इंजीन सरकारान वेरियस प्रोजेक्ट जे आसा हे गोंयांत कंप्लीट केले. ते काही प्रोजेक्ट आमी हायलायट केले. स्पीकर सर, हे सरकार लोकां खातीर काम करता, आनी म्हणूनच तर लोकांनी आमकां परत एकदां निवडून दिले आनी फाटल्या वर्सभरांतल्यान आमी वेगवेगळीं कामां करपाक शकले. जर आमी लोकां खातीर काम करूंक नासलें जाल्यार परत एकदां म्हणजे अशा पद्दतीचो मॅन्डेट भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक मेळचो नासलो. तो बरो मॅन्डेट दिलो त्या खातीर हांव परत एकदां लोकांचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा आनी आमकां ही संद दिल्या बद्दल. हांवें बजेट स्पिचीत दिल्ली सगळी एश्युरन्स जी आसा ही इम्प्लिमेंट किंवा इनिशिएट केल्ली आसा. मॅक्झिमम इम्प्लिमेंट केली, उरलेली इनिशिएट केल्या. एक 2-3 म्हणजे इट इज इन फायल कंप्लीट जावपाची आसा. फॉर एग्जाम्पल त्यांनी गॅसाचें सांगलें, BPLच्या अंडर गॅस दिवपाची. म्हाका दिसता जाता तितके बेगीन ती बी इनिशिएट जाल्या, जाता तितके बेगीन कंप्लीटूय जातली. गोवा स्टेट हॅज रँक्ड 5th पोझिशन इन इंडिया इनोव्हेशन इंडेक्स पब्लिश बाय नीती आयोग. म्हाका गर्व आसा सांगता आसतना आमकां 5th पोझिशनाचेर इंडिया इनोव्हेशन इंडेक्सान आमकां नीती आयोगान मार्क केलें. आमी गोवा स्टेट हॅज अचिव्ड 100% आधार एनरोलमेंट, हाज्या बद्दलूय गर्व आसा. स्पीकर सर, DBT स्किमीत आमी 7th रँक इन द कंट्री. आमी डायरेक्ट DBT स्कीम सगळ्या लोकां पर्यंत पावयता. गोंय सरकारचे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ही इनिशिएटिव्ज फ्लॅगशीप प्रोग्राम ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांणी तेजी तोखणाय केली आनी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरांनी बाकीच्या स्टेटींनी डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर अशा पद्दतीचो परफॉर्मन्स करचो हें तेंच्यांनी सांगलो, हाजो आमकां गर्व आसा. स्पीकर सर, गोवा स्टेट अवॉर्डेड बाय द इंडिया टुडे इज द बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट इन द स्मॉलर स्टेट. हो अवॉर्डूय बी गोवा स्टेटीक फावो जालो. हो काय अवॉर्ड स्पीकर सर तेंच्यांनी सगळ्यो बेस्ट सर्वे करून दिल्लो अवॉर्ड आसलो. वेगवेगळ्या पॅरामिटर्स हातूंतल्यान आसा. PM's इकॉनॉमीक एडवायझरी कावन्सील ह्या हितूंतल्यान अवॉर्डेड गोवा एज द थर्ड बेस्ट स्टेट इन अ सोशल प्रोग्रेस. तिसरी बेस्ट स्टेट म्हणूनय बी अवॉर्ड गोवा स्टेटी खातीर मेळ्ळो. स्पीकर सर, स्वयंपूर्ण गोंय 1.0 हातूंतल्यान फोकस करता आसतना आमी वेगवेगळे पॅरामिटर्स जे 10 पॅरामिटर्स आशिल्ले ते तुमकां सगळे स्पीकर सर तुमकांय खबर आसा. मॅक्झिमम अचीव करपा खातीर हांवें म्हणना, सगळ्या स्वयंपूर्ण मित्रांनी, आमदार, सरपंच, पंच हेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन काम केलें फाटल्या 3 वर्सांक. म्हणून आमकां हो अचिवमेंट करपाक शक्य जालो. एटलिस्ट 95% ऑफ द अचिवमेंट आमी करपाक शकले. स्वयंपूर्ण चतुर्थी बाजार
विजयांनी वचून इनॉग्रेट केलो म्हाका बरें दिसलें. तांकां परमनंट वेन्यू बी दिवपाक जाय आसलो मडगांवांतलो. एटलिस्ट गोंयकार जे आसा ते आमी खंय तरी फुडें वचपाक लागले अशें म्हाका दिसता. ते आमी फोकस करता आसतना 10 पॅरामिटर्स घेतलेले. इट इज अ सॅनिटेशन फॉर ऑल, इलेक्ट्रिसिटी फॉर ऑल, तेज्या उपरांत इन्शुरन्स फॉर ऑल, अशे वेगवेगळे पॅरामिटर्स आशिल्ले. 95% आमी एचीव करपाक शकले. पूण म्हाका एकट्यान म्हणजे खूब जाणांनी स्वयंपूर्ण मित्रांच्या बरोबर मिटिंग्स कंडक्ट करून तेंचे वेरियस रिपोर्ट्स ते इट इज एन ऑनलायन वेबसायटीचेर आसा. म्हाका दिसता एकट्यान कांयच ना म्हटलां तेणी ते सायटीचेर वचूनय पळोवचें की तेजे सगळे पॅरामिटर्स आमी वेबसायटीचेरूय घातलेले आसा. द वुमन एंड हिल्स आतां हेजो स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 आमी स्किल्ड एम्प्लॉयमेंट दिवपा खातीर भर दिला. आत्ताची सुरवात जाल्या. म्हणजे नाव इट इज इन म्युनिसिपल एरिया आल्सो आनी पंचायत एरिया आल्सो. ITIs बाकीची सगळी कॉर्पोरेशन्स हांच्या बरोबर मेळून स्किल्ड एम्प्लॉयमेंट कशा पद्दतीन दितले हाची तयारी स्पीकर सर सुरवात केल्या. आनी निश्चितच रित्या जर सगळ्यांनी सहकार्य दिलें जाल्यार स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 होय कार्यक्रम आमी सक्सेसफूल करपाक शकतले. स्पीकर सर G20 प्रेजिडेन्सी ही भारत सरकारा कडेन आयला आनी निश्चित रित्या तेज्यो 8 मिटिंग्स आमी गोंयांत ऑर्गनायज करता. आनी आमकां वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर 8 मिटिंग्स गोंयांत ऑर्गनायज करपा खातीर आमकां मेळ्ळा. निश्चित रित्या तेजे प्रिपेरेशन्स तयारी सगळी सुरवात जाल्ली आसा. वेगवेगळे इव्हेंट्स जे आसा हे ऑर्गनायज केले वयतले. स्पीकर सर आमी एग्रीकल्चराक बुस्ट दिता. म्हणजे स्वयंपूर्ण गोंय हाज्या अंतर्गत एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, डेरी, फिशीकल्चर ह्या सगळ्या सॅक्टरांक बुस्ट दिता. आनी म्हणूनच तर आमी 1,44,498 हेक्टर्स ऑफ द लँड्स ही कल्टिवेशना खातीर वेगवेगळे प्रमोट करीत आसा. आसली ती लँड आजुनूय वेगवेगळ्या पद्दतीत घेवची हाज्या खातीर तांकां सबसिडी आतां पर्यंत 18.58 crores सबसिडी आमी रिलीज केली. आनी ताज्या भायर तांकां लागपी सगळी ट्रॅक्टर पासून ते पावर ट्रेलर पर्यंत ह्यो सगळ्यो गजाली तांकां सबसिडायज रेटीत एवेलेबलूय करून दिता. स्पीकर सर आमी एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी आमी प्रमोट केल्या इन कन्सल्टेशन विथ द बाकीचे प्रायवेट सेक्टरांतले प्लेयर्स घेवन एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट्स पॉलिसी प्रमोट करता आसतना आमकां इन फ्युचर कॅश्यू आसतलो, मानकुराद मँगो आसतलो, मोयराची बनाना आसतले, अळसाणे आसतले, कोरगूट रायस आसतलो, हो एक्सपोर्ट करपा खातीर स्कोप आसा. गोंयच्या शेतकऱ्यांक खंय तरी एक्सपोर्ट करपाक मेळचो, तांकां मार्केट मेळचें हाज्या खातीरच आमी खूब मोठ्या प्रमाणात ही एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसीचेर भर दिला. 1 डिस्ट्रिक्ट 1 प्रॉडक्ट हें फायनलायज केलें. गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड अशा पद्दतीत वेगवेगळे स्फूर्ती क्लस्टर्स जे आसा हे सुरवात केल्या. आनी द गोवन ह्या ब्रँडाच्या सकयल आमी वेगवेगळे प्रॉडक्ट जे आसा हे ब्रँड करता. आत्ताचे कडेन 2 कडेन सुरवात जाल्या. 12 तालुक्यांनी अशा पद्दतीची सेंटर सुरू जावची. ताच्या खातीर वेगवेगळ्यो गव्हर्मेंटची खंयसर जर बिल्डिंग्स बाकीचे जर आसत जाल्यार ते घेवन आमी एक म्हणजे ट्रेनींग आनी बाकीचे तांकां प्रमोशन करपाचें जेणे करून फूड प्रोसेसिंगच्या अंतर्गत तांच्यांनी स्वताहून एप्लाय करून हे प्रॉडक्ट सुरू करचे हाज्या खातीर आमी प्रयत्न करीत आसा. प्रायस कंट्रोल करपा खातीर हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन्स आमचे काम करता. त्या पद्दतीत आमी गोंयच्यो व्हेजिटेबल्स त्या हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत विकच्यो हाज्या खातीर खूब मोठ्या पद्दतीत हे सुरवात केला. स्पीकर सर तांच्यांनी एग्रीकल्चर कॉलेज सुरू केल्या बद्दलूय धन्यवाद दिले. आमी पयले फावटी की खूब वर्सां उपरांत आमच्या ओल्ड गोवा हांगासर एला फार्म हांगासर गोंयची BSc इन एग्रीकल्चर कॉलेज सुरवात केली. आतां तिके बेगीन अंदू 4 वर्सां आमकां रोखडेंच एक्रेडिटेशन मेळ्ळें जाल्यार इन फ्युचर म्हणजे MSc इन एग्रीकल्चरूय आमी सुरू करपाक शकतले. फिशीकल्चरची तांच्यांनी डिमांड केला की फुडल्या वर्सा ताका जॉयंटली इट इज अ फिशीकल्चर तितूर हे घालून ते जॉयन करचे सेपरेटली असो एक तांचो प्रस्ताव आसा. अजून कांय कन्सिडर करूंक ना. रिलीज ऑफ सबसिडी 4.72 crores फॉर द कामधेनू सुधारीत स्कीम. 20 मिल्क इन्सेंटीव 20.72 crores फक्त ह्या 5-6 म्हयन्याचे उरल्या. ते ह्या 8 दिसांक रिलीज करपाक लायल्या. अदरवायज बाकीचे सगळे पयशे मिल्क इन्सेंटीवच्या अंतर्गत रिलीज केल्या. स्पीकर सर आमी एका वॅक्सिनेशन आनी हे सगळे जे आसा ह्या कामधेनू स्किमीच्या अंतर्गत हे करपाक घेतलां. हांव मान्य करता की गोरवां जी सोडून घालता ती प्रॉब्लेम क्रिएट करता. हांव मान्य करता तरी सुद्दां आमी
सुमार आमचे स्टे कॅटल प्रोजेक्ट जे आसा हे वेगवेगळे कडेन चलता तांकां आनीकूय बूस्ट करपाक जाय. म्हाका दिसता NGOs जर कोण आसात जाल्यार असो प्रत्येक तालुक्यांत जर जालो जाल्यार बरें पडटलें, कारण तांच्या खातीर जी पयशे दिवपाक जाय ते सरकार दिता, बट मॅनेज करपा खातीर NGOनी थोडें हें जर बरें काम करपाक लागलें न्हय रे केसीत घालच्या पेक्षा, जाल्यार हें बरें जातलें म्हाका दिसता. त्या खातीर बाकीचे सगळे NGO आमी स्टे कॅटलचोय प्रोजेक्ट घेवपाक लागपाक जाय, जेणे करून आमकां हो गोरवांचो थोडोसो त्रास जाता हो कमी जावपाक शकतलो. स्पीकर सर, आमी सेफ्टी सेक्युरिटी हेचेर सातत्यात भर दिला. मोठ्या प्रमाणात क्रायम रेट देंवचो हाज्या खातीरूय स्पीकर सर आमी काम करीत आसा. स्पीकर सर, एड्युकेशनच्या बाबतींत उलयता आसतना आमी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020 ही इम्प्लिमेंट करपा खातीर फ्रॉम द प्री प्रायमरी सेक्टर टू द पोस्ट ग्रॅज्युएट लेवलाच्या पर्यंत वेगवेगळ्या लेवलाचेर एड्युकेशन आनी हायर एड्युकेशन अश्यो 2 कमिटी एस्टाब्लीश केल्या. डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशन, डायरेक्टर ऑफ स्कील एड्युकेशन हांकां विश्वासान घेतल्या आनी निश्चित रित्या आनी वेवस्थीत रित्या इम्प्लिमेंट करपा खातीर आमी सुरवातूय केल्या. हाजे प्री प्रायमरी रजिस्ट्रेशनाची सुरवात जाला. फुडल्या वर्साच्यान हायर एड्युकेशनानूय बी ती इम्प्लिमेंट जावपाक लागतली. 100% इम्प्लिमेंट करपाचो सरकाराचो उद्देश आसा. त्या शिवाय स्पीकर सर, आमी कोडिंग आनी रोबोटीक आमी लॉन्च केले. जवळपास 6-7 स्टँडर्ड आतां 8 स्टँडर्डाक वयतले आनी कोडिंग आनी रोबोटीक इक्विपमेंट एडेड आनी गव्हर्मेंट ह्या दोनूय स्कुलांनी ऑलमोस्ट 80% स्कुलांनी दिले, वीच इज द न्यू इक्विपमेंट. आनी सगळ्या कॉम्प्युटर टिचरांक जे अनट्रेन टीचर आसले तांकां ट्रेनींग दिली. तांकां आतांच्या घडीक कोडिंग आनी रोबोटिकाची ट्रेनींग दिल्या उपरांत सगळ्या स्कुलांक हो कन्सेप्ट लायक जालो आनी खूब बऱ्या पद्दतीत काम जें आसा तें करीत आसा. स्कील डेव्हलपमेंट प्रोग्राम स्पीकर सर खूब मोठ्या प्रमाणात आमी ITIच्या मार्फत आमी लॉन्च केला. सगळ्या ITIंतल्यान आमच्या वेगवेगळे न्यू कोर्सीस, म्हणजे ड्रोन पॉलिसी पयर आमी डिक्लेअर केली. ड्रोन पॉलिसी करतना ड्रोन टेक्निशियन आसतले, व्हेहिकल्स आसतल्यो, ओके, हाज्या खातीर आमी कोर्सीस जे आसा आमच्या ITIंतल्यान वेगवेगळे कडेन लॉन्च करीत आसा. स्पीकर सर, आमी 3 नवीन एग्रीमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवान सायन केले. नव गुरुकूल, इट इज एन फाउंडेशन फॉर द सोशल वेलफेअर, आनी इट इज एन न्यूटन स्कूल, उन्लू आनी एंट्री ह्या 4 जाणां कडेन आमी एग्रीमेंट सायन केल्या. वेगवेगळ्या हेतूंतल्यान ट्रेनींग फॉर द कंटेंट रायटींग स्कुलांतले न्यूटन स्कूल, इट इज एन कोडिंग एंड रायटींग, आनी तेज्या उपरांत एंट्री, इट इज एन कोडिंग इन कोंकणी. अशा पद्दतीचे जे ड्रॉप आवट सुद्दां आसा तांकांय बी ह्या सॅक्टरांत ट्रेनींग दिवप, हाज्या खातीर ह्या 3 स्टार्टअपा कडेन ऑलरेडी एग्रीमेंट सायन केले. तांच्यांनी आपले वेगवेगळ्या सॅक्टरांत काम सुरवात केलां. स्पीकर सर, आमकां खास करून जे अनएम्प्लॉयड आसात किंवा जे ड्रॉप आवट्स आसात तांच्या खातीर ही बरी ऑपॉर्च्युनिटी सरकारान स्पीकर सर अवेलेबल करून दिल्या. स्पीकर सर, मिड डे मील स्कीम ही आमी सातत्यात इम्प्रूव करपाचो प्रयत्न करता. तेजे रेट्स रिवायज करून दिले. अजुनूय आमी तितूर इम्प्रुवमेंट हाडपाचो स्पीकर सर विचार आसा. दिश्टावो आनी हो चॅनल्स आमचो पयले फावटी सगळो कंटेंट जो आसा ग्रॅज्युएट लेवलाचो हो आमी लर्निंगाच्या पद्दतीत हाडपाक शकले. युट्यूबाचेर हो चॅनल्स अवेलेबलूय करपाक शकले. स्पीकर सर, आमी गोवा स्टेट रिसर्च फाउंडेशन हे एस्टाब्लीश केले आनी ताचें कामूय बी सुरवात जाल्लें आसा. स्पीकर सर, स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या बाबतींत सांगता आसतना इट इज ऑलमोस्ट आमी 187 crores ऑफ रुपीज स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर वेगवेगळ्या 9 प्रोजेक्ट कंप्लीट जाले. 2 प्रोजेक्ट इनकम्प्लीट उरला. ते सगळे प्रोजेक्ट कंप्लीट करतले आनी कमींग नॅशनल गेम्स घेवपा खातीरय सरकार तयार आसा. बरेचशे फावटी सगळ्यांक डावट आसा, बट आमी नॅशनल गेम्स ज्यो आसा हे फावटी होस्ट करता. ओके. स्पीकर सर, आमचे बाय भक्ती कुलकर्णी हेका अर्जून अवॉर्ड पुरस्कार मेळ्ळो चॅसांत. ताचें हांव अभिनंदन करता. गोंया खातीर गौरवाची गजाल आसा. खूब तेंपा उपरांत अर्जून पुरस्कार जो आसा हो गोंयाक फावो जाल्लो आसा. स्पीकर सर, रिगार्डींग द मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा गोवा, हे गोंया खातीर अभिमानाची गजाल आसा. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्या हस्ते त्या प्रोजेक्टाचें इनॉग्रेशन जालें. स्पीकर सर, तेच दिसा आमी म्हणटा की आयुष हॉस्पिटलाच्या अंतर्गत हॉस्पिटल हें दिल्लीत सुरवात केलां आनी दुसरो एम्साचो प्रोजेक्ट जो आसा हो गोंयांत सुरवात जालो. आनी एकदां हांव मुद्दामून म्हणजे आमदारांनी वचून पळोवचें, कारण बरेचशे फावटी इव्हेंट कित्याक करता काय म्हणून विचारता. इव्हेंट इतक्याच खातीर करता
कारण ते लोकांक कळचें, लोकांक समजचें. नाल्यार आयुश हॉस्पिटल जाला पळय न्ही, तितूर जर आमचो युरिबाब केन्ना वचूंक ना जाल्यार कळचें ना. पळोवपाक म्हणून वयचो, मोपा वयल्यान केन्ना तरी वयतलो तेन्ना मातसो भितर सर आनी एकदां पळोवन घे. वन ऑफ द सगळ्यात म्हणजे 5 स्टार फॅसिलिटीज अवेलेबल फॉर UG आनी PG. म्हणजे पयले फावटी गव्हर्मेंटाची आयुर्वेदीक कॉलेज BAMS आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट आयुर्वेदीक कॉलेज गोंयांत सुरवात जाता. इन फ्युचर PhD कॉलेज सुरवात जातली. म्हणजे एम्साच्या अंडर येवपी हें पयलें हॉस्पिटल गोंयांत सुरवात जालें. तेन्नाच स्पिकर सर वर्ल्ड आयुर्वेद काँग्रेस गोंयांत ऑर्गनायज करपाक शकले. म्हणजे इव्हेंट करिना जाल्यार लोकांक कळचें ना. म्हणून थोड्या जाणांक कशें आसा, इव्हेंटाचोच मातसो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. कारण खूब कार्यक्रम जाता म्हणून खूब इव्हेंट जाता, खूब प्रोजेक्ट इनॉग्रेट जाता, खूब इव्हेंट जाता. तेद्या वेळार म्हाका दिसता एडवायज सारको केलो ना म्हणून इव्हेंट चड जाले नासतले. त्या खातीर आमी बऱ्यापैकी हे इव्हेंट करपाक शकले, कारण आमी खूब प्रोजेक्ट जे आसा हे फाटल्या म्हणजे 10 म्हयन्यांनी कितलेशेच प्रोजेक्ट करपाक शकले. म्हयन्याक म्हाका दिसता 2-3 इव्हेंट जाता जाल्यार 2-3 कार्यक्रमाचें इनॉग्रेशन जाता. एअरपोर्ट तरी हितूर मागीर वता, कोणाक तरी क्वेरी कितें उरल्या जाल्यार तेज्या उपरांत मागीर तांच्यांनी विचारच्यो परत. एविएशन स्कील डेव्हलपमेंट सेंटर, पेडणेकारांचे जॉब थंयसरले बाकीचे हेजेर पयर उत्तर दिता आसतना आमी डिटेलान उत्तर दिलां. ताका लागपी आमी जो स्टेट नॅशनल हायवे कनेक्टिंग टू द मोपा होय प्रोजेक्ट जो आसा हो जाता ती डिसेंबराच्या पयलीं होय प्रोजेक्ट जो आसा कंप्लीट जातलो. स्पिकर सर, ताज्या उपरांत जुवारी ब्रिजाचो विशय येयलो. जुवारी केबल स्टे ब्रिजाचेर म्हणजे फाटलीं 20 वर्सां लोक जुवारी ब्रिज जातलो आमी सुरू करूंक 1-2-3 दीस उशीर जालो जाल्यार तेजेरूय टिका जाली. बट तो ब्रिज येदो व्हडलो कंप्लीट जालो ताजेर कोणूच उलोवंक ना स्पिकर सर. कंप्लीट हितून जे जांगना प्रोजेक्टाचेर तेजेर खूब मोठी टिका जाली. म्हाका दिसता कंप्लीट जाले तेजेर कमी उलयल्या. कंप्लीट जे जांगना प्रोजेक्ट डेफिनेटली स्पिकर सर आमकां ते कंप्लीट करपाक जाय. गोंयच्या हितान गोंयच्या लोकांच्या दृश्टीन आमकां ते प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाची गरज आसा आनी जाता तितके बेगीन प्रायोरिटी दिवन आमी ते प्रोजेक्ट कंप्लीटूय करतले. अमृत सरोवर मिशन हे आमच्या गव्हर्मेंटाचो टार्गेट आशिल्लो. आझादीका अमृत काल मनयता आसतना म्हणजे हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टराचें विजन पळयात. फुडल्या 25 वर्सांक स्पिकर सर जे उदकाचे सोर्सीस कमी जातले आसत जाल्यार आझादीका अमृत कालांत आमी ते अमृत सरोवर तयार करचे. हेच्या खातीर गोंयांत जवळपास प्रत्येक डिस्ट्रिक्टांत 75 सरोवर जे आसा हे डिसील करचे, बांदून काडचे, प्रिजर्व करचे आनी ताका तेकोन फ्लॅग होस्टींग करचें. आमचे WRD मिनिस्टर्स हांच्यांनी इनिशिएटिव्स घेवन दोनूय डिस्ट्रिक्टांनी 75 अमृत सरोवर्स हे तयार केले आनी तेंच्यांनी तिकी इनिशिएटिव्स घेवन थंयसरूच फ्लॅग होस्टींग केलें. हे प्रत्येक म्हाका दिसता अजुनूय कोणी उरले आसत जाल्यार अमृत सरोवर जे आसा अशा पद्दतीची लेक म्हणजे जी जुनी कितलीशीच पडलेली लेक तांच्या कडेन कोण पळयनाशिल्लो ती बुजून वयताली, कोण तरी तेजेर बाकीचे ती सगळी डिसील्ड करून परत करपाचें काम खूब मोठ्या प्रमाणान जे आसा हे सुरवात केला. त्या खातीर आनिकूय उरलेले अशा पद्दतीचे प्रोजेक्ट जे आसा हे ते हातींत घेतले. गोवा स्टेट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान म्हणजे इट इज एन QR कोड सिस्टम तेंच्यांनी लागू करून 1 टायम बील सेटलमेंट परत एकदा तेंच्यांनी हातांत घेतला. तेंच्यांनी स्ट्रीमलायन केला. बरेचशी अंडरग्रावंड केबलिंग आनी हें तेंच्यांनी कंप्लीट केलां. म्हाका दिसता 1 टायम सेटलमेंट स्कीम 2022 हेच्या अंतर्गत हे फावटी लास्ट दिल्ली आसा. परत आनी कोणाक हितूंतल्यान रिलीफ मेळची ना म्हणून तरी जाता तितक्यांनी आपले जी बिलां पेंडींग आसा फाटल्या कितल्याशाच तेंपाची तांकां बिलां हेच फावटी तेंच्यांनी फारीक करची आनी तो इशू क्लोज करचो. नाजाल्यार तेंच्यांनी डायरेक्टली डिसकनेक्शन करपा खातीर सुरवात केल्या. परत अशा पद्दतीची स्कीम जी आसा ही मेळची ना. सेम वे 1 टायम सेटलमेंट स्कीम वॉटर सप्लायच्या अंतर्गतूय घेतल्या. म्हाका दिसता ती तेंच्यांनी हे फावटी घेवची परत, नाजाल्यार ही स्कीम येवची ना जेणे करून तांकां फूल पेमेंटरी करचें पडटलें. स्पिकर सर, वेस्ट मॅनेजमेंट, सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन्स खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. म्हणजे तुमी एप्रिशिएट करपाक जाय. म्हणजे सालिगांवचो प्लांट आसूनी किंवा बायोमेडिकल वेस्ट आसूनी. स्पिकर सर, बऱ्याच आमदारांनी वचून बायोमेडिकल वेस्ट पुणे आसलेलो प्लांट पळोवंक ना. वन ऑफ द बेस्ट प्लांट इन इंडिया हांव मुद्दामून सांगतलो. आनी वीच इज अगेन ऑन PPP बेसीस, पूर्णता PPP बेसीस, पूर्णता म्हणजे डिफरंट डेलिगेशन्स तो पळोवपा खातीर येता. त्या एकदां कुणय इंडस्ट्रियल इस्टेटीन वचून तो पळोवचो. लोक एप्रिशिएट करता. गोंय सरकारान अशा पद्दतीचो PPPचेर प्लान केला. वेंझीक मुद्दामून म्हणून सांगता हांव, तूं थंय पळोवपाक दाखयता, हांगा एकदां पळोवन यो म्हणजे तुका कळटलो. ओके.
काकोडेचो प्लांट जातलो इट इज रुटीन तेजेर उलयना म्हणजे एनर्जी जनरेटूय जाता सालिगांवच्या प्लांटार युरी तूं पावोंक ना एकदां मुद्दामून पळय पावला पुणेय पावोंक ना सो बाकीची फॉर म्हणजे वेस्ट टू एनर्जी करता आसतना कॅमिकल किंवा इंडस्ट्रियल वेस्ट कॅमिकल वेस्ट कन्स्ट्रक्शन वेस्ट ह्या सगळ्या बाबतींत म्हणजे खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करपाक येता इन फ्युचर म्हणजे आमी पळयता की सगळो रस्त्या वयलो कोयर आमी काडीत आसा आनी लोक परत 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 हाडून डंप करता म्हणजे इवन दो मार्मागोवा कॉन्स्टिट्युएन्सी पूर्ण डंप क्लियर केल्लो परत तेंच्यांनी आसा तसो हाडून डंप केलो थंयसर म्हाका दिसता की एकदां आमी क्लियर केल्या उपरांत परत थंय डंप जावपाक जायना त्या खातीर सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन म्युन्सिपालिटीज आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायत एक तरी फर्म डिसिजन घेवपाक जाय आमी लिगसी वेस्ट सगळें क्लियर करीत रावता आनी परत आसा तशें डंप क्रिएट जाता हें जावपाक जायना बींग अ टुरिस्टीक स्टेट आमी ताची काळजी घेवची पडटली हें जावपाक जायना म्हणून बट सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट हें खूब बऱ्या पद्दतीत काम करता IPHP, GMC प्लस DHS हेजी वेगवेगळी खंय तरी थोडेशे शॉर्टकमिंग्स आसतले बट अदरवायज IPHPचे आमचे हॉस्पिटल्स कंप्लीट जावपाचे आसा इवन दो बाकीचे तुज्या सावथ गोवाच्या हॉस्पिटलांत थोड्योश्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसा त्यो एक्सपेडायट करपाक लायल्या थंयसरलो उरलेले ICU चालू जावपाक जाय जाता तितके बेगीन कार्डियॅक घेतले बट थंयसरलो स्टाफ घेवप आनी सेटअप हो उरला ओके आमी आमचे गव्हर्मेंट पर्पल फेस्ट ऑर्गनायज केलें म्हणजे पर्पल फेस्ट ऑर्गनायज तेंय बी परत आसा तशें फर्स्ट टायम इन द स्टेट खंयच्याच राज्यांत अशा पद्दतीचे पर्पल फेस्ट 121 गेम्स आनी बाकीचे ऑर्गनायज केल्यो 21 डिजाबिलिटीजच्या अंतर्गत फर्स्ट टायम अशा पद्दती विच इज एप्रिसिएटेड बाय ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर एप्रिसिएटेड बाय ऑल द सोशल वेलफेअर मिनिस्टर्स आमी बरें कितें तें बरें म्हणपाक जाय बऱ्योचश्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो तेंच्या डिपार्टमेंटान स्पॉन्सरशीपूय घेतलेल्यो तर आनी बरीच पयलींच आरोप केलो म्हणून जावचो ना खंयच्या एखाद्या प्रोजेक्टाचेर आरोप करता आसतना कोणा खातीर केला तो तरी पळोवचो कदाचित म्हणजे तेजें काम पयलीं सुरू जालां आसतलें बट जो दिव्यांग भुरग्यां खातीर केल्लो प्रोजेक्ट कोण करिना एदी व्हडली रिस्क कोण घेयना 5000 दिव्यांग भुरगे त्यांनी गोंयांत हाडले 5000 भुरग्यांची कॅर घेतली आमी एप्रिसिएट करपाक जाय आनी म्हाका दिसता हांव तेजें बुकूय पळयतालो हांगा आतां खंय तरी आशिल्लें इट इज व्हेरी गूड बऱ्या पद्दतीचे बुकलेट कितें एक्टिविटी केल्यो हे त्यांनी दाखयल्यो निदान हाजेर तरी आरोप करूं नाका म्हाका दिसता आनी तेजी मोर दॅन 30-40% स्पॉन्सरशीपूच वेगवेगळ्यांनी त्या कार्यक्रमा खातीर दिल्या ताका सो वन ऑफ द बेस्ट एक्टिविटी दिव्यांग हेच्या मध्ये केली UDID कार्ड आनी हेजें काम म्हाका दिसता सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट करता इट इज एप्रिसिएट करी सारकें काम करता तितूर थोड्योश्यो तेंच्यो ज्यो स्किम्स अपडेट जावंक ना हांवें सांगल्या म्हणजे तितूर अटल आश्रा आसत किंवा सोशल हेची दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आसत तेज्या पलीकडे मुख्यमंत्री देवदर्शन स्कीम जी फाटली आमची बजेट प्रॉमीस आशिल्लें बट तेन्ना आडयली एनी हांव थोड्या जाणांक पटोवंक ना बट आतां वचून येयल्या लोकांक पटलें की मुख्यमंत्री देवदर्शन वेलंकनी वचून आयल्या दिसता अलेक्स बाब वेलंका हय सगळे लोक वचून आयले वेलंकनी एप्रिसिएट केलें लोकांनी तुजें आसत जाल्यार नांवां बीन दी सगळ्या जाणां ती फक्त हेवटेन नासतना खातीरच न्ही तेवटेन नासतल्यांनी नांवां दिलीं सगळ्या जाणांक धाडीत आसा आमी जे कोण आतां बजेटरी एलोकेशन्स केल्या उपरांत तुज्यान मार्च्या उपरांत उरलेल्याकूय बी धाडूं येता बट बरी स्कीम तेय बी लोकांनी बरी ती बरी म्हटली लोकांक देव पावतलो हांगासरी गेल्यार म्हणटा तसो देवाचें दर्शन जावपाक शकता ह्या स्किमींतल्यान खूब बरी योजना मुख्यमंत्री देवदर्शन योजना जी सगळी कडेन देवाक वचपाची संद आमी 50 वर्सां थोड्यांनी म्हटलें तेन्ना म्हाजो चलो आनी चली सुद्दां आपल्याक धाडची नासली तुमच्या सरकारान धाडलें म्हणून हे लोकांचो स्टेटमेंट हांव म्हाजो सांगना ओके पूर्ण तो लोकांचो स्टेटमेंट आसा लोकांनी एप्रिसिएट केलें हें पुण्य कर्म लागू जाता ओके उरलेल्यो स्किमी ज्यो आसा इन ट्रायबल डिपार्टमेंट म्हण किंवा बाकीचे सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट ह्यो सगळ्यो स्कॉलरशीप आनी हे ते आमी सगळे एक्सपेडायट करपाक घेतला त्यो सगळ्यो स्किमी एक्सपेडायट जातल्यो ओके एकंदर आमचे गव्हर्मेंट बाकीचे सगळे ऑनलायन स्किमीच्या बद्दल म्हणजे बऱ्योचश्यो ईज ऑफ डुईंग द बिझनेस फाटल्या 6 ते 7 म्हयन्यांक म्हणजे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट टुरिजम डिपार्टमेंट TCP डिपार्टमेंट किंवा सगळे मुद्दामून हांव कळपा खातीर एकूच इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंट
वी हॅव लॉन्च विथ द न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी, न्यू टुरिजम पॉलिसी, न्यू ड्रोन पॉलिसी. पण हांव फक्त कळपा खातीर म्हणून एकूच तुका एक्सप्लेन करता, हांव डिटेलान वचना. टुरिजम लायसन्स जे करताले हाज्या पयलीं जवळपास आमकां 26 डॉक्युमेंट कितें तरी लागताले एप्रॉक्सिमेटली. आतां 6 डॉक्युमेंट फक्त ऑनलायन लागता. 6 डॉक्युमेंटांनी तुजें हॉटेल किंवा तुजो बिझनस रजिस्ट्रेशन करपाक मेळटा ऑनलायन पद्दतीत. इवन दो रिन्युवल जो आसा पळय न्ही, म्हणजे तांकां परत जितकें लागतालें तितकें सगळें स्ट्रीमलायन केलां. 6 डॉक्युमेंटाचेर डायरेक्ट म्हणजे इल्लिगल्स खुबशीं जे असले स्टे म्हणजे होम स्टे म्हणून जे यूज करताले ते रजिस्टरूच करून घेवंक नासले. आमी टायटन केलां. तूं GST आनी हेजेर उलयलो, खुबश्या जाणांक जो आमी टायटन केला म्हणून जस्ट तुज्या इन्फॉर्मेशना खातीर सांगता, आमी एक्सपेक्टेड आमकां GST कलेक्शन्स आशिल्लो आमी कलेक्ट करून ह्या वर्सा आमकां एडिशनल येवपाक लागला. तुका सांगला 450 crores ऑफ रुपीज ह्या फावटी ह्या म्हयन्यान एडिशनल आयलो म्हणून आमकां टार्गेट आमचो जो आसा पळय न्ही तो एडिशनल आमकां डेफिनेटली मेळटलो. त्या खातीर आमी टायटनूय केल्या. अजुनूय इल्लिगल तुवें स्टील इंडस्ट्री, फिश इंडस्ट्री सांगल्यो, आमी इंडस्ट्री एस्टाब्लीश करून हांव ती मुद्दामून हांव जस्ट सांगता म्हणजे खंयची इंडस्ट्रियल स्पिकर सर येता आसतना ताजो आमी सडनली बंद करूं शकना. शेवटी तेजी येदी व्हडली एस्टाब्लिशमेंट आसा. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड तेजेर मेजर दवरतलो, ताजेर काळजी घेतलो. तेजे GST जर ते फारीक करिना आसत आनी उदय सांगलें पळय, उदय 2-3 जाणांनी कोणी तरी म्हाका दाखोवन दिलें हे GST फारीक करिना. हांवें सांगलें रोखडेच वचून चॅक कर म्हणून. तुज्यो ज्यो स्टील इंडस्ट्री ज्यो आहा पळय न्ही तांकां हांव म्हाजे GST डिपार्टमेंटाक सांगता, तांकां वचून चॅक करपाक लायता सगळ्या जाणांक. तुज्यो म्हणजे तुज्या थंय कुंकळे ना त्यो रे, तुज्यो तूं कित्याक सांगतलो? तुज्या कुंकळे आनी एरियेन ते आहा पळय न्हू तांच्या खातीर म्हटलें. स्पिकर सर, आमचे टुरिजम डिपार्टमेंटाच्या वतीन बीच क्लिनींग आसतलें किंवा थंयसले लायफ गार्ड आसतले. लायफ गार्ड खूब बऱ्या पद्दतीत काम करता. म्हणजे हांव मुद्दामून सांगता 289 लोकांक तेंच्यांनी रेस्क्यू केले, बुडटले असले. आमी परत परत म्हणजे इतको क्रावड जो बिचार जाता पळय न्ही तेंचें काम एप्रिशिएट करपाक जाय. फाटल्या वर्साचोच हो फिगर आसा. म्हणजे जे लायफ गार्ड थंय काम करता ते 289 लोकांक ते रेस्क्यू करपाक शकले. वेरियस इक्विपमेंट, ट्रेनींग टायम टू टायम तांकां दीत आसात. इतक्या लोकांचो आमी जीव वाचोवपाक शकले, हें खूब म्हत्वाचें आसा. स्पिकर सर, मायनिंगाचेर तूं एक बरो व्हडलो पॅरेग्राफ वाचलो. हांवें वाचलेलें तेच्या पेक्षा मातशें तुवें चड वाचलें, कारण कोणी तरी NGOन तें बरोवन दिलां आसतलें. हांव तितकें डिटेलान वाचिना स्पिकर सर. कारण I would like the Honorable Chief Minister to expunge that. This is my speech. I would like to place it if he wants. Yes, Speaker sir, ती तेजी speech. So don't, Speaker sir, don't say that. ना, हांवें तुवें एकट्याचें नांव घेतलें म्हणून Please म्हटलें. expunge it at the start as well. This is what I have written. नाही स्पिकर सर, एक्सपांज कर तें म्हाका कांय ना. तेणीच एकट्याचें नांव घेतलें, जेणी सरकाराचेर केस घातलेली तेजेंच नांव घेतलें म्हणून म्हटलें, आनी कांय न्ही. हय, सरकाराचेर केस घातलेली तेच नांव घेतलें म्हणून म्हटलें. हय स्पिकर सर, एनी हांव मायनिंगाच्या विशयाचेर उलयता आसतना वदळूच आमी मायनिंगाचेर इन डिटेलान उलयल्या. बट डेफिनेटली स्पिकर सर, वी आर व्हेरी मच कॉन्फिडंट. मायनिंगांतल्यान जो रेव्हेन्यू एस्टिमेट केला आमी तिको रेव्हेन्यू येतलो तो मायनिंग केन्ना सुरू जातलें काय सांग म्हणटालो सारकें. मायनिंग स्पिकर सर 3 तरेन आसा. एक जे आमी ई ऑक्शनाचेर उरलेलो ओर आसा तो ई ऑक्शन करपाक घेतलो आतां, कारण एक्सपोर्ट ड्युटी कमी जाली. तो ओर सुद्दां जो आहा 48 to 50 ग्रेडचो ओर जो आहा स्पिकर सर तो ई ऑक्शनांतल्यान वयतलो. दॅट इज वन. म्हणजे हांव धन्यवाद म्हणटा, एक्सपोर्ट ड्युटी आमची कमी केल्ल्या कारणान आमकां परत एकदां केंद्र सरकारान मदत केली सो दॅट तोय ओर वचूंक शकतलो. सेकंड स्पिकर सर, सुप्रीम कोर्टांत डंप जो आसलो ते ऑक्शन करपाक मेळनासले. कितलेशेच लॅक्स ऑफ टन्स हे लोकांच्या आयडल प्लेसींचेर सुद्दां डंप्स पडून आसा. स्पिकर सर, म्हणजे पुराय जर तुमी बिचोले, सांकळे, सत्तरी, सांगे, केपें, सावड्डें ह्या भागांत पळयत व्हडले व्हडले डंप्स जे एक्सपोर्ट करपाची गरज आसा स्पिकर सर. सुप्रीम कोर्टा कडेन फाटल्या 8-10 वर्सांचो कंटिन्युअस फॉलोअप केल्या उपरांत आमकां शेवटी परमिशन मेळ्ळें. ताजी पॉलिसी जाता स्पिकर सर. ती पॉलिसी जाल्या उपरांत डंप पॉलिसीच्या वतीन आमी मायनिंग चालू करपाक शकतले. दॅट इज द सेकंड. आनी थर्ड, जे आमी ब्लॉक ऑक्शन केलें तातूंतल्यान स्पिकर सर 4 ब्लॉक ऑक्शन जाल्या. उरलेले ब्लॉक सांगल्या तशें टील मार्च पर्यंत सगळे ऑक्शन जातले. जो 250 हेक्टर्स हाच्या सकयल आसा आनी जो 5 किलोमिटरची रेंजीन जाका वायल्ड लायफ सेंच्युरीज लागना तेच्यो एनवायरमेंट क्लियरन्स हे स्टेट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी हे गोंय सरकारच्या वतीन दिली वयतली. आनी रेस्ट ऑल दे वॉन्ट्स टू गो टू द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. त्या खातीर
तेंच्यांनी एक्सपर्टायट करून आमी तांकां सांगलां आतां दोग जाणांक फक्त स्टेट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी गोवाच्या वतीन मेळटा, दोग जाणांक वयर एप्लाय करचें पडटा. बट उरलेले थोडे जे ब्लॉक्स आसा तेंच्यो 2 वर्सां EC व्हॅलीड आसा, त्या खातीर तेय ब्लॉक जर आमी केले म्हाका दिसता बेगिनात बेगीन म्हणजे नवीन ब्लॉक जे केले तितूंतल्यान ऑक्टोबर 2023 पर्यंत फूल फ्लेज रित्या मायनींग चालू जावपाक शकता असो म्हाजो अंदाज आसा. निश्चित रित्या स्पीकर सर तें जातलें हाजी खात्री बाळगिता हांव. त्या खातीर हांव तितून आनीक डिटेल वचना स्पीकर सर. स्पीकर सर, ईज ऑफ डुईंग द बिझनेस हेजेर हांवें म्हणजे इंडस्ट्री पासून टुरिजम पर्यंत बाकीच्या सगळ्या सेक्टरांत आमी ज्यो ज्यो गजाली घेतल्या तितकेय आमचो हांव त्या विशयाचेर उलयलो स्पीकर सर. स्पीकर सर, आमी सेल्फ हेल्प ग्रुप आनी बाकीच्या हेच्या खातीर स्फूर्ती क्लस्टर जे आसा हे स्फूर्ती क्लस्टर्स फॉर्म केल्या आनी त्या स्फूर्ती क्लस्टर्सा खातीरूय बी आमी वेगवेगळ्या पद्दतीत कामाकूय लागलेले आसा. स्पीकर सर, स्टाफ सिलेक्शन कमिशन जे आसा हें फॉर्म जाल्लें आसा. स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या अंतर्गत म्हाका दिसता फेब्रुवारी पर्यंत मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम मार्च पर्यंत वतलो की बाकीच्या तेंच्या कडल्यान सगळ्या डिपार्टमेंटा कडल्यान तेंची रिक्रुटमेंट प्रोसेस कितें हो मागोवन घेवन तितूंतल्यान प्रोसेस सुरवात जातलो. बिसायड्स दॅट्स गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जे ट्रेनींग प्लस ज्यो बाकीच्यो वेकन्सीज भरप पयले फावटी स्पीकर सर आमी पळयता की सेक्युरिटी आसतले किंवा बाकीचे आसतले जेंकां आमी सेक्युअर्ड जॉब दिवपाक शकले म्हणून अशा पद्दतीन भुरगे आमचे कडेन काम करपाक लागलेले आसा. सो डेफिनेटली स्पीकर सर, आमी अशा पद्दतीचे वेगवेगळे कार्यक्रम जे प्लॅन केले तितूंतलो आमचो सरकार तुमच्या दारी आनी स्वयंपूर्ण युवा हे 2 कार्यक्रम कंटिन्युशनूय करपाचे आसा. हे सरकार आयल्या उपरांत सर आमी सरकार तुमच्या दारी सांग्यार कार्यक्रम केले, कुडतरी कार्यक्रम करपाचे आशिल्ले बट थोडोसो टायम सारको जावंक ना म्हणून सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम स्पीकर सर एप्रिशिएट सगळ्यांनी केला आनी म्हाका दिसता प्रत्येकान तो आपल्याक कर म्हणून टायम दिवचो आमची करपाची तयारी आहा जेणे करून इट इज एन सरकार खऱ्या अर्थात लोकांच्या दारा कडेन वचून लोकांक सेवा दिवपाचें काम जें आसा हें करता. त्या खातीर हें करप हें आनी हांव कोणाक जर खर्च आपूण करपाचो आपूण करूं बट आमी कार्यक्रम करता कांय हरकत ना कारण तेणी आपूण खर्च करता म्हटला बट कार्यक्रम करचो जेणे करून तेणी सांगलां आपूण करता म्हणून. कालुसान तुज्या थंय आमी करुया, तूं सांग. बरें आसा. स्पीकर सर, अशा पद्दतीत आमी वेगवेगळे प्रोग्राम वेगवेगळे म्हणजे हातूंतल्यान वेगवेगळे कार्यक्रम जे आसा सातत्यान केल्या. स्पीकर सर, हे सगळें सांगता आसतना हांव आमच्या अमेंडमेंट्स टू द मोशन ऑफ द थँक्स गिवींग बाय द गव्हर्नर एड्रेस हे वाचतालो स्पीकर सर हांव की वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाक कितें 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 केल्या तितकें. पयलीं म्हणजे अपोजिशन लिडर बाब युरी आल्लेमो हेणी जर पळयत जाल्यार जवळपास 129 अमेंडमेंट हाडल्या. 129 म्हणजे कांयच दवरूंक ना स्पीकर सर. एकूय डिपार्टमेंटूय दवरूंक ना आनी कांयच दवरूंक ना. म्हणजे इतके हाडलेले आसा जवळपास म्हणजे म्हाका काय हे डिटेलान ताका जर आतां प्रत्येकाक आन्सर दिवपाक म्हाका दिसता बऱ्यापैकी सगळीं आन्सरां ताका थोडी मेळना. हांव सांगता तितूंतल्या तितून हांव सांगता तरी स्पेसिफीक तुजे 1-2-3 काडून हांव सांगता ती तुका मेळोंक ना. एकू आन्सर स्पीकर सर एकू मेळ्ळ्या पुरो. Why is there no mention of Madai in the governor's address? That is it. I will not ask anything else. स्पीकर सर, विजयन सारकें सांगलें म्हादईचेर फाल्यां उलोवया म्हटलां तेणी. फाल्यां आमकां उलोवपाक फाल्यां आमी कंप्लिटली स्पीकर सर म्हाजी उलोवपाची तयारी आसा म्हादईचेर. आमी ना म्हणूकूच ना. तुमी BSc रिपोर्ट पयलेच दीस सांगलां की म्हादई खातीर इतको वेळ दिल्लो आसा. सो डेफिनेटली म्हादई खातीर फाल्यां वेळ आसा तेजेर उलोवया. बाकीचे तेणी आतां आनी हेजेर कांय उलोवं नाका म्हणून सांगलां कारण तेणी वेगवेगळे बरेचशे विशय तेणी आज खरें डिस्कस करपाक शकलो. बट आतां तो हांव अशें म्हणना की हे युरीन सगळें ताका आतां कोणाच्या एडवायजाची गरज ना. त्या खातीर एडवायज दितल्यांनी मातशें कमी करचें म्हाका दिसता. नाजाल्यार एडवायज दिता दिता युरी तुजें सीट बीट कोणूय व्हरात म्हणून सांगता फक्त आनी कांय ना. तितकेंच. हय, हांव फक्त सांगपाचें काम केलां आनी कांय ना युरी. ओके स्पीकर सर, आमचे दुसरे आनी बाब विजय सरदेसायानूय तशेंच सॉरी विजय मातशें म्हाका दी तें
विजय सरदेसायान म्हणलं ते एक खंय तरी पडलो म्हज्या कडेन. सॉरी. विजय सरदेसायान खास करून म्हणजे 250 crores फॉर द टॉलेस्ट अकॅडमी हो आमचो प्रोजेक्ट घेवपाचो आसा. इट इज एन अंडर टेंडर म्हणजे त्यांनी स्पेसिफीक म्हणल्या 10 कोटी म्युझियमा खातीर उरल्या पळय न्हू. आमी सेंट्रल ग्रँट ह्या म्युझियमा खातीर मागल्या ऑलरेडी, येवपाची आसा आमच्या कडेन. गिफ्ट अजून एक्टिवेट जावंक ना, 1-2 मिटिंगूच जाल्या तेजी. ओके. सावथ गोवा हॉस्पिटल फूल फ्लेज सांगलें तुका हांवें, करता तें आमी. एम्साच्या अंडर आयुष हॉस्पिटल गोंयांत सुरवात जाला. ओके. बाकीचे EV व्हेकल्स आनी ते बाकीचे बी बॉक्सीस विजय दिली आमी 1000 बी बॉक्सीस बऱ्याच जाणांक दिल्ली आसा, ते सांगता हांव. ओके. भारत नेट प्रोजेक्टाचेर आमी वर्कींग करता, ऑलरेडी सुरवात आसा. ओके, तेजेरूय केलां. ESI हॉस्पिटल इन नॉर्थ गोवा फावंडेशन स्टोन घालता. मुळगांव ऑलरेडी फावंडेशन स्टोन घालपाच्या हावजींग बोर्डान तांकां जागोय दिलो. ओके. जॉब सेक्युरिटी फॉर द कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस वर्कर दोज वर कंप्लिटेड एज पर रूल वी आर डुईंग दॅट. म्हणजे ते आसा, जो रूल आहा तेज्या प्रमाणे आमी करता. ओके. रेस्ट ऑल तुवें तशेंच बाकीचे सगळे म्हाका दिसता ऑलमोस्ट NEP बाकीचे IIT आनी हेज्या सगळ्या विशयाचेर उलयल्या. IIT गोंयांत जातली, ताज्या खातीर लँड आमी आयडेंटिफाय करता आनी लँड सामकी कंप्लीट जाल्या उपरांत हांव सांगता. कारण पयलीं सांगलें काय पयलींच लोक बोवाळ घालपाक सुरवात करता आनी थोडे जाण मागीर थंय अशे फ्लॅग घेवन बीन उबे रावतले पयलींच वचून. कारण तांकां थोड्या जाणांक सांगलेलेंच आसा की ज्या जाग्यार IIT जाता थंय वचून तुमी उबे रावा म्हणून. थोडें ठरोवन सांगलेलें आहा तें. त्या खातीर ती पयलीं सांगप आतां योग्य न्ही. फायनल जालें काय एकदां सांगता. स्पिकर सर, विजयान मोपाचेर इनकम्प्लीट बीन जालो. म्हाका दिसता मोपाचेर विमान लँड आनी फ्लाय जावपाक लागली. विजय एकदां वचोंक ना दिसता अजून. गेलो वचोंक लागलो. बरें जालें. थँक्यू. थँक्यू. म्हणजे तो भंय व्यक्त करतालो, तो इनकम्प्लीट आहा आनी तुमी इनॉग्रेट कित्याक करता काय म्हणून. तोच वचोन येयलो तेन्ना बरें जालें. ताका BJPचो ऑब्झर्वर ताणें स्टेटमेंट काडलें आहा की आपल्याक मनोहर पर्रीकर एअरपोर्ट जाल्लो जाय म्हणून. आज आमी हांगा बिल मूव करता मनोहर एअरपोर्ट म्हणून. इनकम्प्लीटशन दिसता तें. ताका पसून दिसलें, म्हाकाय दिसलें. आतां मुख्यमंत्री म्हणटा तो नांवा बद्दल उलयताले, एअरपोर्टा बद्दल न्हू. एअरपोर्टूय इनकम्प्लीट आनी नांवूय इनकम्प्लीट तें काय तें कशेंय तूं घाल खंयच्याय भाशेन तें कंप्लीट म्हणूंक शकना. तुमीच म्हणटा प्रधानमंत्र्यान म्हणला की हे मनोहर पर्रीकार म्हणपाक लज दिसता म्हाका BJPक. स्पिकर सर, तो चुकीचो समज घेता. मनोहर पर्रीकाराच्या बद्दल आमकां आदर्श आसा. मनोहर पर्रीकारान भारतीय जनता पार्टी खातीर गोंया खातीर असो एअरपोर्ट आहा पयल्या नांवाचो. स्पिकर सर, एक जगान एकूच जागो दाखोवचो म्हाका की पयल्या नांवाचो एअरपोर्ट म्हणून. तो मनोहर आसगांवकार कितें न्ही, तो फुलून आपले घाल्ले पडटा. स्पिकर सर, सगळ्या जाणांक खबर आहा मनोहर पर्रीकर हेंच्या नांवान मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हें नांव दिल्लें आसा. हें ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन हांच्यांनी थंय डिक्लेअर केलां इनॉग्रेशन करता आसतना मनोहर पर्रीकर हांच्या नांवान नॅशनल एअरपोर्ट मोपा गोवा हें करता. हें सगळ्या जाणांक खबर आसा. त्या ती कोणी फुलोवन वचपाची कांय गरज ना. ओके. त्या खातीर ऑलमोस्ट म्हाका दिसता विजयान तरी थोडे कमी दिल्या, 129 दिल्या. बट ऑलमोस्ट आमी वॅट फ्युएल कमी केले, त्याच्या बद्दल ते आमकां लॉस जावचो ना. आमी मॅच करून दिला सो दॅट तितके पयशे रेविन्यू जो येवपाक जाय पळय न्ही तो येतलो. कारण त्या खातीर चड लोक हांगासर पार्किंग आनी फ्युएल फील करपाकूय येवपाक, कारण पार्किंग स्पेस थंयसर एवेलेबल जाल्ली आसा. त्या खातीर तें लॉस जावचें ना. ओके. बाकीचे म्हाका दिसता ऑलमोस्ट मादेरी वयचेर म्हणून आमी फाल्यां उलयतले. IITचें तुका सांगलें हांवें. ओके. आनी कितें उरलां जाल्यार परत मागीर विचार तरी तूं. वेंझी. स्पिकर सर, वेंझीचो म्हाका दिसता वेस्टर्न बायपासाचेर निलेश तेच्या कडेन उलयला. निलेशान आपल्या भाशणांतल्यान बरेचशे फावटी विशय हो क्लियर केला. तेंच्यो 2-3 पंचायतीचें कन्स्ट्रक्शन उरलां हो घातला तेणी. त्या डिमांडान तेणी मांडला विशय तो ना. बाकीचे विशय जे आसा हे ऑलमोस्ट आमी जे गव्हर्नर एड्रेस आनी बाकीच्या एका रिलेटेड लागता पळय नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी. ओके. हो विशय जो आहा ऑलमोस्ट घेतलो स्पिकर सर.
हर घर नल से जल स्पीकर सर जेका नळ आहा ताका जल मेळटा तेणी नळ जर तेणी कोणी घेवकूच ना इल्लिगल घर बांदला आनी आजुनूय तेणी नळाक एप्लायच करूंक ना तो पयर सांगतालो कोणी नळाक एप्लाय करूंक ना जाल्यार ताका कसो दितलो तो निदान एप्लाय तरी करपाक जाय जाल्यार हर घर नळ तूं म्हणूंक शकतलो तूं एप्लाय करिनासतना रावतलो आनी मागीर म्हाका नळ मेळोंक ना हें म्हणूंक शकना त्याची स्पीकर सर एप्लाय करचें पडटलें म्हाज्या घरा कडेन येवपाक कोण रावतलो त्या खातीर तें करपाची गरज आसा ओके इवन दो बाकीचो तुवें रिवर साल आनी हें म्हटलां तो आमचें पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ते डेफिनेटली तोय विशय आमी घेतलेलो आसा बाब विरेश बोरकर विरेश बोरकर ना मरे गेलो तो जाल्यार तेणी ऑलमोस्ट म्हाका दिसता उलोवन तेणी आयज चड उलयला तो खुपूच बाकीचे सगळेच विशय मांडले तेणी तरी सुद्दां तरी फर्स्ट टायम आमी ताका परत मांडपाक दिल्ले बट तेजे ऑलमोस्ट सगळे विशय तेज्या हितूंतले क्लियर जाल्या आनी बाकी तशें म्हाका दिसता क्लियर सांगा सारकें कांयच ना स्पीकर सर हॉनरेबल गव्हर्नर हांच्यांनी मांडलेले विशय हे सगळे आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत घेतल्या ओके एकूच विशय जो आहा पळय न्ही म्हणजे आमची पिलर्ना जो इन्सिडन्स जालो फायर इन्सिडन्स जो जालो आमची इन्सिडन्स रिस्पॉन्स सिस्टम जी आसली पळय न्ही ही एक्टिवेट आसली म्हणून तर तेन्ना एट अ टायम सगळे जाण थंयसर विदीन अ शॉर्ट टायम थंयसर पावपाक शकले आनी एकूय ह्युमन कॅज्युलिटी जाली ना इतके एक्टीव रित्या ते काम करताले आनी खरोखरूच आमी एप्रिसिएट करपाक जाय जें जालां त्या खातीर तें बरें तें आमी बरें म्हणपाक जाय आनी नो डावट आमी उरलेली सगळी इन्क्वायरी करपाक जाय हें तें सगळें करता जाल्यार स्पीकर सर रिगार्डींग दॅट बाल रथवाल्यांक कोणी तरी भडकयता तांकां आमी पयलीं 10 म्हयन्याची सॅलरी मेळटा ती 11 म्हयन्याची सॅलरी तांकां ऑलरेडी गेल्या सॅलरी इन्क्रीज जावनूय गेल्ली आसा ओके दे आर द एम्प्लॉई एक्चुली आमी तो स्कुलाक कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा बट कन्सिडरींग एवरीथींग आमी तेंची सॅलरी थोडीशी वाडयल्या आनी 11 म्हयन्याची सॅलरी दिवपाचें तांकां केल्या ओके स्पीकर सर ऑलमोस्ट म्हाका दिसता आमी हॉनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी अमृत कालांत फुडल्या 25 वर्साच्या प्लॅनिंगाची सुरवात केल्ली आसा आनी निती आयोगाच्या प्लॅनिंगाच्या अनुसार देश फुडल्या 25 वर्सांक कशा पद्दतीत उदरगत करपाचो हेजें निती आयोगाचें प्लॅनिंग बाकीच्या सगळ्या स्टेटींनी सुरू आसा डेफिनेटली आमी 2047 फुडल्या 25 वर्साच्या प्लॅनिंगाचो विचार करता गिफ्ट ही आमची ऑलरेडी आसा त्याच्या अंतर्गतूय बी सेपरेटली प्लॅनिंग करपाक सुरवात केला आनी फुडल्या 25 वर्सांक हो देशा बरोबर आमी जो नवभारत निर्माण करपाचें स्वप्न ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर करता त्यात नवभारत निर्माण करता आसतना आमचें नवें गोंय कशा पद्दतीन निर्माण जावचें भांगराळें गोंय कशें जावचें आनी आत्मनिर्भर भारत करता आसतना स्वयंपूर्ण कशें जावचें हाज्या खातीरय आमी सगळे जाण मेळून काम करता विजयन वेदर वेबसायट गोंयची गोवा जी आहा पळय न्ही goa.go.in ही कोंकणींतल्यान चलता ती सगळी परत एकदां मारून पळयली ना पळयली हांवें भायर वचून मारून पळयली तुका ना कोंकणी मारल्या उपरांत येता जाय जाल्यार हांवें तिजो मारूनय शॉट हाडला तुका जाय जाल्यार दाखयता हांव मुद्दामून म्हणून सांगता तूं मुद्दामून हा ना आतां करूंक ना हांवें तूं वचना फुडें हांवें पळयली वतना फुडें पयली पूर्णता जी आसा पळय न्हू ती हे येता मेन सायट गोवा गव्हर्मेंटाची ऑफिशियल लँग्वेजीचो प्रॉब्लेम हा मातसो हां गोवा गव्हर्मेंटाची म्हटलें तुवें म्हणून म्हटलें डिस्कस करता ना हांवें ऑफिशियल लँग्वेजीस आहा गो इंग्लिशीन आनी उरलें कितें स्पीकर सर हांवें गोवा गव्हर्मेंटाची सांगली तुजें तें कंप्लीट कर मागीर थोडे आमी इल्लें सांगतात तुका शॉर्टकट रे नो प्रॉब्लेम हय एक मिनट उरलां Under Rule 16, the rule of procedure of conduct of the business, I move the motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by half an hour. Those in favor, ayes. The duration of the sitting of the House extended by half an hour. Speaker sir, आम्ही ॲक्शन ऑन इलिगॅलिटीज जे म्हटलं पळय न्ही SIT लँड ग्रॅब फॉर्म केली ताच्या उपरांत इवन दो सगळ्या जाणांक खबर आहा डेमोलिशन ऑफ दॅट कर्लीस ते जालें ताच्या उपरांत क्रॅकडावन ऑफ द इलिगल मसाजीस बाकीचे सगळे आमी करपाक शकले ओके बऱ्योचश्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही ह्या सरकारान केल्या खंयसरूच आमी इल्लिगल गोश्टीक थारो दिना त्या खातीर आमी हांव परत एकदां सांगता की कट मोशन जें आसा
हे आमच्या अपोजिशन MLAनी सगळे कट मोशन फाटी घेवचे आणि अमेंडमेंट टू द हाका तेंच्यांनी हाडला पळय अमेंडमेंट टू द गव्हर्नर स्पीच तेंच्यांनी हाडला पळय न्ही एडिशनल अमेंडमेंट करचे म्हणून ताची काही गरज ना स्पीकर सर. आमी गव्हर्नर स्पिचात बाकीच्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो ऑलरेडी इन्क्लूड जाल्ल्यो आसा जे एप्रिसिएट गव्हर्नरान आपल्या भाशणांतल्यान सरकाराची कामां सगळीं हायलायट केल्ली आसा. फुडले फावटी तेंचे कितें आसत जाल्यार आनीकूय ते मागीर इन्क्लूड करूंक लावता अशें म्हाका दिसता स्पीकर सर. त्या तेंच्यांनी सपोर्ट करचो स्पीकर सर. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्यान निती आयोगाक वयर काडला तें पळोवन बरें दिसता. पूण निती आयोगान गोंय 9th हायेस्ट अनएम्प्लॉयड स्टेट इन द कंट्री म्हणून सांगली तेन्ना सगळे उबे रावले की निती आयोगाचे फिगर रॉंग म्हणून. आतां निती आयोगान इनोव्हेशन इंडेक्सान गोंयाक वयर रँकींग दिलां आनी तें CM आपले रिप्लाय पयलींच सायट करून सांगता. हातूंत आयकूंक बरें दिसता. स्पीकर सर, स्वयंपूर्णाचे आमी उलयतात पूण स्वयंपूर्ण म्हणून आमी प्रायम मिनिस्टर प्रधानमंत्री कौशल विकास योजनेन 2,85 lakhs मोडले, 2,851 लोकांक ट्रेन केले आनी जॉब मेळ्ळे कितले जाणांक 76 म्हळ्यार 2.6% फकत सक्सेस रेट. मस्ट बी वन ऑफ द लोवस्ट इन द कंट्री. स्पीकर सर, हाजे फुडें स्पीकर सर गव्हर्मेंट सांगता की आमची हर घर जल आनी ODF इतलें जालें तशें जालें. तुमी म्हणटात आनी मागीर पेपर हाडटात हाव इट इज अ फार्स. सो ताजेर म्हाका दिसता पडते आनी उलोवन फायदो ना. कित्याक तुमचे रुलींग MLAनीच खूब जाणांनी शॉर्टेज ऑफ वॉटर उलयलें आहा. रुलींग MLA जे सांगता सो हर घर जल म्हणटा आनी उलोवूच नाका चुकून पुचून. स्पीकर सर, क्रायम रेट म्हणटा ती इतली वयर पावल्या. हांव मुखेलमंत्र्यान एक व्हिडिओ व्हायरल जालो तो पळयलो जाल्यार नकळो हांव. कलंगूट बागा एरियेन डान्स बारांनी भितर व्हरतात आनी कशे लुट्टात ते लोकांक आनी तो मनीस कॉल आवट करता की गोंयांत वचूं नाका म्हणून. ते पळोवप इज व्हेरी बॅड. म्हाका आतां एक मनशान कोणें धाडलां. पूण आय थिंक डान्स बारां म्हणटा ती मुंबय आशिल्ली ती बंद जाली ही आमकां खबर, आमी आयकल्या. गोंयांत डान्स बारां आमी परमिशनाच दिवंक ना म्हणून सांगतात तुमी. अरे म्हळ्यार कितें सगळें आसून पसून तुमी नवेच. स्पीकर सर, मर्डर, क्रायम रेट, एक्टिविस्टांचेर अटॅक, थेफ्ट्स हे सगळें रायझींग आहा म्हणून सगळे जगाक खबर आहा. ITIचेर CMान उलयलें. ITIचेर उलयलें तें बरें आहा पूण ITIची स्टेट कितें आहा. फक्त एक काकोडा ITI सोडली जाल्यार न्यू कोर्स ड्रोन टॅक्नॉलॉजी जाल्यार अदर ITIs हॅव ऑल गॉट ओल्ड कोर्सीस अँड दे आर इन अ पॅथेटीक कंडिशन. स्पीकर सर म्हाका दिसता नॅशनल गेम्स जाता म्हणून सांगला आतां मुखेलमंत्र्यान. सो नॅशनल गेम्साक इव्हेंट जो करपाचो आहा तो पयलोच प्लॅन कर, मागीर पोस्ट फॅक्टो बी घेवं नाका नाल्यार पोस्ट फॅक्टो घेवची. स्पीकर सर, म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान FIFA जालें म्हणून खूब जाणांनी कॉंग्रॅच्युलेट केलें. FIFAचे इव्हेंट मॅनेजमेंटान स्कॅम जालें आनी एक ST एम्प्लॉई ताका सॅक केलो एसएजींतलो. कितें म्हणल्यार तो इन्फॉर्मेशन भायर दिता म्हणून. स्पीकर सर, हे चुकीचें उलयता तो. हे चुकीचें उलयता. कितें तें तो जे सॅक केलो ST एम्प्लॉई जे म्हणटा पळय हे तो चुकीचें उलयता. परत एकदां सांगता. कितें केलो ताका? स्पीकर सर, गव्हर्मेंटात जेका जेन्ना गव्हर्मेंटाक दुसरे कडेन ऑफिसर जाय आसता तेन्ना ताका व्हेलो वता. तशें ताका व्हेलो प्रमोट केलो किक्ड अपवर्ड्स. स्पीकर सर, ते फाल्यां काडया आनी खरें कितें तें नांव कितें तेजें? तूं एखाद्या ऑफिसराचें नांव हांगा घेवपाची गरज ना. स्पीकर सर, आतां जुवारी ब्रीज कंप्लीट जालो म्हणलो मुखेलमंत्र्यान. आमकां बरें दिसलें. मांडवी ब्रीज इनॉग्रेट केल्लो तेन्ना एक ल्हानसो उरिल्लो कंप्लीट जावपाचो. 3 वर्सां जालीं अजून जायना. तो कितें जायना काय तें मातशें सांगचें. स्पीकर सर, 16,000 फ्री वॉटराचे खबऱ्यो उलयतात. ते कितें जाता? मेळटा कोणाक काय बिलां येतात हांगाची थंय एड जावन. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटे रेफरल हॉस्पिटल जालाच. साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटे एक्च्युअल जे कारणा खातीर जाल्लें 500 बेडेड हॉस्पिटल ते कंप्लीट जातकर कितलीं बेडां जातलीं? स्पीकर सर, हे पॉयंट्स एक आमी काल तुका भरपूर वेळ दिला. ना हे तांणी रिप्लाय केल्ले पॉयंट्साचेर क्लॅरिफिकेशन सीक करप इज बट नॅचरल. स्पीकर सर, आमी पर्पल फेस्टाचेर कोणेच अगेन्स्ट उलोवंक ना. फक्त इतलेंच म्हणटात की काम करचे पयलींच
टेंडर घालचे पयलीं काम स्टार्ट करतात तातूंत प्रोसिजर आसता. आतां तुमी तें कॅबिनेटान व्हरून सगळें रेगुलरायज करतात पोस्ट फॅक्टो, तें मातशें करून नाकात. अशें म्हळ्यार यू शूड नॉट गिव अ ग्रीन सिग्नल टू करप्शन. स्पीकर सर, चिल्ड्रन विथ डिसेबिलिटीज सगळ्यांकूच सेन्सिटिविटी आहा, पूण टेंडर लॉज फ्लावट करप हें कोणेच एग्री करना, कोणूच म्हणना हें करचें म्हणून. स्पीकर सर, सोशल वेलफेराच्यो स्कीम एक्सपेडीट करतलो म्हणटा, पूण टायम लायन कोण सांगना. म्हणटकच फंड ना अशें दिसतात, पूण फंड इव्हेंटांक आहा हें आमकां कळपाक बरें. टुरिजम बोर्ड जाला, टुरिजम पॉलिसी आसा, टुरिजम पॉलिसी आसून हॉटेल ओनर रेजिस्टर्ड जाता काय कितें? काय दे आर नॉट कमिंग ऑन बोर्ड बिकॉज दे डोंट वॉन्ट टू गिव देअर इन्फॉर्मेशन टू यू. वाय वूड दे गिव इट? वॉटर स्पोर्ट ऑपरेटर आतां ओपोज करता कित्याक ते म्हणटा तुमी येवन उगीच आमच्या हातून ते किओस्क घालता म्हणून. स्पीकर सर, हाका ओपोजिशन आसा, जीएलाक घेवपाचें हाका ओपोजिशन आसा. हय, कॉलिंग अटेन्शन दिलां हें ना, आमी घाल्लें आहा. स्पीकर सर, जेटी पॉलिसी आसतना कॅप्टन ऑफ पोर्टान सांगलां, हांवें आयकलां की जेटी म्हणटा आमचे कडेन म्हणून, जेटी म्हणटा तुमचे कडेन न्ही म्हणून. सो तुमचे इंटर डिपार्टमेंटल केस्तांव चालू आहा आनी पॉलिसी आनी खंयच्यो काडटल्यो? स्पीकर सर, काजिनो म्हणटा ते होर्डिंगांतलें काडलां काय गव्हर्मेंट हेजिटंट आहा? आनीक ऑक्टोबरान मायनींग सुरवात जातलें हें मुखेलमंत्र्यान आतां डेट दिल्या सारकी की ऑक्टोबरान जातलें म्हणून. हें बरें दिसता, पूण म्हाका दिसना तें जातलें म्हणून. पूण जाल्यार कोरिया एक इव्हेंट. स्पीकर सर, एक दिसता की संजीवनी साखर कारखान्याचे मुखेलमंत्री कांयच एक उतर उलोवंक ना. हांवें ताजेर उलयलेलो. बॉमाचेर काल सांगलें मुखेलमंत्री थंयच्यान क्रॉस जाता, हांव आत्तां वचून आयला थंयच्यान. ते म्हणटा तूं कसोच कित्याक हें करना? तें स्वयंभू हें तें देवूळ तें थंय ती ही जी आहा देवूळ कशें मोडिना आमी. ना देवूळ, अरे दर्या ऑल्टरनेट ते दाखयता. वाय आर यू नॉट विलिंग टू टॉक टू देम? हें कित्याक कशें आहा? कोणाचो इंट्रस्ट आहा? तो गांव दर पळयलें जाल्यार स्पीकर सर, म्हाड्डोळा, कुणय, थंयच्यान फुडें रायबंदरा, ओल्ड गोवा, सांताक्रूज, आक्षे, हे सगळे बायपास घेवन साल्वार केल्ले आहा गांव. होच गांव असो तोडून मदीं कित्याक गव्हर्मेंट इतले उत्सुकता कित्याक आहा आनी कोणाक आहा ती म्हाका दिसता कळपाक जाय. स्पीकर सर, जेन्ना कॉमन लोकांचे आमी इश्यूज काडटात मागीर तांकां पिशे म्हणप हें सारकें न्ही. सिवील सप्लाय स्कॅमाचेर चीफ मिनिस्टर कांय उलयना. तूं म्हणना, तुजे मंत्री म्हणटात, पूण सिवील सप्लाय स्कॅमाचेर कांय उलोवंक ना तुवें. हांवें आयकलां कित्याक ते स्कॅम म्हणून म्हणपूच ना, प्रायम मिनिस्टराक वायट दिसतलें अशें म्हणून कोणाक सांगिल्लें पुलीस ऑफिसरांक म्हणून आयकूंक येता. विजिलन्स डिपार्टमेंट कितलो एक्टीव आहा स्पीकर सर, आनी तो फक्त एक्टीव आहा काय न्हिदयला सारको गुंगी दिवन तें कांय कळना. स्पीकर सर, सेंट्रल फंड्स म्युझियमाक कित्याक लागता? आमी वाय डोंट वी इन्वेस्ट इन अवर हिस्ट्री? हें म्हाका हें दिसता. आनी मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट म्हणून आतां आमी डिसिजन घेता, पूण सगळे बोर्ड मात हांव गेल्लो तेन्ना पळयलें ते न्यू गोवा एअरपोर्ट म्हणून. सो ते तांचे डबल पयशे मोडटा काय कितें म्हणून. स्पीकर सर, बर्जर पेंटाक सीएमान सांगलें रिस्पॉन्स टीम बरी आशिल्ली हें तें. आटपून घ्या बच्चे. स्पीकर सर, FIR फायल केल्या बर्जर पेंटाचेर, ती करूंक ना जाल्यार कित्याक करूंक ना? स्पीकर सर, आज दिसता ते भशेन तूं रिजनल प्लॅनाचेर उलोवनाका आनी 10 वर्सां तुमी रिजनल प्लॅन कसोच करनात. कल्लीच डेमोलिशन केलें एविडन्स डिस्ट्रॉय करपाक म्हणून भायर एलिगेशन जाता. कित्याक एविडन्स आशिल्लें थंय. सोनाली फोगट म्हणून तो इशू व्हड जालो, आमी बोवाळ करचो पडलो तुमचे BJPचे लिडराक न्याय दिवपा खातीर. स्पीकर सर, अशें दिसता की सरकार जेन्ना उलयता ह्यो खबऱ्यो सगल्यो आनीक एक कस्टमरी तें की गव्हर्नर एड्रेस दिता एट द बिगिनींग ऑफ द न्यू सेशन, न्यू इयर. सो गव्हर्नरान हें केलें, ते गव्हर्नराचेर कोण कांय उलयना. फक्त एक्सपेक्टेशन कितें आशिल्लें म्हादयचे विशयाचेर की येदो व्हडलो विशय तुमी ताका इग्नोर करतात आनी ताजे खातीर लोकांनी, हांव तेंच सांगूंक सोदतां मुखेलमंत्र्याक. ताणें म्हणलें सगळ्यांनी बोवाळ केलो, बॉयकॉट केलो. कोणेच आमकां कंडेम केलो ना बॉयकॉट केलो म्हणून. गव्हर्नर्स एड्रेस, हांव इतले वर्सां मेंबर आहा, गव्हर्नर्स एड्रेसाक बॉब मारून भायर कोणूच वचूंक ना. हे खेपेक गेले आनी कोणेच आमकां कंडेम करूं ना. सगळे एडिटोरियलांनी तुमकां कंडेम केल्या की तुमी येदो व्हडलो जिवनदायिनीचो इशू तुमी इग्नोर केला आनी गव्हर्नराच्या तोंडान घालना. थँक्यू. स्पीकर सर, तो एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयलो. मुगे उरले हांव
मागीर उलय मरे आतां परत मागीर तेजे विचारतलो एम्प्लॉयमेंटाचेर ताजे बरोबर घेतल्या बरेच म्हाका खूब येतलो ना परत कितें हांव 2 एका मिनटान सोंपयता 1-2 मिनटांनी एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयलो पळय न्ही आमची जी फिगर आसा 1,10,000 जे प्रायवेट सेक्टरान सगळे जे एम्प्लॉयड आसा पळय न्ही ते रजिस्टर्ड करतात गोवा एम्प्लॉयमेंटान रजिस्टर्ड जातात हे गव्हर्मेंटात एम्प्लॉयमेंट मेळची म्हणूनच त्या खातीर त्यांनी सेग्रिगेशन करपाक सुरवात केला त्या खातीर एक्चुअल अनएम्प्लॉयड कितले आहा आनी प्रायवेट सेक्टरांत अनएम्प्लॉयड कितें आहा हेजो फिगर येतलो थोड्या दिसाच्या भितर तो फिगरूय दितले स्वयंपूर्ण गोंय हातूंतल्यान एम्प्लॉयमेंटूय जनरेट करता आनी स्किलिंग करपाचें काम जें आसा हें खूब मोठ्या प्रमाणात 191 पंचायती आनी आतां 14 म्युन्सिपालिटींनी सुरू जाला स्पीकर सर हेजो रिजल्ट आमकां थोड्या दिसांनी जो आसा मागीर खूब बऱ्या पद्दतीचो पळोवपाक मेळटलो स्पीकर सर हर घर नल से जल ज्या जाग्यार नळ आहा पळय न्हू आमी 24 वरां म्हणना बट 1 वर तरी उदीक थंय वयता आमी प्रावडली सांगूं शकता प्रत्येक ताका कदाचित रेग्युलर थोडेशे उदकाची शॉर्टेज बाकीची लिकेजीस खातीर बी प्रॉब्लेम आसतलो क्रायम रेट कंपॅरिजन टू द लास्ट इयर क्रायम रेट जो आहा दर वर्साक कमी जायत आसा क्रायम डिटेक्शन रेट जो आहा पळय न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात जो आसा क्रायम डिटेक्शन जायत आसा तेंय सांगता त्या खातीर क्रायम रेट तितकोच कमी जाता तेणी डान्स बार आनी हेजें उलयलें स्पीकर सर आमी डान्स बाराक खंयच्याच परमिशन दिवंक ना डान्स बार आमी चलोवपाक दिना आमी वचून जे परमिशन दिवंक ना डान्स बारा स्पीकर सर डान्स बारा ना मुख्यमंत्री सांगू शकता डान्स बारा ना म्हणून जाल्यार मागीर तो आमदार कित्याक गेलो ऑब्जेक्ट करूंक मायकल लोबो आनी तो जोझफ सिकेर एजिटेट करता मरे तुजेच बरोबर आहा दोगूय बीजेपीन कित्याक एजिटेट करता स्पीकर सर आसात जाल्यार आमदारांनी आमच्या पुलिसेक दाखोवन दिवची आमी बंद करता कोणाक डायरेक्ट वचपाची गरज ना ओके स्पीकर सर नॅशनल गेम्स आमी होस्ट करता आमचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी बाकीचे सगळे रेडी जाल्ले आसा विजयाक फक्त 2 शब्द जे आसा पळय न्ही एक इव्हेंट आनी एक स्कॅम हे 2 शब्द सामके ताका पाठ जाल्ले आहा म्हणटा परत परत हे 2च शब्द हेवटेन तेवटेन तो करीत आसा हेच्या पलीकडे कांय ना स्पीकर सर कारण ते नेटान मातशें उलयलो काय ते स्कॅम व्हडलो जालो तेजो तो सामको म्हणजे आतां 16B बील तेणी धाडलेलें तोच सांगता आतां चुकलें म्हणून 16B हाडपाचें न्हू म्हणून हाडूंक नासलें बरें आवयची म्हणटा फाल्यांच्यान हिट स्पीकर सर त्या खातीर हें आसा नेक्स्ट जुवारी ब्रीज जो आसा पळय न्ही तेणी सांगलो की जुवारी ब्रिजाचें तेणी आमकां एप्रिशिएट केलें मांडवी ब्रीज स्पीकर सर मांडवी ब्रिजाचें थोडेंशें काम उरलां हांव मान्य करता उरलेलें आमी म्हणजे तो परत एकदां मांडवी ब्रिजाचें काम आमी त्याच कॉन्ट्रॅक्टराक करपाक लायला वी आर नॉट स्पेंडींग इट बट आमी करून काम कंप्लीट जें आसा हय आमी काम कंप्लीट करता स्पीकर सर 16,000 क्युबीक लिटर जे उदक जे आसा पळय न्हू हे उदक 40% लोकांक बील येयना 40% गोंयच्या लोकां खातीर उदीक प्लस आसा अजून फुकट येता हांव जाल्यार सांगता झिरो बील येयल्ले जे आहा पळय न्हू दाखयता तुज्या मतदारसंघांतलें लिस्टय जाल्यार धाडून दिता 40% लोकांक हे बील झिरो आसा आमकां कारण सगळ्या जाणांक तुमकां बील येता म्हणून कळना तें तुका कशें येता तूं चड उदीक वापरता न्ही म्हणून थोडी येवचें ना ओके स्पीकर सर त्यांनी विशेष करून संजीवनीचो टेंडर जो आहा ताका कोण येवंक ना आमी संजीवनीचो टेंडर पोस्टपोन केला ताका कोण पार्टिसिपेट जावंक ना बट तो पोस्टपोन केला जमीन दवरता स्पीकर सर 100% घाला ट्रान्सपोर्ट हब आणि कोण एज्युकेशन बसून घे संजीवनी जी आहा पळय न्ही ही आमी जमीन टेंडर केला डेफिनेटली स्पीकर सर तो टेंडर फक्त कोण येवंक ना म्हणून त्या खातीर उरल्या ओके म्हाका दिसता कॅसिनो हो ताका आवडीचो विशय प्रत्येक फावटी तो काडल्या शिवाय काय रावना सगळे स्पीकर सर म्हाका 4 आन्सर क्लियर जाय कित्याक लास्ट असेंब्लीन तुवें एश्युरन्स दिल्ली म्हाका आनी आतां ऑनरेबल सीएमान सांगला करताच म्हणून ICU डायलिसीस साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट करता म्हणून सांगला लास्ट टायम एश्युरन्स दिल्लें 15 जुलायाचेर 6 म्हयने जाले ओन्ली इंटरव्हेन्शनिस्ट जायो कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस तो देखून 6 मंथ्स लागना म्हाका सद्या एक डेट दिवपाक जाय स्पेसिफीक इंटरव्हेन्शनिस्ट जायो ICU डायलिसीस चालू करपाक म्हाका इन द हाऊस एश्युरन्स दिल्ली मिनिस्टरान एश्युरन्स जालो तें सेकंड थिंग इज सी फेरर्सा गेले तेंय मुगेलें जें प्रायवेट मेंबर रेझोल्युशन आहलें म्हाका हार्ट घेवपा लायिल्लें तितूंत 3 पॉयंट आहले
पास्ट पेमेंट क्लियर करपाक, टेक्निकल इश्यू आहा तो टेक्निकल इश्यू क्लियर जाल म्हणटरी ते परमनंट करपाक 6 म्हयने लागनाय टेक्निकल इश्यू आनी ते क्लियर करपाक, तें जालें ना. एक डेट जायी. दीस इज जस्ट कंप्युटराचे टेक्निकल इश्यू सॉल्व करपाक. दुसरो जालो. तिसरो, NEP जी आहा, is it going to get executed now for this educational year 2023-2024? Yes or no? Are you going to execute it, enforce it? Let the parents know. Yeah, एक answer. तिसरो आणि चौथो, very important, last one. Reversal. Plugging of raw sewage जी भायर येता. मिटींग जाल्यो भरपूर, सगळी जालें. Plugging of reversal अजून जावंक ना. As we talk in the assembly session. सगळे येऊन गेले. चीफ सेक्रेटरी सगळे डिपार्टमेंट येऊन गेले. प्लगिंग इज स्टील नॉट हॅपन. दॅट मीन्स दॅट वायलेशन इज स्टील हॅपनिंग. आन्सर आहा की डिसेंबरान ट्रंकिंग काबार जातले, फेब्रुवारी काबार जातले. बट वाय इज रॉ स्टिवेज स्टील कमिंग आउट इनटू द रिव्हर? मुख्यमंत्री शुड हॅव बीन ट्रॅप्ड. नो कोण सांगता? स्पीकर सर, एक म्हणजे त्यांनी ICU आनी डायलिसीस सांगलो. डायलिसीस साऊथ गोवान सुरू करपाचो एक तो आमचो पयलींचो कोण तरी कॉन्फ्लिक्ट आसलो त्यांनी सोडलें. 15 दिसांनी आमी डायलिसीस साऊथ गोवा हॉस्पिटलान सुरवात, हेल्थ मिनिस्टर 15 दिसांनी जातले. 30 days इंटरव्हेन्शनिस्ट. एका म्हयन्या भितर डायलिसीस युनिट यू नीड अ इंटरव्हेन्शनिस्ट ओवर देयर टू स्टार्ट दॅट. ऑलरेडी घातल्या पर्सनलान, तुम्ही अप्रूव्ह करपा जाय. पळय, डायलिसीस आमी एका म्हयन्या भितर सुरू करता. मेन वायल ICU सुरू करता. डायलिसीस चालू आहा, डायलिसीस चालू आहा, कन्फ्युजन नाका. ICU चालू करता, डायलिसीस चालू आहा, ICU चालू करपा. इंटरव्हेन्शनिस्ट घालपा खातीर थोडोसो उशीर लागतलो. आमी अंडर GMC आमी चालू करता एका म्हयन्या भितर. टू टाइम फ्रेम ना. लास्ट टाइम 1 month म्हणलोले, आतां करता एका म्हयन्या भितर. सी फेररचो इश्यू जो आहा पळय न्ही, सी फेररची कमिटी स्वता म्हाका मेळिल्ली. तेंच्यांनी सांगलेलें आपले जनरल शिपिंग कमिटी तांचे कडेन आपले पयशे DG शिपिंग हांचे कडेन आपले पयशे डिडक्ट जावन वयता. सो दॅट तांकां करस्पॉन्डन्स केला ऑलरेडी. तेंच्यांनी बरयलां. तेंच्यांनी सांगलां की तेजी चवकशी करपाक जाय, इन्क्वायरी करपाक जाय. ते पयशे आमचे आयले जाल्यार आमकां रेगुलर चड पयशे वाडोवन दी म्हणून तेंच्यांनी सांगलें. हांव जस्ट सांगता ती कॅक म्हणून तेंच्यांनीच सांगलां की ते पयशे आमी ताका सांगलां जर तेंच्या कडल्यान आमकां आमी तेंची आतां मे पर्यंत वाडयल्या. आमकां तेजी परमनंट तेंच्या कडल्यान जर आयले आमचे पयशे थंयच्यान DG शिपिंगांतल्यान पयशे मेळचेच ना कांयच. तर आमी आसा तशी तेंची जी स्कीम चालू दवरपाची आमची तयारी आसा. हांव सर रिक्वेस्ट करता स्पीकर सर की हो जो पॉयंट ना DG शिपिंगाचो हो घालपाचो गरज ना. हांव स्वताचो सी फेरर. फुडल्या बजेट ते पयशे आनी हे पयशे टोटली डिफरंट. फुडल्या बजेटान आमी प्रोविजन करता तेंची स्कीम कंटिन्यू करपाची, परमनंट करपाची. जालें. NEP 2020 जी आसा पळय न्ही, ह्या वर्साच्यान आमी NEP 2020 लागू करता 100%. कारण पोरच्यान आमी प्रॅक्टीस केल्या. फ्रॉम द एडमिशनां जी आहा पळय न्ही 3 वर्सां कंप्लीट जाल्या. तेकाच प्री प्रायमरी, ओके, प्री प्रायमरी मागीर KG1 KG2 आनी प्रायमरी पळय एडमिशन जें आसा पळय न्ही 3 वर्सां कंप्लीट जाल्यार ताका मेळटलें आनी 6 वर्सां कंप्लीट जाल्यार ताका एडमिशन पयलेक मेळटलें. एडमिशनां उलयना हांव. आय एम टॉकिंग आर यू गोइंग टू इम्प्लिमेंट द क्युरिक्युलम, स्टेट क्युरिक्युलम वी आर इम्प्लिमेंटिंग द करिक्युलम फ्रॉम द स्टार्ट 1. When are you going to implement this? जून पासून. But your curriculum is not ready. करिक्युलम रेडी जालो. करिक्युलम ऑलरेडी आमच्या SCRT सिलेबस तयार केलो. कोण प्रिपेअर केलो curriculum? SCRT प्रिपेअर केला. SCRT already has been terminated from June. कितकोन प्रिपेअर करतले? SCRT प्रिपेअर केला. हांव तुका सांगता जाल्यार तुका कॉपी धाडून दिता. State task force is been already. प्री प्रायमरी आनी प्रायमरीचो सिलेबस रेडी जालो. तुका हांव धाडून दिता सिलेबस. सिलेबस रेडी जालो पूण एक्झिक्युशन ऑफ फोर्स ऑफ प्री प्रायमरी विल इट हॅपन? प्री प्रायमरी जेंका पयली ट्रेनिंग दिवपाक जाय पळय तांकां ट्रेनिंगूय दिता आनी चालूय करता. But you still don't have mapped all the nursery, private nursery. प्रायव्हेट नर्सरी 1185 प्रायव्हेट नर्सरी प्री प्रायमरी स्कूल गोंयांत रजिस्टर्ड आसा. Why don't you say you cannot do it now, you will do it from 2024-25? Say it no. परत एकदा सांगता आमच्याकडे 1185 जाय जाल्यार तुका तालुका वायज लिस्ट दिता. प्री प्रायमरी ज्यो आमच्याकडे नर्सरीच्या अंडर ज्यो रजिस्टर्ड आहा पळय न्ही तेंच्यांनी आमच्याकडे ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन केलें. इट इज नॉट अबाउट रजिस्टर्ड, इट इज अबाउट प्रायव्हेट नर्सरीज विच यू हॅव नॉट येट मॅप. तुम्ही म्हाका आन्सर दिला. आमी तांकां सांगलां Why are we creating confusion? तुगे SCF रेडी ना, कांयच रेडी ना. तू क्लियर कर न्हू लोकांकू. भुरगीं बिश्टी टेन्शनान आहा. पळय हांव तुका परत एकदा सांगता आमी प्री प्रायमरी नर्सरीज एड्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन रजिस्टर्ड करपाक लायल्या. सगळ्या जाणांनी रजिस्टर्ड केला. आमी सिलेबस रेडी केलो. उरलो ट्रेनींग पार्ट जो तेंच्या टिचरींक आनी हांकां ट्रेनींग दिवपाक जाय पळय न्ही ताची ट्रेनींग आमी एड्युकेशन डिपार्टमेंट SCRTच्या अंतर्गत सुरवात करतले ब्लॉक वायज.
स्पीकर सर रिगार्डिंग रिव्हर साल जे आहा पळय न्ही एनवायरमेंट मिनिस्टर रिव्हर साल ब्लॉकेज हे केला तुवें उलय रिव्हर सालाचेर मातसो एनवायरमेंट मिनिस्टर 2 मिनटां उलयता. स्पीकर सर रिव्हर सालाचो इश्यू जो तो पुतू सांगता हांव ना म्हणना तितूंत जाल्लो तितू कितें जालें स्पीकर सर 20 MLD प्लांट एक सेक्शन फेल जाल्ले. स्पीकर सर हांव घुसपायता परत प्लीज आय वांट स्पेसिफिक आन्सर. स्पीकर हांव उलयता सांगता तितूलो जो ओव्हरफ्लो पायप आशिल्लो तितूंतल्यान ते टायमार सोडलेले ते 2-3 वरां नंतर तेजे फाटल्यान सोडूंक ना स्पीकर सर. आज पासून तितले वचना आज पासून ते सगळे रिपेर जावन जे चालू आसा जे सिवरेज प्लांटाचे चालू आसा तो डिझायन प्लांटाचो ओव्हरफ्लो वाल वाचपाक जाय सगळे देशांनी हांवें ताका सांगला स्पीकर सर. पूण आतां आमी तेका वाल बंद केला सील मारला आनी तेका आमी ऑनलायन मॉनिटरींग सिस्टम घालता वाल्वांक ऑनलायन तो आतां चालू आसा. स्पीकर सर देर आर 6 points वेर सिवेज इज बीइंग डिस्चार्ज. नो ही हॅज टू गिव एन आन्सर स्पीकर सर. तो घुसपायता हांव रॉ सिवेज 4 तारखेक डिस्चार्ज जाल्लो तो पॉइंट हांव सीएमा कडेन विचारपाक सोदता 100 कडेन सिवेज डिस्चार्ज जाता 100 कडेन जे जाता ऑलरेडी कलेक्टराची कमिटी आसा आमी काम करता ते आतां जावना स्पीकर सर ते खूब वर्सां जाली आनी त्यो पायपलायन घातलेल्यो सिवरेजीच्यो सिमेंट पायपलायन 1985-87 जाल्ल्यो त्यो सगळ्यो चेंज करपाक जाय आनी एकदम जायना स्पीकर सर कित्याक ताका फ्लो चालू आसतना तो करपाक मेळना आमकां खूब टायम लागता ते तोंडान सांगपाक कितें ते इंजिनांतल्यान एक ऑयल काडून फिल्टर घातले म्हणटा तसलें काम तो करता आसतलो स्पीकर सर तशें जायना स्पीकर सर ते. सो म्हजें सांगपाचें कितें वी आर मॉनिटरींग आनी आय कॅन एश्युअर प्लगिंग ऑफ रॉ सिवेज हांव सांगता स्पीकर सर आयकपाक रेडी ना बसून घे हांव म्हज्या पांयार उबो आसा ताका जाय तें सांगता म्हाका काय प्रॉब्लम ना. हांव मानता 100 कडेन आसा आनी आय कॅन एश्युअर दॅट वी आर वर्किंग ऑन इट आनी जाता तितले बेगीन आमी बंद करता. स्पीकर सर मागे एक 4 पॉयंट आय जस्ट वॉन्ट टू क्लॅरिफाय लास्ट जाले एक लास्ट पॉइंट मेन वेळ सफिशियंट टाइम दिला सो लास्ट जे हांव एक हें काडपाक 2.5 crores आमकां हे हॉनरेबल PWD मिनिस्टरान दिले ते पयर जात्रेक हांवें टॉयलेट मागिल्ले फातोरपीन जात्रेक ते म्हाका सदां 10 टॉयलेट आसलो तुवें अडेच लाख मुगेल मायनस केले खंय तितूंतल्यान. सो इवन जात्रे लोकांक टॉयलेट वचपाकूय पयशे भरपाचे ते अडेच ते एक मातशें आनी आय जस्ट वॉन्ट टू मेक इट स्पीकर सर हांव मातशें क्लॅरिफाय करता स्पीकर सर ना सांगता ताका कळपाक जाय स्पीकर सर हांवें ताका कितें सांगलें ते शांतादुर्गा कुलकर्णीकान आनी शांतादुर्गा फातर्पेकान तांकां इतलो जागो आसा स्पीकर सर हांव परमनंट टॉयलेट बांदून जावन सांगता ताका कितें परतून टॉयलेट घालपाक जाय स्पीकर सर हांव करून दिवचो ना सर हांव सांगता असले पयशे आमी मोडचेच ना स्पीकर सर. सीएमाकूय सांगला कडेन प्रिन्सिपल तेणी पब्लीक टॉयलेट परमनंट बांदून दिता म्हणून सांगलें वयल्यान पब्लीक थंयसर खूब मोठ्या प्रमाणात येता आनी तेच्या कडेन जागोय खूब आसा. तूं दोनूय देवस्थान कमिटीक सांग मरे. ना दॅट इज वॉट क्लॅरिफिकेशन आय वॉन्टेड ते ओडेच समज ते टॉयलेटाक आमगे ते ओडेच करोर मेळटाय ते मायनस कोता जाल्यार प्रत्येक देवळा कडेन टॉयलेट बांदता अशें ना बट तुका लागून थंयसर लोक चड येता ट्युरिस्ट चड येता म्हणून तेणी सांगलें नाल्यार ह्या आयकना फुडें प्रत्येक देवूळ येतलें आमकां टॉयलेट बांद म्हणून मागीर. हांवें ट्युरिजम मिनिस्टराकूय ऑफिसान फोन केलो तितूंतल्यान दिवपाक म्हाका सदां तितूंकय दिना मुळे टॉयलेट आलो ती करपाक जाय. स्पीकर सर आनी एक पयलीं जेन्ना हॉनरेबल आमी पयलीं बाब सुदीन बाब PWD मिनिस्टर आसलो तेन्ना एक 20-25 कोटी म्हाका दिसता रस्त्याक आमकां PWD दिताले. आतां ह्या अडेच कोट्यां भितर काबार करपाचे फायल त्यो एप्रूव जातल्यो आमगेल्यो 15 त्यो जातल्यो रे फायली जातल्यो न्हू तेका लागून डिस्कशन थांबुया फुडें वचा आतां हांव आभार प्रदर्शनाच्या प्रस्तावाचो दुरुस्ती वेळे क्रमांक 1 वेळरे क्रमांक 2 वेळरे क्रमांक 3 वेळरे क्रमांक 4 सभागृहाच्या मतदाना खातीर दवरता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. राज्यपालांच्या अभिभाशणाच्या मार्गदर्शनाच्या प्रस्तावाचे दुरुस्ती वेळेरी क्रमांक 1 वेळेरी क्रमांक 2 वेळेरी क्रमांक 3 वेळेरी क्रमांक 4 नामंजूर जाल्यो. आतां हांव राज्यपालांच्या अभिभाशणाच्या आभार प्रदर्शनाचो प्रस्ताव सभागृहाच्या मतदाना खातीर घालता. जांकां हें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. राज्यपालांच्या अभिभाशणाच्या मार्गदर्शनाचो प्रस्ताव मंजूर जालो. सरकारी ठराव चीफ मिनिस्टर
Sir, I beg to move the following resolution that the Greenfield International Airport at Mopa be named as Manohar International Airport, Mopa, Goa. ठराव सभागृह Manohar International Airport, Mopa, Goa. ठराव सभागृहा मुखार असा. पर्रीकार हा म्हण मरे पर्रीकार ना माननीय वाय नॉट मुख्यमंत्री पर्रीकार स्पीकर सर जालें? पर्रीकार कित्याक ना दुसरो मनोहर हा तो हॅपी जातलो आंकोडे कित्याक पर्रीकार कित्याक ना Speaker, just one small point. Yes. Mr. City Ravi had come to Goa in December 2022, and he said it's a mistake. We want to name it Manohar Parrikar International Airport. Then just in the beginning of January, the Union Cabinet took a decision to name it as Manohar International Airport. If it's within this thing of Union Cabinet, I don't understand how we are taking a resolution here. It's the same one, already name is given, same name is given. Sorry. Unless they want to take it as Manohar Parrikar International Airport. We are supporting Parrikar. We want Manohar Parrikar. Honorable member has a point. Speaker sir. Decision already taken by center. Why you have to take it again? स्पीकर सर हे नाव जे आसा स्पीकर सर हांव परत एकदा कळपाक जाय म्हण सांगता सिव्हिल एविएशन मिनिस्ट्री केंद्र सरकार हे नाव डिसायड करता तांच्यांनी हे नाव सजेस्ट केलां केंद्र सरकारांतल्या मंत्रिमंडळांतूय मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हे नाव डिक्लेअर केलां हो ठराव जो आसा हो ठराव आमकांय खबर आसा की आमकांय आमी पयलीं रिक्वेस्ट करता आसतना मनोहर पर्रीकर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट नाव दिवचें म्हणून सजेस्ट केल्लें आनी हे आमी मनोहर भाई पर्रीकर हांच्या नांवान धाडलेलें तांच्यांनी मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हे नाव तांच्यांनी ऑलमोस्ट डिक्लेअर केल्ल्या त्या खातीर म्हणजे हांव मुद्दामून हे कशें आसा कन्फ्युजन करपाचें कांयच ना आमकां काय कन्फ्युजन ना आमकां पर्रीकार जाय नाल्यार न्यू गोवा करतो न्यू गोवा एअरपोर्ट बरो सगळ्या कडेन न्यू गोवा बरयला न्हू पर्रीकार घाल नाजाल्यार कर वोटींग कर वी आर अगेन्स्ट द रिझोल्यूशन वोटिंग कर डिव्हिजन कर सगळे आमकां डिव्हिजन जाय एअरपोर्ट बरो अरे स्पीकर एअरपोर्ट बरो ठराव सभागृहाच्या मतदानात घालता. डिव्हिजन घाल मान्य आसा ताणें हय म्हणचें डिव्हिजन तांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें ही हुकुमशाही सर डिव्हिजन सालाजारागे लेजिस्लेचर सेक्रेटरी डिव्हिजन डिव्हिजन 19 जानेवारी डिव्हिजन सकाळी 11:30 मेरेन बेंच स्थगीत करता.